वेङ्कटेश श्याम सुन्दर कामित दात वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश रंग वेङ्कटेश उत्तुंग वेङ्कटेश रंग वेङ्कटेश उत्तुंग वेङ्कटेश मंगळपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मंगळपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मंगळपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश मंगळपुरवासा श्रीहरि वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेङ्कटेश वीर वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश प्रभो वेङ्कटेश। देवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजन पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजन पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। ವಾರಿಸು ದುರಿತ ದಯಾ ಪಾರವಾರನೆ ವಾರಿಜಾಪತೆ ಅಘ ಪರಿಹಾರನೆ ವಾರಿಸು ದುರಿತ ದಯಾ ಪಾರವಾರನೆ ವಾರಿಜನಾಭಾ ಕರುಣಾ ವಾರಿಧಿಯೇ ವಾರಿಜನಾಭಾ ಆ ಆ ಆ ವಾರಿಜನಾಭಾ ಕರುಣಾ ವಾರಿಧಿಯೇ ವಾರಿಜನಾಭಾ ಕರುಣಾ ವಾರಿಧಿಯೇ ವಾರಿಜನೇತ್ರ ವರದ ಶ್ರೀಹರಿಯೇ ವಾರಿಜನೇತ್ರ ವರದ ಶ್ರೀಹರಿಯೇ ಪಾಹಿ ಮಮ ಇಷ್ಟದೇವ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಮ ಇಷ್ಟದೇವ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ಶಿಷ್ಟರಕ್ಷಕ ಸರ್ವಶ್ರೇಷ್ಠ ವಿಶಿಷ್ಟ ಪಾಹಿ ಮಮ ಇಷ್ಟದೇವ ಶ್ರೀ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ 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 ಮಮ ಇಷ್ಟದೇವ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ರಕ್ಷ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ರಕ್ಷ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ರಕ್ಷ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ಪಾಹಿ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ ರಕ್ಷ ಮಾಂ ವೆಂಕಟೇಶ. ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ. ಸಕಲ ಕಾರಣ ಕಾರಣ ದೇವ ಸಕಲ ಕಾರಣ ಕಾರಣ ದೇವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗುಣಾರ್ಣವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗುಣಾರ್ಣವ ಸಕಲ ಕಾರಣ ಕಾರಣ ದೇವ ಸಕಲ ಕಾರಣ ಕಾರಣ ದೇವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗುಣಾರ್ಣವ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗುಣಾರ್ಣವ. ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಸಂಕಟಹರಣ ಗೋವಿಂದ. ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ನಿಖಿಲ ವ್ಯಾಪ್ತ ತೋಯ ಜಾಂಬಕ ನಿಖಿಲ ವ್ಯಾಪ್ತ तोय जांबक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जांबक निखिल व्याप्त तोय जांबक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक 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 सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा. वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद. अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण अगणित सद्गुण अनेक चरिता अगणित सद्गुण अनेक चरिता खगवाहना जगदंबारमण खगवाहना जगदंबारमण जगत्पति जगन्मय प्राणनाथा श्रीनिवासा वेंकटेशा वेंकटेशा श्रीनिवासा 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 जगत्पति जगन्मय प्राणनाथा जगत्पति जगन्मय प्राणनाथा जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि जगदेकनाथ जगदीश श्रीहरि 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 सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा. वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद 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 वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद. हरनो लक्ष्मी देवीं विचिन्तये मनोजवं मारुततुल्यवेगं जितेन्द्रियं श्रीरामदूतं शिरसा नमामि ब्रह्मान्तागुरुसाक्षादिशं देवं श्रीदेः आचार्याचार्या शंकराचार्या सन्तु मे जन्मे सर्वानुपास सस्त्रीत परिवार लक्ष्मी वेंकटरमण सजनाथो मलांदेवालासन विशेष सन्मगुण घेवचे स्वामी परमात्मा आम्ही तुला आम्ही सगळ्यांनी प्रार्थना केल्या प्रकार येतोळपर्यंत सर्व कामदेवांना संध्याकाळी चलेला तसे आता दोन्ही कुटुंब ಒಟ್ಟು जाऊन घेणं आमगेले पेंडे ಒಟ್ಟು जाऊन घेणं चल्ले कार चल्ले म्हणले कोण आता सुरू एದುರು ಕಾಣಿಸೋದು ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ जाऊन घेणं तसेच व्याससभा भवन आतो ते श्रीनिवास कल्याण महोत्सवाचे एक प्रति एक स्कूलमध्ये कार्यक्रम घे दारेमणे बंधूची या पोरे कार्यक्रम रामदत्ता देवा अनुग्रहानं तसेच स्वामींना 5.5 घंटे म्हणून सांगितलं असं त्या प्रकारे स्वामींना येऊन घेऊन आमगेले पेंडे प्रसाद देवीचा संबंध सर्व काम स्वामी आशीर्वादानं सर्व कामांना असो आमगेले पेंडे समस्त भजकांक देवान बल करून कामणं सर्वांनी म्हळ्यार देवाला कृपा घेवची. श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंद गोविंद. एक मिनिट बस पालखी आम्ही ते फुलमध्ये करताना पळया थंय पांय पडो वरलाल बायल मन सरकड एदुर काणसून घेवचें घे तो रोचो पळय अशी बायल मन सरकड नाही नाही ह्याकडे गोन राबता आमकां कोण कोण राबला रे देवाल दर्शन घे जयदेव जयदेव ना पंच देवा पंच सुता सुता फुंकिताला भितर म्हणरा हां आयल ना छत्र चामर साइड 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 एक दोन निमिष एक ड्युटी लाईन तरच ना कन्नाडिका पडो लक्ष्मी लेक्क पडदा पळय जयदेव देव भायर वचून एदुर काणसून धांवन आमी ते फूल मुद्दी करतना ती पालखी उपास आनी तूप पेटयता तूं लक्ष्मीक सेट करून दवरला ताणें लक्ष्मी फूल माळचे येतना उपास पालखी रायला जालें. हॅलो हुशार बाय कन्नड बंदी कन्नड तुम्ही वचा तुम्ही गेला समजत बीगना कन्नाडिक पट्ट ಖುಷಿ ದಿಸ್ತಾ ದೋರ್ मागीर बांद यो येनी येयली नोट समजायली दवर गेला हांव करता. हांव संमेळ मारता हांव वयता. हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद गोविंद हरि गोविंद वीर वेंकटेश गोविंद. दृढ़भक्ति अनुशासन करि देवाक अर्पण. दृढ़भक्ति अनुशासन करि देवाक अर्पण. चरण कमलाक वंदन विधाता मधुसूदन. श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण. श्री स्वर्ण गरुड़ वाहन पुष्कराक्ष नारायण. रमेश सायडा वच. रमेश अण्णा सायडा वच. रमेश अण्णा सायडा राबा सायडा राबा सायडा राब रमेश अण्णा. समा शोर तो बड़ा आ रहा है. ಶರಣೆನ್ನಿ ಶರಣು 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 ಶರಣೆನ್ನಿ. ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗುಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸಿಹಿ ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮುಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗುಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸಿಹಿ ಇಂಗಲು ಒಂದು ಮುಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ ಶೋಕವೆಲ್ಲ ಕರಗಲು. ಮನದೊಡೆಯ ಮನೆಯೊಡೆಯ ಈ ಜಗದೊಡೆಯ ವಾಸುದೇವ ವಾಸುದೇವ ನಂದನಂದನ. ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು, ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು. ಕಾಲ್ಬೆರಳು ಒತ್ತಿದೊಡೆ ಧರಣಿಯು ಜರುಗುವುದು, ತೋರ್ಬೆರಳು ಎತ್ತಿದೊಡೆ ವೈರಿ ಪಡೆ ನಡುಗುವುದು. ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪಾವನಿಯು, ಕಾಲೆತ್ತಿ ಕುಣಿದೊಡೆ ಘಟ ಸರ್ಪಾವನಿಯು. ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲಿ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೆ, ಕಿರುಬೆರಳಿನಲ್ಲಿ ಗೋವರ್ಧನ ಮೇಲೇರು. ಒಂದೇ ಒಂದು ಅಗುಳು ಸಾಕು ಲೋಕದ ಸೇವು ಶಂ ಸಮಾವೃಕ್ಷದೇವಾಃ ಮುಗುಳು ನಗೆಯಲ್ಲೇ. ಸರ್ವೇಭ್ಯೋ ದೇವೇಭ್ಯೋ ನಮಃ, ಸರ್ವೇಭ್ಯೋ ಗುರುಭ್ಯೋ ನಮಃ, ಸರ್ವೇಭ್ಯೋ ಬ್ರಾಹ್ಮಣೇಭ್ಯೋ ನಮಃ. ಆಚಮ್ಯ ಪ್ರಾಣಾನಾಯಮ್ಯ ಓಂ ಶ್ರೀ ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ, ಓಂ ಶ್ರೀ ನಾರಾಯಣಾಯ ಸ್ವಾಹ, ಓಂ ಶ್ರೀ ಮಾಧವಾಯ ಸ್ವಾಹ, ಗೋವಿಂದಾಯ ನಮಃ, ವಿಷ್ಣವೇ ನಮಃ, ಮಧುಸೂದನಾಯ ನಮಃ, ತ್ರಿವಿಕ್ರಮಾಯ ನಮಃ, ವಾಮನಾಯ ನಮಃ, ಶ್ರೀಧರಾಯ ನಮಃ, ಋಷಿಕೇಶಾಯ ನಮಃ, ಪದ್ಮನಾಭಾಯ ನಮಃ, ದಾಮೋದರಾಯ ನಮಃ, ಸಂಕರ್ಷಣಾಯ ನಮಃ, ವಾಸುದೇವಾಯ ನಮಃ, ಪ್ರದ್ಯುಮ್ನಾಯ ನಮಃ, ಅನಿರುದ್ಧಾಯ ನಮಃ, ಪುರುಷೋತ್ತಮಾಯ ನಮಃ, ಅಧೋಕ್ಷಜಾಯ ನಮಃ, ನಾರಸಿಂಹಾಯ ನಮಃ, ಅಚ್ಯುತಾಯ ನಮಃ, ಜನಾರ್ದನಾಯ ನಮಃ, ಉಪೇಂದ್ರಾಯ ನಮಃ, ರೇ ನಮೋ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣಾಯ ನಮಃ. ಪವಿತ್ರಂ ಧೃತ್ವಾಂ ಪವಿತ್ರಂ ತೇ ವಿತತಂ ಬ್ರಹ್ಮಣಸ್ಪದೇ ಪ್ರಭೃಗಾತ್ರಾಣಿ ಪರ್ಯೇಷ ವಿಶ್ವತಃ ಅತಾಪ್ತತನೋ ನ ತದಾಮೋ ಅಶ್ನುದೇ ಶ್ರತಾಸ ಇದ್ವಹಂ ತತ್ಸ ಸಮಾಶತ. ಓಂ ಭೂಃ ಓಂ ಭುವಃ ಓಂ ಸ್ವಾ ಓಂ ಮಾಂಜನಾಂತುಪಾಂ ಸತ್ಯಂ ಓಂ ತತ್ಸವಿತೃವರೆಣ್ಯಂ ಭರ್ಗೋ ದೇವಸ್ಯ ಧೀಮಹಿ ಧಿಯೋ ಯೋ ನ ಪ್ರಚೋದಯಾತ್. ಓಂ ಆಪೋ ಜ್ಯೋತಿರಸೋಮೃತಂ ಬ್ರಹ್ಮಭೂರ್ಭುವಸ್ವರೋಮನಂತಕಲ್ಯಾಣಗುಣಪರಿಪೂರ್ಣಕ್ಷೀರಾಬ್ದಿಶಾಯ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೇರಣೆಯ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೀತ್ಯರ್ಥಂ ವರ್ತಮಾನಿವಾರಿಕೆ ಶೋಭಕರ್ಣಾಮ ಸಂವತ್ಸರೆ ಉತ್ತರಾಯಣೆ ಗ್ರೀಷ್ಮರತೋ ಜ್ಯೇಷ್ಠಮಾಸೆ ಕೃಷ್ಣಪಕ್ಷೆ ಅಷ್ಟಮ್ಯಾಂ ಸ್ಥಿರವಾಸುರಿಕ್ತಾಯಾಂ ಅನಂತಕಲ್ಯಾಣಗುಣಪರಿಪೂರ್ಣಕ್ಷೀರಾಬ್ದಿಶಾಯಿ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೇರಣೆಯ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೀತ್ಯರ್ಥಂ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಹೋತ್ಸವಾಂಗತ್ವೇನ ಕನ್ಯಾರ್ಥಿನೇ ಗ್ರಹಾಗತಾಯ ಅಸ್ಮೈ ಸ್ನಾತಕಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಖ್ಯೇವರಾಯ ಕನ್ಯಾದಾನಾಂಗಭೂತಂ ಸೀಮಾಂತೆ ವರಪೂಜಾಂ ಕರಿಷ್ಯೆ. ತದಂಗಾದೋ ಸಕಲಕಾರ್ಯೇಷು ನಿರ್ವಿಘ್ನತಾ ಸಿದ್ಧ್ಯರ್ತೆ ಮಹಾಗಣಪತಿ ಪೂಜಾಂ ಕರಿಷ್ಯೆ. ಓಂ ಶಂಖಚಕ್ರ ಗದಾ ಪದ್ಮ ಧರನ್ನಾರಾಯಣಂ ಮನಿಮಾವಾಹಯಾಮಿ ವಿಘ್ನೇಶಂ ವಿಘ್ನಂ ವಿಘ್ನಹರಂ ಪ್ರಭಂ ಗಣಾನಾಂತ್ವಾ ಶೌನಕೋ ಗೃತ್ಸಮದೋ ಗಣಪತಿರ್ಜಗತಿ ಗಣಪತ್ಯಾವಾಹನೆ ವಿನಿಯೋಗಃ. ಓಂ ಗಣಾನಾ ಅಂತ್ವಾ ಗಣಪತಿಂ ವಾಮಹೇ ಕವಿಂ ಕವೀನಾಮುಪವಶ್ರವಸ್ತಮಂ ಜ್ಯೇಷ್ಠರಾಜಂ ಬ್ರಹ್ಮಣಾಂ ಬ್ರಹ್ಮಣಸ್ಪದಾನ ಶೃಣ್ವನ್ನೋತಿಭಿಸ್ಸೇದ ಸಾಧನಂ ರದ್ದಿಸಿದ್ಧಿಸಹಿತಂ. ಓಂ ಭೂ ಗಣಪತಿಂ ಆವಾಹಯಾಮಿ ಭುವಃ ಗಣಪತಿಂ ಆವಾಹಯಾಮಿ ಸ್ವಾಹ ಗಣಪತಿಂ ಆವಾಹಯಾಮಿ ಭೂರ್ಭುವ ಸ್ವಾಹ ಮಹಾಗಣಪತಿಂ ಆವಾಹಯಾಮಿ. ಮಹಾಗಣಪತೇ ನಮಃ. ಧ್ಯಾಯಾಮಿ ಧ್ಯಾನಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಆವಾಹನಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಆಸನಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಪಾದ್ಯಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಅರ್ಘ್ಯಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಆಚಮನಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಸ್ನಾನಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ವಸ್ತ್ರಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಯಜ್ಞೋಪವೀತಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಶ್ರೀಗಂಧಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಪುಷ್ಪಾಣಿ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ಧೂಪದೀಪಾರ್ತೆ ಅಕ್ಷತಾನ್ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ನೈವೇದ್ಯಾರ್ತೆ ಸ್ಥಾಪಿತಕದಲೀಫಲಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ತಾಂಬೂಲಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ ನಿರಾಜನಾರ್ತೆ ಅಕ್ಷತಾನ್ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ. ಓಂ ನಿಶುಸೀದ ಗಣಪತೆ ಗಣೇಶುತ್ವಾಮಾಹುರ್ವಿಪ್ರಥಮಂ ಕವೀನಾಂ ನರ್ಹತೆ ತ್ವತ್ಕ್ರಿಯತೆ ಕಿಂಚನಾರೇ ಮಹಾಮೃಕಂ ಅಘಮಚಿತ್ರಮರ್ಚ ಮಹಾಗಣಪತೆ ನಮಃ. ಮಂತ್ರಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ. ಪ್ರಾರ್ಥಯೇತ ವಕ್ರತುಂಡ ಮಹಾಕಾಯ ಕೋಟಿಸೂರ್ಯ ಸಮಪ್ರಭ ವಿಘ್ನಂ ಕುರು ಮೇ ದೇವ ಸರ್ವಕಾರ್ಯೇ ಸರ್ವದಾ. ಆವಾಹನಂ ನ ಜಾನಾಮಿ ನ ಜಾನಾಮಿ ತವಾರ್ಚನಂ ಪೂಜಾಂಚೈವ ನ ಜಾನಾಮಿ ಕ್ಷಮ್ಯತಾಂ ಗಣನಾಯಕ ಮಹಾಗಣಪತೆ ನಮಃ. ಪ್ರಾರ್ಥನಾಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ. ಅನೇನಾದೋ ಸಕಲಕಾರ್ಯೇಷು ನಿರ್ವಿಘ್ನತಾ ಸಿದ್ಧ್ಯರ್ತೆ ಮಹಾಗಣಪತಿ ಪೂಜಾರಾಧನೇನ ಭಗವಾನ್ ವಿಶ್ವಂಬರೂಪಿ ಶ್ರೀಮನ್ ಮಹಾಗಣಪತಿ ಪ್ರಿಯತಾಂ ಕಾರ್ಯಂ ಮೇ ಸಿದ್ಧಿಮಾಯಾತು ಪ್ರಸನ್ನೇ ತ್ವಯಿ ಧಾತ್ರಿ ವಿಘ್ನಾಶ್ಚತೆ ಸರ್ವೇ ನಾಶಮಾಯಾತು ಸುರನಾಯಕ ಕ್ಷಿಪ್ರಪ್ರಸಾದಾಯ ನಮಃ. ಪ್ರಾರ್ಥನಾಂ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ. ಓಂ ಭದ್ರಂ ಕರ್ಣೇ ವಿಷ್ಣುಯಾಮ ದೇವಾ ಭದ್ರಂ ಪಶ್ಯೇಮಾಕ್ಷಭಿರ್ಜತ್ರಾಃ ಸ್ಥಿರೈರಂಗೈಸ್ತುಷ್ಟವಾಂಸಸ್ತನೋಭಿರ್ವ್ಯಾಶೇಮ ದೇವಹಿತ ಯದಾಯುಃ. ಓಂ ದ್ರವಿಣೋದಾ ದ್ರವಿಣಸಸ್ತುರಸ್ಯ ದ್ರವಿಣೋದಾ ಸನಡಸ್ಯ ಪ್ರೇಂಸದಾ ದ್ರವಿಣೋದಾ ವೀರವತಿ ಮಿಷನ್ನೋ ದ್ರವಿಣೋದಾ ರಾಸತಿ ದೀರ್ಘಮಾಯುಃ. ಓಂ ಸವಿತಾ ಪಶ್ಚಾತ್ತಾ ಸವಿತಾ ಪುರಸ್ತಾ ಸವಿತೋತ್ತರಾತ್ತಾ ಸವಿತಾ ಧರತಾತ್ ಸವಿತಾನೋ ಸ್ವಸರ್ವತಾತಿಂ ಸವಿತಾನೋ ರಾಸತಾಂ ದೀರ್ಘಮಾಯುಃ. ನವೋ ನವೋ ಭವತಿ ಜಾಯಮಾನೋನ್ಹಾಂ ಕೇತುರುಷಸಾಮೇತ್ಯಗ್ರಹ್ಮ ಭಾಗಂ ದೇವೇಭ್ಯೋ ವಜದಾತ್ಯಾನ್ ಪ್ರಚಂದ್ರಮಾ ಸ್ಥಿರತೆ ದೀರ್ಘಮಾಯುಃ. ದೀರ್ಘಾಯುಷ್ಯ ಉತ್ತರೋತ್ತರಾಭಿವೃದ್ಧಿರಸ್ತು. ಕನ್ಯಾರ್ಥನೆ ಗ್ರಹಾಗತಾಯ ಅಸ್ಮೈ ಸ್ನಾತಕಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಖ್ಯೇವರಾಯ ಕನ್ಯಾದಾನಾಂಗಭೂತಂ ಸೀಮಾಂತೆ ವರಪೂಜಾಂ ಕರಿಷ್ಯೆ. ಓಂ ಉಟ್ಟೊನ್ ರಬ್ಬ ತೇ ತಟ್ಟು ಚಿಪ್ಪಟ ಕಡ ಮೈಯೆಲ್ಲ ತಂಬಿದಿ ತೇ ರುಪ್ಪೆ ಪೊಳಿರೋ ದುರ್ದವರ ಹಳದಿ ಕುಂಕುಮ ಚಮಕ್ಷಿದವರ ತಂಬಿ ಮೈಯಲ್ಲಿದೆಯಾ ಕಲಶ್ ಮೈಯಲ್ಲಿದೆಯಾ ತುಮ್ಮಿ ದುನ್ನಿ ಹಾತದರ ಬಟ್ ಮಮ್ ತಂತೆಕ್ ಮೊಗರೆ ಫೂಲ್ದವರ ಪೊಳೆರಂತು ಮೊಗರೆ ಫೂಲನಿ ತುಳಸಿದವರ. ಓಂ ದುನ್ನಿ ಹತ್ತಂತು ದೇವಾಲಯ ಪಾಯ ಧೂಚಿ ಮೊಳ್ಳೆಕ್ಕೂನ್ ಗೆವನು ಪಳೆಯ ಅರುಣಾಕ್ಷ್ಮಂ ಆಕಾಶರಾಯಕ ಮೆಳಲ್ ಭಾಗ್ಯತೆ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಪರಮಾತ್ಮು ಜವ ಇದಾವನ ಇಲ್ಲೋ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಧೂವಚಿ ತಗೆಲ್ ಗರ್ಕಡೆ ಧೂದಾವನ ಜನ್ಮ ಇಲ್ಲಲಿ ಪೂರ್ವಜನ್ಮಾಚೆ ಸುಕೃತಾನ ಮಾಧವ ಮಳಲ್ ಬ್ರಾಹ್ಮಣನ ತಿರುಪತಿ ಯಾತ್ರಿಕೆಲ್ಲೆಲ್ ಪುಣ್ಯೋದಯಾನ ಕರ್ತನ ತಗೆಲ್ ಜನ್ಮಾಂತರ ಅಂತುಲ ಪಾಪ ಸಕಡ ನಾಶದವನಿಗೂ ಮುಖವೇಲ ಜನ್ಮಾಂತರ ಅಂತೂ ತೂ ಆಕಾಶರಾಯರು ಪಾಂಡವ ಸಂತತಿಚೆ ದೌಹಿತ್ರ ಕುಲ ಅಂತ ತೂ ಜನ್ಮ ಗೆತ್ತ ತುಗೆಲ್ ಗರ್ಕಡೆ ಸಾಕ್ಷಾತ್ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿ ಜನ್ಮ ಗೆತ್ತ आणि ದೇವು ತುಗೆಲ್ ಗರ್ಕಡೆ ಕನ್ಯಾರ್ಥಿದಾವನು ಕನ್ಯಾಪೇಕ್ಷಿದಾವನು ತುಗೆಲ್ ಜವ ಇದಾವನು घरान त्यात्ता म्हणून ಭವಿಷ್ಯವಾಣಿ ದಲಲ್ಕೈ त्या ಪ್ರಕಾರ ಆಕಾಶರಾಯಾಲ ಭಾಗ್ಯೋದಯಾನ ಕರ್ತನ ನಾರಾಯಣಪುರ ಅಂತ ಐಲಲ್ ತಸಲ್ತೆ ಹೊರಣಕ ಸಂಭ್ರಮ ಅಂತೂ ಆದರಪೂರ್ವಕ ಪ್ರೀತಿಪೂರ್ವಕ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರ್ನು ವರೋಪಚಾರ ಕರ್ತನ ಪರಮಾತ್ಮ ಬಯಸ್ಕೋರಂಗೆ ಸುರ್ವೇಕ್ ತಗೆಲ್ ಪಾಯ್ದುಲ್ಕೆ ಸಗಳೆ ಬ್ರಹ್ಮಾದಿ ದೇವ ನಿತ್ಯ ತಗೆಲೆ ಪಾಯು ಕಿರೀಟ ದೋರ್ಗ್ಯೋನ ತಗೆಲ್ ಕಿರೀಟ ಕಿರೀಟ ದೇವಾಲ್ ಪಾಯಿ ಅರ್ದವ್ರ ನತಮಸ್ತಕ್ ದೌತ್ ತಸಲೆ ಅತ್ಯಂತ ಪರಮ ಪಾವನ ಪಾದ म्हणतच ತಸಲ್ತೆ ಪರಮಪಾದ ಪರಮಪಾದನವನ ಶಿಲೆ ಪರಮಾತ್ಮಲೆ ಪಾದ ಪ್ರಕ್ಷಾಳನ ಕೋರ್ನು ತಗೆಲ್ ಮತ್ತೆರ್ ಪಪ್ಪುಣಿಗೆತ್ಲ ಕೈ ಧರಣಿ ದೇವಿಲ್ ಮತ್ತೆರ್ ಪಪ್ಪುಳ ಕೈ ತಗೆಲ್ ಪೂತು ವಸುದಾನಾಲ್ ಮತ್ತೆರ್ ಪಪ್ಪುಳ ಕೈ ತೊಂಡಮಾನರಾಯಲ್ ಮತ್ತೆರ್ ಪಪ್ಪುಳ ಕೈ ನುಪ್ಪುರು ಜಾವನ್ಗ್ಯೋನು ತಗೆಲ ಕೋಶಾಗಾರ ಅಂತೂ ಯಂತ್ರಾಗಾರ ಅಂತೂ ಪಾಕಗಾರ ಅಂತೂ ಪಾಕಶಾಲೆ ಅಂತೂ ಸಗಳೇ ತಗೆಲ ರಾಜ್ಯಭಾರ ಅಂತೂಚಿ ते ಪರಮಾತ್ಮಲ್ ಪಾಯ್ದುಲ್ಲಲ್ಲಿ ಉದ್ದ ಕಸ್ಪಳೆಯ ಪ್ರೋಕ್ಷಣ ಕೋರ್ನು ಸಗಳೇ ಮಗೆಲ ಗಾಂವ್ ಮಳಲ್ ಪವಿತ್ರದಲ್ಲೇ ಮುಣಿಗ್ಯೋನು ಕೃತಾರ್ಥದಲ್ಲಕ್ಕೆ ತಶಿ ಪರಮಾತ್ಮಲ್ ಪಾಯ್ದೂಚೆ ಐತೆ. ಓಂ ಅಸ್ಮಿನ್ ರಾಷ್ಟ್ರೇ ಶ್ರಿಯಮಾವೇಶಯಾಮ್ಯತೋ ದೇವಿ ಪ್ರತಿಪಶ್ಯಾಮ್ಯಾಪಾಹ ದಕ್ಷಿಣಂ ಪಾದಭವನೆ ನಿಜೇಸ್ಮಿನ್ ರಾಷ್ಟ್ರಮಿಂದ್ರಿಯಂ ವರ್ಧಯಾಮಿ ಪೂರ್ವಮನ್ಯಮಪರಮನ್ಯಂ ಪಾದಾಭವನೆ ನಿಜೇ ದೇವಾ ರಾಷ್ಟ್ರಸ್ಯ ಗುಪ್ತ್ಯಾ ಅಭಯಸ್ಯಾವರುಧ್ಯೈ ಆಪಪ್ಪಾದಾವನೆ ಜನೈರ್ದ್ವಿಷಂತಂ ನಿರ್ದಹಂತು ಮೇ ಚರಣಂ ಪವಿತ್ರಂ ವಿತತಂ ಪುರಾಣಂ ಏನ ಪೂತಸ್ತರತಿ ದುಷ್ಕೃತಾನಿ ತೇನ ಪವಿತ್ರೇಣ ಶುದ್ಧೇನ ಪೂತಾತಿ ಪಾಪ್ಮ ನಮರಾತಿಂತರೇಮ ಇದಂತೆ ಪಾದ್ಯಂ ಅಸ್ತು ಪಾದ್ಯಂ ಸುಪಾದ್ಯಮಸ್ತು. देवाले पाय म्हळले अत्यंत परमपावन ते परमात्माला पादा दुखून स्वतःची जगत्यांत पावन जावनशील गंगा जन्म घेतला म्हणतच विष्णू पादोद्भवा म्हणतच तसल त्या परमात्माक साक्षात आकाशरायाल धुव धरणी आकाशरायाल बायल्यानं धरणी देवीनं भांगरा कलशांतो अनेक तीर्थ संचयन करून घेऊन बामणाला हातारी पादप्रक्षालन खातीर उद्दा घालून घेऊन त्या होरेताक पळोवन मिगेले जन्म सार्थक जाल्ले म्हणून घेऊन तिणें मनांत भारी चिंतन केलें काही तशी कशी आज आमी लौकीक होरडिक्यान पळयताची आयलेले होरेताक सीमांत पूजा म्हळ्यार गांवची भायरीच ताका welcome करून अर्थात स्वागत करून घेऊन वरोपचार करचे कची सीमांत पूजा म्हणताची म्हळ्यार ग्रामाचे आरंभारी ताका welcome करून बेस करून घेवन पूजन करचें. तशी आकाशरायान स्वतः तागेले घरांत आयलेले श्रीनिवासाक संतोषारी वरपूज केले काय अयं वो अर्घ्यः अस्त्वर्घ्यः गंधद्वाराम अयं अयं वो अर्घ्यः अस्त्वर्घ्यः गंधद्वारान् दुराधर्षान् नित्यपुष्टां करीषिणीम् ईश्वरीं सर्वभूतानां तामिहोपवहे श्रियम्. ब्रह्मसुरारिकरार्चितपादं ब्रह्मसुमन्त्रसुमन्त्रितपादं ब्रह्मसमूहसुपूजितपादं तं प्रणमामि रमापतिपादं. देवनदीजलभूषितपादं पापनिवारकपुण्यदपादं पाण्डवपूजितपावनपादं नौमि सदा यदुनन्दनपादं. देवदानवभञ्जनरञ्जितपादं कालियमर्दनमोदितपादं गोपग्रहाङ्गणरिङ्गणपादं नौमि सदा यदुनन्दनपादं. शङ्खसुदर्शनलाञ्छितपादं पद्मगदादिसुचिह्नितपादं ब्रह्मसमूहसुपूजितपादं तं प्रणमामि यदुनन्दनपादं. आजी देवाक पळयतना सुरवेक देवाला चरणकमल पळोवनूच तागेलें मस्तक पळोवका म्हूण घेवन श्रीमदानंद तीर्थ भगवत पादाचार्य द्वादश स्तोत्रांत उल्लेख करतच. तशी आकाशरायान परमात्माला पादप्रक्षालन करतना तागेला पाय पळोवन ताका भारी आनंद जालो काय कसलक म्हळ्यार देवाल्या पादाचें लक्षण कसं न्हय म्हळ्यार अत्यंत सुकोमल आनी अत्यंत रक्तवर्ण आनी तागेल्या पांयांतू शंख चक्र हज्जे गदाचे लांछन आशिल्लें काय. पादप्रक्षालन करतना त्या सक्कड चिन्न पळोवन घेवन आकाशरायाक मनांत भारी आनंद जालो काय. तसल त्या परमात्माले परम पावन पाद प्रक्षालन करून घेवन आकाशराय आनी धरणी देवी जीवनांतू कृतार्थ जाल्ले म्हणून घेवन भारी चंद उल्लेख करताची. तशी परमात्मान स्वतःची होरडीक करून घेवचे खातीर घेतील तसल ते अवतारांतू निमित्त मात्रांतू महालक्ष्मीन प्रणय कलह करून घेवन वैकुंठ त्याग करून कोल्हापुरांत येवन राबली म्हळ्यार प्रतिती केदना गृहिणी घरांत ना ताका घर म्हणच काय म्हणल खातीर जावन परमात्मू वेंकटाद्रींत अवतार घेतले म्हणून उल्लेख करताच. ओम श्रिये जात श्रिया निरियाय श्रियं वयो चरित्रभ्यो ददाति श्रियं वसाना अमृतत्वमायन् भवन्त्यं सत्या समिता. यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्य आसन् ते हनाकं महिमानः सजन्त यत्र पूर्वे ए साध्या सन्ति देवाः. कसं करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणाय समर्पयेत अनेन. वाजपेयींचा काय पुनरा होरण आईल नंतर भरती काळपर्यंत त्यांनीच व्यवस्था दायनिक आहे आकाशरायाल पट्टण आणतो त्यांनीच व्यवस्था करणी कसलं क म्हळले प्रश्नार्थक चिन्ह येईल तवळी आकाशरायान म्हळके कोणे कोणे केलेलं रांदप आमकां जायना स्वतःची अग्निदेवान केलेलं पाक कसं नसता त्या मात्र आम्ही घेताची म्हणून सांगतरी अग्निदेवाक ऑर्डर दिल नंतर क्षणमात्र आयलेल्या होरणाक सकड दावका जालेले तन्नीचे जेवणाचे सकड व्यवस्थेचे कार्यक्रम प्रारंभ जाले काय तशी आकाशरायाले नारायणपुरांतू सक्कड होरण येवन पावला. व्यवहार लौकिक विवाहांत कशी होरेताक सीमांत पूजने वेळारी मुद्दी घालदल नंतर होकलेक मंटवे हाण घेवन फूल माळणो कापड दिल नंतर होकलेक आरती दाखयताची तशींची आतां होक्कल मंटवेन तेता होकलेन मंटवेन ताईल नंतर होकलेक भांगर फूल सकड दिल नंतर सकड हांगा उपस्थित आशिल्ले होरण ओट्टा येयल्ले आनी हांगा आशिल्ल्यांक सकडांक तांणीच व्यवस्था केल्या. चड विलंब कर नातिले तांणी पिवच्या सोडला म्हणून सगळो दिवस तांणी पिशक बैसा नातिले कितलो वेगळी साध्य आसा म्हळ्यार तांणी पिवका म्हळ्यार एक फॉर्मालिटी आसा म्हळ्यार खातीर वचका मात्र विना आज तांणी पिवचे पशी चड विशेष हांगा कार्यक्रम निरंतर चलता आसता आनी स्वाम्यान येवचे समयावकाश आमगेले भरती उणसचे वचून कार्यक्रम भरती दावका जाल्ल्याचे वचून घेवन सकडान साध्यशील मट्टाक वेगळी वचून तांणी पिवन येवन उपस्थित आसका म्हणून विनंती करता. आतां होकलेक मांटवे आपूण हाडताची होकलेक मांटवे आपूण हाडून फूल माळ कापड दिल नंतरची सकडान तांणीच व्यवस्था केलेलं आसा म्हणून घेवन हांगा आडळीत वर्गाच्यान विनंती केलेलं आसा. कशी आकाशरायान नारायणपुरांत आयलाल होरणकारांक सकड तांणी व्यवस्था जाल्ल्या म्हणून घेवन विनंती केली तशींची कल्याणपुराचे आडळीत वर्गाचे सदस्यान तुमगेले प्रीतीपूर्वक विनंती दवरलेलं आसा. आयलेल्यान सकडान तुमगेले समयाक अनुगुण दावन तांणी घेवका म्हणून विनंती केलेलं आसा. लक्ष्मी तशी जगत्यांतू देवान अवतार घेतील भरती निमित्तश्च पुरो ज्ञानकार्य भलकार्य म्हणताच दुष्टांक दमन करचे खातीर शिष्टांक रक्षण करचे खातीर देवान अनेक अवतार घेतला. दलरी श्रीनिवास अवतार घेतील परमात्मान हरडीक कोरून घेवका म्हळ्यार खातीर एक अवतार घेतिलो लोकांत अत्यंत वैशिष्ट्यपूर्ण ते तक्का हिन्नल कसं नाही म्हळ्यार रामायणांतू सीतादेवीक दिलेलं वाक्य सत्य करचे खातीर की लंकांतू रावणाले हनन कार्य जाल्या नंतर सीता प्रतिकृती वेदवती म्हणतच ती रावणाला लंकेंत शिलविनः स्वतः निजदावनशील सीत लंकांत नाशिले म्हणून घेवन शास्त्रांत उल्लेख करतच. कसलक म्हळ्यार रावण कपट रूपार वचून सीता अपहरण करचे वचून ताका कपट सीता मेळ्ळी विनः साक्षात सीता देवीक अपहरण करणी म्हणून घेवन पुराण उल्लेख करता. त्या प्रकार वेदवती केदना लंकेंतू रावणान हनन कार्य जाल्या नंतर वेदवती हेकड सीता दोग जण अग्निंतू सीतेन तिगेल परिशुद्धता प्रकट केल्या नंतर सीतादेवीन रामचंद्राला म्हणले काय तुमगेल कतिरी आणि आमगेल कतिरी इतलं काळपर्यंत त्या राक्षसाल गांवांत आशिल्ले त्या वेदवतीक उद्धार करचे कतिरी विवाह कार्य करून घेया म्हूण ताकाचे रामचंद्रान म्हणले काय हे अवतारांत केवल एक पत्नी व्रतस्थ हांव मुखावेल अवतारांत भरती जनांक हांव उत्तर दिवन जाला देखून वाक्य सत्य करचे खातीर श्रीनिवास रूपार अवतार घेतलं काय अनेक अवतार घेतलं केदना कलक म्हळ्यार द्वापरांतू यशोदेन कृष्णाला बाललील सक्कड पळयला के मन भोरनो दोळ भोरनो आनंदारे कृष्णाला अवतार पळयल नंतर तिगेल मनांत एक एक इच्छा आशिल्ली काय हे कृष्णा तुगेले एक व्हडीक पळत तसल म्हाका अवकाश दिनी मू तुवें म्हूण म्हाका एक उत्तर पुणी सांगील जाल्यार हांव दूर रावन पुणी तुगेल व्हडीक पळयत आशिल्लो मू म्हूण म्हणलें की यशोदेन ताका ताण म्हणलें की हांव लागीं एकच हांव मर्यादेर व्हरडीक करून गेली म्हणके कृष्णान रुक्मिणीले अपहार करून विवाह कार्य केल्ले विना होरणाचे संभ्रम रूपारी उत्सव रूपार व्हरडिके कार्य खंय जायनी. 16,108 ಜನಾಂಗ ತಾಣಿ ವಿವಾಹ ಕಾರ್ಯ ಜಲ್ಲದಲ್ದಲ ರೀಚಿ ಸಂಪ್ರದಾಯ ಪ್ರಕಾರ ವಿವಾಹ ಮಹೋತ್ಸವ ರೂಪಾರ ಕಂಚೆ ವಿವಾಹ ಕಾರ್ಯ ಜಾಯಿನಿ. ಮಳಲ್ಕತ್ತಿರದವನು ते ಯಶೋದೇಕ ದಿಲ್ಲಲ ವಾಕ್ಯ ಸತ್ಯ ಕೊರ್ಚಕತಿರಿ ಕಲಿಯುಗ ಅಂತೂ ಹಾವು ಶ್ರೀನಿವಾಸ ರೂಪಾರ ಅವತಾರ ಗೆತ್ತ ತೂಚಿಚಿ ಬಕುಲಾದೇವಿದಾವನು ಪ್ರಕಟದಲಲ್ ತವಳಿ ತುಕ್ಕ ನಿಮಿತ್ತ ಕೋರ್ನು ತುಕ್ಕ ಎದುರ್ದವರ್ನ್ಯೋನೂಚಿ ತುಗೆಲ ಮುಖಾಂತರ ಚಾವು ಹರಡಿಕ ಜಾತ್ತ ಮಣ್ಯೋನು ಪರಮಾತ್ಮ ಅಂದಿಲಲ್ತೆ ವಾಕ್ಯ ಅಭಯ ಸತ್ಯ ಕೊರ್ಚಕತಿರಿ ವಾಸುದೇವು ವೈಕುಂಠ ಸೋಣು ಶೇಷಾಚಲಾದಿ ಐಲೋ ಮೂಣು ನಿಮಿತ್ತ ಕಸನ ಮಾರಿ ಭೃಗು ಮಹರ್ಷಿನ ಹೃದಯ ಆಘಾತ ಕೇಳ್ತೆ. ಭೃಗು ಮಹರ್ಷಿನ ಪರಮಾತ್ಮನ ಅಂತಃಪುರಂತು ಲಕ್ಷ್ಮೀಲೆ ಸ್ಯಾವ್ ವ್ಯತ್ತಾಶ್ಚ ಸಂದರ್ಭಾಚರಿ ಸ್ವತಃಚ ಪರಮಾತ್ಮಲ ವಕ್ಷಸ್ಥಲಾರಿ ಪಾದಾಘಾತ केलके. तीणे केदन म्हाका अपमान जाल्ले आनी हांव हांगा रब्बाना म्हणके कसल्याक म्हळ्यार वक्षस्थलारी आसचे कोण म्हळ्यार महालक्ष्मीन खंय तीण रगबील जागेर तरी पादप्रहार जाला म्हणून जाल्यार म्हाका जाल्यार अवमान हांव सहन करना म्हळ्यार निमित्त दवरून मात्र न्हय देवाल मनांत इंगीत तीण मनांत ಕೇವಲ ನಿಮಿತ್ತ ಮಾತ್ರನ ಪ್ರೇಮ ಕಲಹ ಪ್ರಕಟ ಕೋರ್ಗ್ಯೋನು ಕೊಲ್ಲಾಪುರ ಅಂತೂ ಕರವೀರಪುರ ಅಂತ ನಂಬಲಿಕ್ಕೆ ಕೆದನ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿನ ವೈಕುಂಠ ತ್ಯಾಗಕ್ಕೆಲ್ಲ ನಾವು ಹಂಗನಿ ರಬ್ಬನ ಮಳಲೆ ವಿಡಂಬನ ಜಗತ್ಯಾದ ಕೊಚ್ಕತಿರಿ ಪರಮಾತ್ಮ ವೆಂಕಟಾಚಲಾಂತು ಶೇಷಾಚಲಾಂತ್ಯವ ರಬ್ಲೋ. ತದನಂತರ ಆಕಾಶರಾಯ आणि ಪದ್ಮಾವತಿಲೆ ವಿವಾಹಾचे ಸನ್ನಿವೇಶ सकट ಪ್ರಕಟದಲ್ಲೇ हे वृत्तांत भारी चंद भविष्योत्तर पुराण ಅಂತ ಉಲ್ಲೇಖ केला. कसने असो शुकमहर्षी ಮುಖಾರದವರನ್ನು ಬಕುಲಾದೇವಿಯ ಮುಖಾಂತರ ವಿವಾಹಾಚೆ ಯಾವತ್ತೂ ದೌಕದಲ್ಲೇ ನಿರ್ಣಯ ಸಕಡ ಸನ್ನಿಹಿತದಲ್ಲ. ವೈಶಾಖ ಶುದ್ಧ ದಶಮಿಚೆ ಪರ್ವಕಾಲ ಅಂತೂ ಆಕಾಶರಾಯನ ಸ್ವತಃಚಿ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿ ಕನ್ಯಾದಾನ ಕೋರಂದಿವಿಚೆ ಪದ್ಮಾವತಿ ಕನ್ಯಾದಾನ ಕೋರಂದಿವಿಚೆ ಮಳಲ್ ವಿಷಯಾರಿ ನಿರ್ಣಯ ಕೆಲಲ್ ಪ್ರಕಾರ ವೈಶಾಖ ಶುದ್ಧ ದಶಮಿ ದಿವಸ ನಾರಾಯಣಪುರ ಅಂತೂ ಹೊರಾಣಿಯವನ್ಗ್ಯೋನು ಸೀಮಾಂತ ಪೂಜನದಲ್ಯ. उपचार पूजा करचे ते भांगर कैसा कापड कैसा ते भांगर हाड म्हणाल नव्हता. लक्ष्मी घालचे ಬಂಗಾರ वय वय राब हंगे हंगे ते रुपये कोणा नंबर पळया वय पळया बटीन माई गणपत भटमामाल बायला गणपत बटीन माई जयदेव भटमामाल बायला जयदेव बटीन माई हंग सभेर येवका वय लोकांतो संप्रदाय प्रकार कशी होरेताक सीमांत पूजन दत्ता तशी होकलेक फूल कुंकुम दिवन फूल माळ कापड दिवचे संप्रदाय त्या प्रकार पद्मावतीक मंटवे हळ नंतर फूल कुंकुम दिवन उपचार दिवन घेवन तिगेल पूजन जाता. विवाहांतू होरण बारिसोरचे एक संभ्रम सक्कड सदस्य चरडू दवरनु प्रायजलल दवरनु बायलमनशे दवरनु चेल्ली चरडू दवरनु प्रत्येकले तंगतंगेले आभूषण नूतन नवीन वस्त्र धारण करून घेवन अलंकार करून घेवन होरणा ओटी येतना परस्पर एदुर काडसून घेतना तंगतंगेले परिचय करून घेवचे आनी तांकां स्वागत करचेची एदुर काडसून घेवचे. तशी भविष्योत्तर पुराणांत उल्लेख केलेलो प्रकार श्रीनिवास देवान गरुड वाहन धावन घेवन तक्का छत्रधारण करचे खातीर परमात्माक स्वतः संकर्षण स्वरूपी धावन आशिल्ले शेषानाची छत्र रुपारी ते होरेताक धारण केल्या काय. हे कडे चतुर्मुख ब्रह्म एक सायडांतू रुद्रदेव मन्मथू लक्ष्मी हांग सक्कड तगेल परिवार घेवन घेवन अखिलांड कोटी ब्रह्मांड नायक धावन आशिल्लो तगेल सगळे परिवार घेवन घेवन होरणा ओट आयल नंतर श्रीनिवासान सुरवेक सांगिल काय होरेतकारांक किंचितू कष्ट जावचे नज्ज म्हूण घेवन सुरवेक इंद्रदेवाक नारायणपुरांत पेटोवन दिलेल काय ते वेवस्थे कसने उणेपण जावचे नज्ज म्हणून. मात्र न्हय विश्वकर्माक वास्तुशिल्पी इंजिनियराक सुरवेक पेटोवन दिलेल काय दिव्य आनी भव्य जावन आशिल्ले सभा मंटप कशें निर्माण जावका अभूतपूर्व जावन आशिल्ले सभा मंटप निर्माण करचे खातीर विश्वकर्माक समेत पेटोवन दिलेल काय. होरेण एदूर काडसून घेतना आकाशरायाक होरेताक पळोवका म्हूण भारी अपेक्षा आशिल्ले काय कसला म्हळ्यार फुडें कालांतू निश्चितार्था वेळार मालगडेन वचून निश्चय करून वचून ना स्वतः होरेताक पळोवचे अवकाश मेळनाशिल्लो. देखून आकाशरायान इंद्राला म्हणकय होरणान तेत्त आशिल्लो मागीर जावंय जातालो श्रीनिवास कोण म्हूण घेवन ताका इंद्रदेवान सूचन केलें काय गरुडार बैसला पळया शेष छत्रधारी जावन आसा पळया तोचीची श्रीनिवास तुगेल जावंय दत्तलो म्हणकय. तेदना आकाशरायाक भारी आनंद जालो काय कसला म्हळ्यार ताण लेखील काय मिगेल धुव भारी चंदी म्हूण जगत्यांत अप्रतिम सौंदर्य म्हळ्यार मिगेल धुव मिगेल धुवे तितलो जगत्यांत कोडे चंद ना म्हणून दलरी ताण म्हणकय ह्या श्रीनिवासाक पळयल नंतर मिगेल धुवेले पशी भारी चंद म्हाका दिसता मेगेल जन्म सार्थक जाल्लो म्हणकय. कसलक म्हळ्यार जगत्यांतू अत्यंत सुंदर रूप म्हळ्यार मन्मथ म्हणतच जाल्यार त्या मन्मथाक समेत जनक कोण म्हळ्यार परमात्म ताकाच परमात्माक साक्षात मन्मथ मन्मथ म्हणतच. तशी जगदेक सुंदर जावन आशिल्लो आजानुभाव जावन आशिल्लो परमात्माक पळोवन अत्यंत संतोशारी ताण म्हणकय तागे लागीं राबिलो तो कोण म्हणकय तो कोण न्हय तागेल पूतू म्हणकय होरडीक दत्तल होरेताल पूतू होरेता लागीं आसा ताका ताण म्हणके लागीं राबिल एकली चंदी बायल मनश आसा मू लक्ष्मील म्हणके दिसता मू ती कोण म्हणकय ती कोणें न्हय तागेल बायल म्हणकय हो वय वे तागेल दाव दिकान एकलो राबला मू तो कोण म्हणकय तो वे तागेल नात्तू म्हणकय न्हय एकलो नविलो घेवन नंतस मू तो कोण म्हणकय तो तागेल पणतो म्हणकय पूतू नात्तू पणतू समेत घेवन यो म्हांतर हरडिके आयला वे म्हळ्यार ह्यो प्रायांत केदनाची चिर यौवन युवक यो अर्थात परमात्माला अप्रतिम सौंदर्य जगत्यांत आज आम्ही म्हणताच सगळे जगत्यच परमात्माला सृष्टी परमात्माक आवस बापूस म्हणून कोणे ना दलरी परमात्मो स्वतःची तगेल परिवार घेऊन विवाह कार्य करता म्हळरी चतुर्मुखादी ब्रह्माक समेत संतोष दिवचे खातीर परमात्मान तागेले विवाह प्रकट करचे काय आज आमी लोकांत पळयताची हॉर्डीक धांवच्या पुरो हॉर्डीक धांवन एक 25-30 वर्ष जातना मम्माक 60 वर्ष जाता त्या 60 वर्ष संभ्रमारी वपास माला धारण करू अस त्या माला धारण करताना तागेले चरणू लगी आसताची तशी 60 वर्ष संभ्रमा वेळारी माला धारण वेळारी चरडूवाल उपस्थितीन तुम्हाला धारण दत्ता 70 वर्ष दत्ताना माला धारण करच्या संदर्भाचरी नात्र असताची तशी 80 वर्ष शांती करताना माला धारण करताना साधारण पणत्रय असताची तेदना तो पणतू म्हणत काय मिगेल आज्जाल हरडी काजी म्हणून तगेल पूत म्हणत काय मिगेल अन्नाल हरडी काजी म्हणून अर्थात अन्नाले आज्जाले हरडीक पळत तसल संभ्रम केदना चरडुवांक नात्रांक मेळत की आमगेल जीवनांत दलदल रीची आमगेल चरडुवाल सन्मुखांतु माला धारण करतसल एक भाग्य आमकां मेळका म्हणून दलरी श्रीनिवास कल्याण आमी श्रवण कोरका दर्शन कोरका त्या भाग्य देव आमकां दिता म्हणल खातीर दावन त्या संदर्भाचेर माला धारण एक विशेष महत्व उल्लेख केला. आरती काणगेरे आरती काणगेरे कटपणी थंय रब्बील कडेन एक प्रदक्षिण काढ नमस्कार घाला एक कृष्णार्पण करा इथे कायेन वाचा मनसेन्द्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा अनुसृत स्वभावात् करोमि यत् सकलं प्रसमे नारायणाय समर्पयेत अनेन श्रीनिवास कल्याण महोत्सवांगत्वेन वधूपूजाराधनेन भगवान् तत्तत् श्री हरि कृष्णार्पणमस्तु. सेसे सेसे पळय होरडीक अंतू स्वागत कितलं महत्व आसा तितलेच आदरोपचार जेवण खाण तन्नी कदलरी तितले महत्व आसा. होरडीक सकड जाल्ली वय तन्नी क निमगी नी म्हणल केला कडेन विशय आसता. म्हणल खातीर दावनो प्रत्येकांग सदस्या लागी विनंती आसा भक्त महाजना लागी सकडान तन्नी पिवन येवन घेवन चड समय ना 10 मिनिट भितरी तन्नी पिवन येवन घेवन पुनः ह्या कार्यक्रमांत उपस्थित आसका म्हणून घेवन विनंती करता. तन्नीचे कार्यक्रम स्टार्ट जाला तुम तुमगेल समयान तोचून तुम्ही उपस्थित असून तन्नी घेवेत. तन्नी घेवकाची म्हळ्यार आमगेल कसलो आग्रह ना, तन्नी घेन अशी जायना म्हळ्यार अस म्हणून जाल्यार खंडित तन्नी घेवका म्हळ्यार विनंती आसा. आर्त लायल बाय, आर्त लायल बाय. वाद्या वाद्या कल्याण गुण परिपूर्ण क्षीराब्दिशाय श्री विष्णु प्रेरणया श्री विष्णु प्रीत्यर्थम श्रीनिवास कल्याण महोत्सवांगत्वेन सुवर्णमणि पूजा पूर्वक कन्या पूजनंच करिष्ये. ओम अर्चत प्रार्चत प्रियमेधासो अर्चत अर्चन्तु पुत्रका उत पूर्ण दृष्टमर्चत आय नेते परायणे दूर्वारोहन्तु पुष्पणीः रदाश्च पुंडरीकाणि समुद्रश्च ग्रहा इमे. सुवर्णमणिक ते बैल मनशान वय भांगराक फूल कुंकुम लावचें सांगा. या फलिनीर्या फला पुष्पायाश्च पुष्पणीः बृहस्पति प्रसूतास्तानो मुञ्चन्तोह सः. सुवर्णमणि देवताभ्यो नमः. ध्यानम आवाहनम आसनम पाद्यम अर्घ्यम आचमनम स्नानम वस्त्रम विज्ञोपवीतम गंधम पुष्पम धूपम दीपम नैवेद्यम निराजन मंत्र पुष्पांजलिं समर्पयामि. यशस्कारं बलवन्तं प्रवत्तन्तमेव राजाधिपतिर्बभूव संकीर्ण नागाश्वपतिर्नराणां सुमंगल्यं सततं दीर्घमायुः प्रार्थनां समर्पयामि. अनेन श्रीनिवास कल्याण महोत्सवांगत्वेन सुवर्णमणि पूजाराधनेन भगवान लक्ष्मीनारायण प्रियतां प्रीतो भवतु. तत्तद श्री कृष्णार्पणमस्तु. त्या भांगर कोणाला की दोर घे म्हण बायल मनशाला हात लाय म्हण आणि हे दूर दाखय म्हण त्या भांगर कोणाला धर म्हणते अशी हे दूर दाखय म्हण हांगाशील बायल मनशाला हात लाय म्हण तुम्ही चेल्लीक कन्यापूजन करा त्या रुपया पुळर थंय असो पळय चेल्लेकार कोण चेल्ली लावस कोण चेल्ली लावस आनी बापूस मुखार तुम मुखार हां करेक्ट. पळय अरुणाक्ष आनी अरुणाक्षाल बायल त्या दारेमण पेटे ते कलश काडा, त्या कलश काड मागशी दवरा, त्या दारमण हुगोरे हो तुम्ही पाद्याने कलश करा. पळय मायेला कलश तवाडे होरेताल पाय धुलाल म्हणके होकलेल पाय धुवचे इथे. लौकिक विवाहांतो होरेताक आणि होकलेक साक्षात परमात्माले स्वरूप म्हणून चिंतन कोरनो कन्यार्थी हरिवत पूज्य कन्यापेक्षिदावन आयलल तसल तो होरेतू साक्षात देवता समान म्हणून चिंतन कोरनो नारायण स्वरूपी श्रीधर स्वरूपी दावन शिल त्या परमात्माक आपणेल चेल्ली कन्यारत्न अर्थात महालक्ष्मी म्हणून चिंतन कोरनो नारायणाक समर्पण कोरचेची विवाह कार्यांतुले अत्यंत प्रमुख दावनशील विचार. त्या प्रकार एक कल्याण मंटपांतु विवाह कार्य जातस म्हणून दलरी लौकिक आमगेल तुमगेल हरडिके पशी स्वतःची लक्ष्मी आणि नारायणाल विवाह कार्य संपन्न दत्तस म्हणून लेखून घेऊन कन्या दान करून दिल म्हणून दलरी स्वतः कल्याण महोत्सव केलं तसल पुण्य फल मिळता. आज होरे तोकलांक विवाह कार्य संपन्न दत्त असतं म्हणून घेऊन सभेरी उपस्थित असून घेऊन पळेल म्हणून दलरी स्वतःची कल्याण महोत्सव पळेल तसले विशेष दावनशिले महत्व मिळता म्हणून. जालें आतां होकलेक मातशें बेस कर होरे तके दुराडा. थंय अरुणाक्ष मम्माक बसच्याक माणय दिया वरलेल बायल मनश सकड सभेर येवन बैसा. तुमी दोग जाण हांगा राबा, तुमी हांगा राबा. पळय ते अरुणाक्ष मम्माक आनी अरुणाक्ष मम्माल बायलेक बसच्याक आसन दिया. आचमनाक ताट्ट चिपट दवरा. मधुपर्काची एदुराडा. बटमाम बैसा बाबाई काही असते पायं पडा इथं. सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, सर्वेभ्यो गुरुभ्यो नमः, सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः. आचम्य प्राणानायम्य ओम श्री केशवाय स्वाहा, ओम श्री नारायणाय स्वाहा, ओम श्री माधवाय स्वाहा, गोविंदाय नमः, विष्णवे नमः, मधुसूदनाय नमः, त्रिविक्रमाय नमः, वामनाय नमः, श्रीधराय नमः, ऋषिकेशाय नमः, पद्मनाभाय नमः, दामोदराय नमः, संकर्षणाय नमः, वासुदेवाय नमः, प्रद्युम्नाय नमः, अनिरुद्धाय नमः, पुरुषोत्तमाय नमः, धोक्षजाय नमः, नरसिंहाय नमः, अच्युताय नमः, जनार्दनाय नमः, उपेन्द्राय नमः, हरे नमः, श्री कृष्णाय नमः. प्रणवस्य परमेष्टि परब्रह्मर्षिः परमात्मा देवता दैवी गायत्री छंदः जन्नुमे है तसे कडाडा जन्नुमे है तसे कडा. ओम भुवा ओम स्वाम मांजनांतपां सत्यमं तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्. आपो ज्योतिरसोमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्सुरोम अनंत कल्याण गुण परिपूर्ण क्षीराब्दिशायी श्री विष्णु प्रेरणया श्री विष्णु प्रीत्यर्थम कन्यार्थिने ग्रहागताय अस्मै स्नातकाय वराय कन्यादानांगभूतं मधुपर्क पूजां करिष्ये. तदंग आदौ अहं वर्ष्मेत्यस्य वामदेवो विष्टरो नुष्टुप विष्टरोपवेशने विनियोगः. ओम अहं वर्ष्मसजातानां विद्युतामिव सूर्याः इदं तमतिष्ठामि यो मा कश्चाभिदासति इति विष्टरो विष्टरो विष्टरः इति विष्टरं संस्थाप्य. ततो रब्बुनोची ते सक्कडे कुळ धोरंगे पोळेरो आणि येदुर दवरा थंय येदुर दवरा तंतुले पाद्य मात्र काणदिया वर्णन दोन्ने सकड तुगदवरा. ततो पाद्यम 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 इति त्रिर्निवेदितं पाद्यम. तंतु थोडे गुलाबी फुलं निघाला, गुलाबी फुला पकळी मोगरे फुला पकळी निघाला. पळया त्या कलश मयाले दिया. तंतु पोळेरांतेक मोगरे फुलाचे आणि तुळसी फुला कुडक दवरा, मोगरे फुल आणि तुळस दवरा, पोळेर सकल दवरा, पोळेर सकल दवरा. पळया अरुणाक्ष्माम दोन्ही हात धरा माय हुगुरू दगाला साक्षात होरेताल पाय धुत्तास म्हणून मनात लेका साक्षात परमात्मालयचे पादप्रक्षालन केलेलं पुण्य मेळका म्हणून देवाला प्रार्थना करून घेया. स्वतःचे कल्याणपुरांतूची परमात्मा जी श्रीनिवास रूपार अवतार घेऊन घेऊन आकाशराय धरणी देवी दावन अरुणाक्षमाम दंपती स्वतःची परमात्मा कन्यादान करून दित असची ताजी पुण्या फल सगळे आमगेला समाजाक मेळका पेंटेक बरेपण दावका म्हणून प्रार्थना करून घेया. पादप्रक्षालन केला उद्दाक मात्यार पापुडा. ओम अस्मिन् राष्ट्रे श्रियमावेशयाम्यतो देवे प्रतिपश्याम्यापः दक्षिणं पादवनेन जयस्मिन् राष्ट्रमिन्द्रे वर्धयामि पोळेर दिया ಕೂಡಲೇ ततो अर्घ्यम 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 इति त्रिर्निवेदितं ತಂತು ಫೂಲ್ ಗಲ ಏಕ ಅರ್ಘ್ಯಂತು ते ಪುಳಿರ್ದವರ ರುಪ್ಪೆ ಪುಳಿರಿ ದುರ್ದವರ ರಮೇಶ್ ಭಟ್ಮಾಮ್ ಹತ್ತರಿ ಉದ್ದ ಗಲ್ಲ ಮುಳ್ಳೆಕ್ಕ ಅಯಂ ವೋ ಅರ್ಘ್ಯ ಅಸ್ತ್ವರ್ಘ್ಯ ಇತಿ ಅರ್ಘ್ಯಂ ಅರ್ಘ್ಯಂ ಅರುಣಾಕ್ಷ್ಮಮ್ಮನ ಗಲ್ಚೆ ಮೈಯನ್ ಭುಜ ಪುಡ್ಚೆ ಅರ್ಘ್ಯಂ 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 ಆಚಮನ ಕೇಕ ತಟ್ಟು ಚಿಪ್ಪಡ್ದಿಯ ಆಚಮನ ಕೇಕ್ ತಟ್ಟು ಚಿಪ್ಪಡ್ದಿಯ ತತೋ ಆಚಮನೀಯಂ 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 ಏಕ್ ಚಿಪ್ಪಟುದ್ದಗಲ ಅಮೃತೋಪಸ್ತರಣಂ ಅಸಿ ಸ್ವಾಹ ಇತಿ ಲೌಕಿಕೋದಕೆ ನಾಚಮ್ಯ ತೀನ್ ವಳರ್ ಅನ್ನೆಕ್ ತಟ್ಟು ಚಿಪ್ಪಡ್ದಿಯ ಅನ್ನೆಕ್ ತಟ್ಟು ಚಿಪ್ಪಡ್ದಿಯ ಲೌಕಿಕೋದಕೆ ನಾಚಮ್ಯ ತೀನ್ ವಳ ಉದ್ದಗಲ ತಂತು ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ ನಾರಾಯಣಾಯ ಸ್ವಾಹ ಮಾಧವಾಯ ಸ್ವಾಹ ಜಲ ಪುರೋ ತತೋ ಮಧುಪರ್ಕೋ ಮಧುಪರ್ಕೋ ಮಧುಪರ್ಕಃ ಚಿಪ್ಪಟಕಡ ಮಧುಪರ್ಕ ಅಂತುಲೆ ते ಪೋಳಿರುತ್ತ ಶೀತೈ ದೇವಾಲಯ ದುರ್ದವರ ಓಂ ಮಧುವಾತಾರತಾಯತೆ ಮಧುಕ್ಷರ ದೇವಾಲಯ ದುರ್ದವರ ಮಧುಕ್ಷರಂತಿ ಸಿಂಧವಃ ತುಮಿ ದೊಣ್ಣೋ ದಾವತ್ತನ್ ದೋರ್ಗೆಯ ಅರುಣಾಕ್ಷ್ಮಂ ದೊಣ್ಣೋ ದಾವತ್ತನ್ ದೋರ್ಗೆಯ ಉಜ್ವತ್ತಾಚೆ ದೋನಿ ಬೋಟ್ ಅಂಗುಷ್ಟನಿ ಹೇ ಬೋಟ್ ते ತಂತು ತೀನ್ ವಳ ಸುತ್ತಕಡ ಓಂ ಮಧುವಾತಾರತಾಯತೆ ಮಧುಕ್ಷರಂತಿ ಸಿಂಧವಃ ಮಾಧ್ವೈರಣ ಸಂತೋಷದೀಹಿ ಮಧುನಕ್ತಮುತೋಷಸಿ ಮಧುಮತ್ಪಾರ್ಥಿವಂ ರಜಾಃ ಮಧುದ್ಯೌರಸ್ತು ನ ಪಿತಾ ಮಧುಮಾನ್ನೋ ವನಸ್ಪತಿರ್ಮಧುಮಾಮಸ್ತು ಸೂರ್ಯಾಃ ಮಾದ್ವಿರ್ಗಾವೋ ಭವಂತು ನಃ ರುದ್ರಾಸ್ತ್ವಾತ್ರ ಇಷ್ಟುಬೇನ ಛಂದಸಾ ಭಕ್ಷ್ಯಂತು ಏಕುಳರ ಹೆಕ್ಕಡ ಪಪ್ಪುಡ ನವಸವಾಸ್ತ್ವಾ ಗಾಯತ್ರೇಣ ಛಂದಸಾ ಭಕ್ಷ್ಯಂತು ಆದಿತ್ಯಾಸ್ತ್ವಾತ್ರ ಇಷ್ಟುಬೇನ ಛಂದಸಾ ಭಕ್ಷ್ಯಂತು ವೈರಿ ತೀನ್ವಳ ಪಪ್ಪುಡ ಭೂತೇಭ್ಯಸ್ತ್ವಾ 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 ಪುರ ತಂತು ಮಧುಪರ್ಕಾಂತಿ ಚಿಪ್ಪಟದವರ ವಿರಾಜೋ ದೋಹೋಸಿ ಏಕ್ ಚಿಪ್ಪಟ ದೂದ ದೇವಲ ಹತ್ತರ ಗಲ್ಲ ಮುಳ್ಳೆಕ್ಕೂ ಪುಳೆರಂತಗಲ್ಲ ತಶಿ ಲೌಕಿಕೋದಕೆ ನಾಚಮ್ಯ ತೀನ್ವಳರಿ ಉದ್ದಾಗಲ್ಲ ಶುದ್ಧೋದಕ ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ ನಾರಾಯಣಾಯ ಸ್ವಾಹ ಮಾಧವಾಯ ಸ್ವಾಹ ಅನೇಕೊಳರ ಮಧುಪರ್ಕಗಲ ವಿರಾಜೋ ದೋಹಮಶೀಯ ಇತಿ ದ್ವಿವಾರಂ ಅನಿಯೋಪಾಸ ಶುದ್ಧೋದಕ್ಕಲ ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ ನಾರಾಯಣಾಯ ಸ್ವಾಹ ಮಾಧವಾಯ ಸ್ವಾಹ ವಪಾಸ ಮಧುಪರ್ಕಗಲ ಮಯಿ ದೋಯ ಪದ್ಯಾಯೈ ವಿರಾಜ ಇತಿ ಲೌಕಿಕೋದಕೆ ನಾಚಮ್ಯ ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ ನಾರಾಯಣಾಯ ಸ್ವಾಹ ಮಾಧವಾಯ ಸ್ವಾಹ ते ಮಧುಪರ್ಕ ದೊಣ್ಣು ತೈ ಪೊಳೆರಂತುದವರ ತಂತು ದೋನಕ್ಷದ್ಗಲ ಮಾತಾ ರುದ್ರಾಣಾಂ ದುಹಿತಾ ವಸೂನಾಂ ಪ್ರಣುವೋಷಂ ಚಿಕಿತುಷೆ ಮಾ ಗಾ ಮನಾವದಿತಿಂ ವಿತಿಷ್ಠ ಇತಿ ಮಧುಪರ್ಕಂ ವಿಸ್ರಸ್ಯ ಆಚಮನಂ ಅಮೃತಾಪಿಧಾನಮಸಿ ಸ್ವಾಹ ಏಕ್ ವಳ ಏಕ್ ಚಿಪ್ಪಟ ಆಚಮನ ಉದ್ದಗಲ ಏಕ್ ಚಿಪ್ಪಟ ಅಮೃತಾಪಿಧಾನಮಸಿ ಸ್ವಾಹ ಅತ್ತ ಆಚಮನ ಅಂತುದ್ದಕ ತೀನ್ ದೋನ್ ಒಳಗಲ ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ ನಾರಾಯ ಲೌಕಿಕೋದಕೆ ನಾಚಮ್ಯ ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ ನಾರಾಯಣಾಯ ಸ್ವಾಹ ಮಾಧವಾಯ ಸ್ವಾಹ ಕೇಶವಾಯ ಸ್ವಾಹ ನಾರಾಯಣಾಯ ಸ್ವಾಹ ಮಾಧವಾಯ ಸ್ವಾಹ ಅತ್ತ ವಸ್ತ್ರ ನಿಧಿಯವನು ಯಜ್ಞೋಪವೀತ ಸಕ್ಕಡದಿವನು ಉಪಚಾರ ಕೊರ್ಚೆ ಮಧುಪರ್ಕಾಕ ವಿಶಿಷ್ಟ ದಾವನಶೀಲ ಮಾನ್ಯತಸ ಕಶಿ ಮಳರಿ ಐಲಲ್ ವ್ಯಕ್ತಿಕ ಸುರುವೇಕ ಮನಾक ಸಂತೋಷ दिवतसले हित आणि मित दावनशील पानीय दिवचे आमगेले संस्कार त्या प्रकार घरांत आयलेले होरेताक संतोषारी स्वागत करून तागेले पाय धुवच्याक उद्दा दिवन हस्त प्रक्षालन करचे खातीर उद्दा दिवन घेवन आचमन करचे खातीर शुद्धोदक दिले नंतर मधुपर्क म्हणतात. मधुपर्क म्हळ्यार इक्वलंट टू आज आमी म्हणच लेस्सी म्हणून धंयाचे लेस्सी पित्ताना कोणाक जाल्यार मनान तेका आनंद जाता. त्या लेस्सीक धंयाक थोडे म्होंव आनी तूप मिक्स केलें म्हणून जाल्यार ते मधुपर्क जाता म्हणून. मधुक अत्यंत महत्व आसा. कसल्याक म्हळ्यार म्होंव कोणें क्रिएट करचें न्हय, नॅचरली क्रिएशन जावचें. म्होंवाक कसकसन इंटिग्रेट्स घालताच म्हणून आमी सकट ಒಟ್ಟು करून घेवन इनवॉल्व केलें म्हणून जाल्यार तें म्होंव जायना, पिवच्या जायच ना. जाल्यार त्या प्राणीक म्होंवा मुसाक देवान एक तें सामर्थ्य दिलां. सकड फुल्लाचें मकरंद ಒಟ್ಟು करून घेवन ते म्होंव निर्माण करता. त्या देवाल अभिषेकाक अत्यंत परिशुद्ध ताका मधू म्हणटाच. ते मधू आनी तूप दोनी मिक्स करून दुधांत घाल दिल म्हणून जाल्यार पिवच्याक आनंदाक कारण जाता म्हणल खातीर धांवन आयलाल होरेताक भरती काळजिरी ताका चड गोडशे दवचे नज्ज चड आमशे दवचे नज्ज हित जावका म्हणल खातीर धांवन घेवन मधुपर्क दिवन ताका संतोश करचेची मधुपर्क म्हणटाच. आज आमगेल्यान तो मधुपर्क दिवचे म्हळ्यार रुप्या आयदन ताट्टे चिप्पट भांगर सकट दिवचें आसा पळया ताका मधुपर्क म्हूण नांव आयलां. कसलें आसो आज आमी दिवचें आसा संदूक म्हूण. संदूक म्हळ्यार आनी कसलें न्हय, जन्मांत मुंज केलं तवळे संधी केला की ना की गोतना. आज गृहस्थाश्रमांत प्रवेश केल्या नंतर तुगेलं कर्तव्य आसा थोडे पुणी धर्मकर्म कर कार्य कर म्हणून घेवन माव मायान ताका प्रचोदन दिवन गृहिणीक धर्मपत्नीक दिवचे तन्निमित्तान पुणी एक धर्मकर्म कार्य करो म्हूण. आज त्या रुप्या आयदन भटमाम म्हूण तो ट्रेजरीन थोरून दवरता. घरकड एक देवता कार्याक जाल्यार काडल्यार भाग्य निमगेल्यार भटमाम ते ट्रेजरीन दवरला म्हूण. ट्रेजरीन दवरचे कसले घरकड सकड चांग चांग काम दत्तानाची रुप्ये आयदन उपयोग कोरका म्हणल खातीर मावान दिवचे. अर्थात घरकड सकड विवाह कार्य जाल्या नंतर तुगेले जबाबदारी आसा की एक धर्मकर्म कार्य करतसल एक संप्रदाय वरोन हाडका म्हणल्यार एक जबाबदारी दिवचे खातीरीची मधुपर्क समर्पण करचें. तशें त्या परमात्माक 100 तोल भार आशिल्लें तसलें रत्न वज्र खचित जावन आशिल्लें किरीट आकाशरायान प्रदान केलें काय. अनेकानेक कोटी भांगराचें नाण्य समर्पण केलें काय. तगेले अंतपुरांत आशिल्लें राज्यांत आशिल्लें साम्राज्यांत आशिल्लें भांगर नानातनाचे अपरूपाचे रत्न वज्र वैडूर्य त्या सकड परमात्माक समर्पण करून घेवन आकाशराय कृतार्थ जाल्ले म्हणून घेवन उल्लेख करताची. तशी त्या परमात्मा श्रीनिवासू कन्यार्थी जावन आयिल्ल्या त्या परमात्माक मधुपर्क पूजन समर्पण केलेल्या संदर्भाचेर थंय आशिल्ले विद्वत वैदिकान ऋषिगणान अर्थात श्रीनिवासाल पुरोहित कोण म्हळ्यार वसिष्ठ, तशींची आकाशरायाल पुरोहित कोण म्हळ्यार बृहस्पती, अनेक मुनिगण थंय उपस्थित आशिल्ले काय. मालगड्यान म्हणलें काय सुमुहूर्ते सावधान सुलग्ने सावधान म्हूण मुहूर्ताचे समय लागीं आयिल्लो आसा. मुहूर्ता दावका जाल्यार मुहूर्त निरीक्षणाचे व्यवस्था प्रारंभ करा म्हूण घेवन एच्चरिके दिलेल्या संदर्भाचेर तत्क्षण धरणी देवी आकाशराय समेत जावन घेवन अंतरपट धारण करून घेवन मुहूर्त निरीक्षण कार्य प्रारंभ केल्लें म्हूण उल्लेख करताच. अर्थात मुहूर्त निरीक्षण एक जाल्यारीची विवाहांतू अत्यंत प्राशस्त्य आसा. बडमाम नाही एक मिनिट हांगेले की हें दिया. थंय दुकोन वाजपेय वाजप तांणी पिवच्या गेला वाय नाही वाजपेयचे तांणी पिवच्या गेला वाय थंय राब पळय संदेशा वाजप घेवन वच वाजप घेवन वच नाही नाही बरें थंय राब पूर्व ह्यांची नांव पूर्व ह्या थोडं थंयची वकलेन थंय रावचें ते आन्नेक हें दवरलें. एक मिनट बिगल दी बिगल दी बिगल दी एक मिनट बटन मार लगी रब्बा. विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा. प्रभो वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेश वीर वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश धणी वेंकटेश चिंतामणी वेंकटेश धणी वेंकटेश चिंतामणी वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपती वेंकटेश फणिशयन देवा श्रीपती वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश विभो वेंकटेश प्रभो वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश नमो वेंकटेश रमा वेंकटेश श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेश कल्याणपुराच्या श्री वेंकटरमण देवस्थानात श्रीनिवास कल्याणोत्सव या विषयांतू आत्ता आमगे डोलोचाक वेदमूर्ती श्रीकांत भट मामासाचे तांगेले निमगुया या एक कार्यक्रम विशेष मागीर खंयचे रितीर हे आतां चोलण्यात असं म्हणून. नमस्कार भट माम. नमस्ते. कसं म्हणतात? हरि ओम. सक्कड आत्मीय समाज बांधवांक प्रीतीचे नमस्कार. तुमक सगळ्यांक गोत्तशील म्हणकेची आज कल्याणपुरांतू एक महोत्सव सदृश दावनशील एक वातावरण प्रसन्न प्रकृतीचे वातावरणाचे एक शुभ समयांतू परमपूज्य गुरुवर्याले शुभाशीर्वादान आणि मार्गदर्शनांतू इतिहासांतू अभूतपूर्व दलाल म्हणकेची कल्याणपुरांतू दौत्तसले कल्याणोत्सव ಇನ್ನಿತರೆ ಗಾವಾಂತ ಸಕಡ ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವ ದಾವನು ಕಲ್ಯಾಣ ದಲ ದಲದಲರಿ ह्या कल्याणपुरांतू कल्याणोत्सव धावून घेऊन भविष्यांतू अति कल्याण दौत्तसल होडेक अवकाशु देवाल दयन गुरुवर्यालय परिपूर्ण अनुग्रह आशीर्वादान प्राप्त जालेलो. हांगाचे सर्व समाज बांधवांक कुळाबी भक्त महाजनांक जीवनांतूल होडेक अवकाश एक देवालय निर्माण कार्य करचे शतमानांत एक वेळारी जिवितावधींत मेळतसल होडेक अवकाश. तशें आसतना आमगेल परिश्रमांतू आमगेल प्रयत्नांतू दत्त दलदल रीची मनुष्याले प्रयत्नांतू देवालेक अनुग्रह नातील कसले कार्य म्हणलं असाध्य म्हणताना आमगेल कितले परिश्रम आसदल रीची देवाल परिपूर्ण दई दवका म्हणल खातीर दावन घेवनुची देवाल सन्निधानांतू देवाल हित आम्ही चिंतन करून घेवन गुरुवर्या लागीं मार्गदर्शन घेवनुची त्या कार्यांत प्रवृत्ती जावचे. त्या प्रकार हांगाचे समाज बांधवान अनेक कालांत कोणू तांगेल मनांत आशिल्लें आमगेले देवालय म्हणलें नूतन जावन आशिल्लें पुनर्निर्माण कार्य जावका विशेष जावन आमकां देवाल विशेष रुपार एक सेवा करतसले एक अवकाश जावका म्हूण जाल्यार देवाल इच्छा आसा जाल्यार मात्र हें कार्य जाता. तशी कसंकीची देवाल दय संपादन करचे खातीर गुरुवर्याले अनुग्रह आनी आशीर्वाद संपन्न करून घेवन अनेक रुपारी हे देवालय संबंधी प्रायश्चित्तादी कार्य सकट जाल्या नंतर विशेष जावन जीर्णोद्धारा कार्या बदल जावनूची एक विशेष धार्मिक कार्यक्रम कोरका म्हळ्यार विशयार हांगाचे आडळीत वर्गाचे सर्व सदस्यान गुरुवर्याल सन्निधानांतू विनंती दरवल तवळी यज्ञयाग होम हवन सकड अनेक दलदल रीची तंतु केवल वैदिकाला एक सहभाग जाता जाल्यार तशें न्हय. हें एक जीर्णोद्धारा कार्य म्हणटना सक्कड हे देवालयाक संबंध पाविले देशविदेशांत आशिल्ले गांवांत आशिल्ले परगावांत आशिल्ले सर्व भक्त महाजनान मेळका तांगेल उपस्थितीन तुची देवाल सन्निधानांतू विशेष प्रार्थना दावका म्हणटना ताका अनुगुण जावन घेवन कल्याण महोत्सव करा म्हणून घेवन गुरुवर्यान अनुग्रह आशीर्वाद केलो. त्या स्वाम्यान खंयचे रितीर खंयचे खातीर सांगलें म्हळ्यार विशय आरे आज हांगाचे महाजनांक संतोषाचें एक वातावरण. कसलक म्हळरी स्वाम्याल तोंडांत आयिल्लो वाक्य केदनाचे जगत्यांतु सत्य जावचें म्हणटना हे कल्याणपुरांत एक कल्याणोत्सव म्हळ्ळें अत्यंत विशिश्ट. कसलें म्हळ्यार गांवची नांवाची कल्याणपूर म्हूण लोकांतु खंयचे खंयचे गांवांत कल्याणोत्सव जाता ते सक्कड कल्याणपूर जाता जाल्यार कल्याणपुरांत एक कल्याणोत्सव म्हळ्ळें अत्यंत विशिश्ट. आज आमी लोकांत अवलोकन केलें म्हणून जाल्यार देव परमात्मो स्वरमण म्हणतच आप्तकामस्य कास्प्रहा म्हूण देवाक पुनः विवाह कार्य इत्यादी कसकड जावका म्हळ्यार अपेक्षा ना. तक्का लक्ष्मील निमित्तानाची रमणत्व म्हळ्यार ना मा रमण म्हणतच दलरी श्रीरमणी निमित्तान परमात्माक रमणत्व ना दलरी त्या रमाक रमणत्व दिवका म्हळ्यार कतरी आनंद दिवका म्हळ्यार कतरीची परमात्मान अनेक रूपारी तगेले दिव्य दावनशिले लीला जगत्यांतु प्रकट करचे हे एक अत्यंत चंद विडंबना. आमगेल जीवनांतु आमी जीवनांत आयल नंतर विवाह योग्य जाल्या नंतर विवाह कार्या बदल काळजी घेवन प्रयत्न करून घेवन आमगेल जीवनांतु विवाह महोत्सव करचे दलदलरी परमात्मान जन्म प्रकट करकदल पुढेची हांव अवतार घेवन विवाह कार्य करता म्हळ्यार एक संकल्पारीची हे विवाह कार्य केलेले अत्यंत वैशिष्ट्यपूर्ण. देवाले कल्याण महोत्सव सकड अनेक प्रकार जाला. आज आमी जगत्यांत पळयतच सीता कल्याण म्हणतच, रुक्मिणी कल्याण म्हणतच, लक्ष्मी स्वयंवर म्हणतच, हक्क सक्कड तेत्ते लक्ष्मीला नावारी कल्याण आपोच दलदलरी हे श्रीनिवास कल्याणाक श्रीनिवास कल्याण म्हळ्यार नावाची अत्यंत विशिश्ट. कसलक म्हळ्यार हे कल्याण महोत्सवाचे वैशिष्ट्य भविष्योत्तर पुराणांतु अत्यंत विस्तार जावन चंद रीतीर वर्णन केल्या. मुखावेल कलियुगांतु परिस्थिती कशी आसता म्हळ्यार विशयारी भविष्य कशी आसता म्हणून घेवन परमात्मान ह्या पुराणांतु भारी चंद वर्णन केल्या. कसलक म्हळ्यार इन्नितरे कल्याण महोत्सवा पशी हक्क वैशिष्ट्य कसलक म्हळ्यार स्वतःचे परमात्मान ह्या कल्याण महोत्सव करून घेवचक अनेक कारण दलरी तांचो प्रमुख कारण कसं न्हय म्हळ्यार तागेल अवसू दिलेल वाक्य सत्य करचे खातीर परमात्मान हे कल्याण महोत्सव करून घेतिले. कसलं म्हळ्यार मन सीदती मे कृष्ण तव कल्याण दर्शने म्हणून घेवन यशोदेन म्हणके तुगेल बाल्यवयांतु सक्कड तुगेल लीला वैभव पळयला दलदलरीची जगत्यांतु सक्कड अवसूल अपेक्षा कसं न्हय म्हळ्यार आपणेल चरडालेक कल्याण पळोवका विवाह कार्य पळोवका म्हूण तशी तें यशोदेक खंयचेय मंगल कार्य पळोवत तसले एक अवकाश मेळ्ळी. त्या संदर्भाचेर परमात्मा लागी विशेष प्रार्थना केलेल तवळी ताण म्हणकय मुखावेले तुगेल वाक्य सत्य करचे खातीरीची द्वापरांत्यांतु कलियुगांत आरंभारी हांव श्रीनिवास रूपार अवतार घेवन घेवन तुगेल मुखांतरच कल्याण महोत्सव करून घेता म्हणून घेवन अवसूल वाक्य सत्य करचे खातीर परमात्मान कल्याण महोत्सव करून घेतले. मात्र न्हय बायलेल वाक्य दलरीचे सत्य करून घेवचे खातीर परमात्मान कल्याण महोत्सव केल्ले म्हणतच कसलक म्हळ्यार रामायणांतु रावणान अपहार केलेले सीता प्रतिकृती विनः निजदावनशील सीता नाही म्हणून पुराणांतरांतु तात्पर्य निर्णयांत उल्लेख केला. कसलक म्हळ्यार ये यथा माम प्रपद्यन्ते तान तथैव भजाम्यहं म्हणून कपट रूपार परमात्माला गेल्यारी स्वतःच परमात्मा ताका मेळना. तशी कपट रूपार ताण सीतेला गेल्यार तवळी तक्क मेळले मायावी सीता सीता प्रतिकृती मेळ्ळे विनः निजदावन सीता मेळ्ळी काय. साक्षात वेदवतीची सीता प्रतिकृती रूपारी थंय उपवनांत आशिल्ली तवळी तिक अपहार करून घेवन रावणान गेल्यार तवळी अनेक कालपर्यंत त्या लंकेन तो रावणाले मर्दन दहन सकड जाल्या नंतर पुनरपी त्या वेदवतीक सीतेन रामचंद्राला विनंती केली काय तुमगेल खातीर इतलो काळपर्यंत कष्ट करून घेवन राक्षसाले सैन्यांत आशिल्ले राक्षसाले पुरांत आशिल्ले तसल ते वेदवतीक तुमी हात दवरून विवाह कार्य करून घेवका का म्हूण. तेन्ना परमात्मान म्हणलें काय हे युगांतु हांव एकपत्नी व्रतस्थ मुखावेल युगांतु अनेक जनांक हांव उत्तर दिवन जाला देखून मुखारसून युगांतु तिगेल खातीरीच हांव अवतार घेवन घेवन तिगेल विवाह कार्य हांव करून घेता म्हणून घेवन परमात्मान बायले दिलेल वाक्य जाल्यार सत्य केलें काय जगत्यान तितलें सुलभ ना. आवसू दिलेल वाक्य सत्य करका बायलेक दिलेलें वाक्य सत्य करका जाल्यार दोग जाणां वाक्य समन्वय करून घेवन जीवन कशें कोरेता म्हळ्यार विशयारी परमात्मान जगत्यान तो आदर्श दाखयला. तशें आमी आज लोकांत पळयतच परमात्माक विवाह कार्य जावन दौत तसल कसलें ना. कसलक म्हळ्यार लोकांतु वैಯಕ್ತಿಕ विवाह कार्यांतु आमकां आनंद मेळका संतोष मेळका भविष्य जीवन चांग रितीर दावका म्हळ्यार खातीर दावन विवाह कार्या बद्दल आमी काळजी घेता म्हणून जाल्यार परमात्माक म्हणताचे आप्त कामस्य कास्प्रहा म्हणून ताका कसलेय इच्छ म्हळाल ना तो नित्य तृप्तू आनी नित्य परिपूर्ण जाल्यार लोकाक आनंद दिवचे खातीर परमात्मो तागेले नाना तराचे लीला वैभव जगत्यांत प्रकट करता. त्या दिव्य तशी परमात्माले दिव्य दावनशी लीलाची हे कलियुगारंभारी परमात्मान वेंकटाद्री समम नास्ति ब्रह्मांडे नास्ति किंचन वेंकटेश समो देवो न भूतो न भविष्यति म्हूण. अर्थात वेंकटादितीतले वेंकटाद्री आज आमी कसन तिरुपती म्हणताची जगत्यांत तसल पवित्र क्षेत्र जगत्यांत आनी खंयचें ना अत्यंत परमपवित्र तशींची परमात्माल वेंकटेशाल तसले अवतार जगत्यांत अनेक ना. अर्थात परमात्माल वेंकटेशाले त्या लीला वैभव अत्यंत नयन मनोहर अत्यंत सुंदर. तशी परमात्मान अत्यंत सुंदर दावन तो मन्मथ मन्मथ रूपार दावन त्या परमात्मान तागेले सौंदर्य जगत्यांत प्रकट करून घेवन अप्रतिम दावनशील सुंदरी दावनशील लक्ष्मील सानिध्यशील त्या पद्मावतीले विवाह कार्य करून घेवन जगत्याक कल्याण केलेले हेची अत्यंत संतोषाचे एक सन्निवेश. तशी परमात्मान अनेक प्रकाराचे अवतार घेतला दलदलरीची वलिदु भकुतरिಗಾಗಿ मದುವೆ हवडिसिಕೊಂಡೇ ಬಂದ ದೇವ म्हणतच. अर्थात भक्तांक भक्तांगेले वाक्य सत्य कोरचे खातीर जगत्याक आनंद दिवचे खातीर स्वरमण दावनशील तो परमात्मो नित्य तृप्त दावनशील परमात्मो कसलक म्हणली द्वादश स्तोत्रांत भारी चंद वर्णन केल्या अव्याकृत ग्रहस्थाय रमा प्रणयिने नमः म्हणतात. देवाल अवतार पळया वामन अवतार घेतला वामन अवतारांत विवाह कार्य करणी ब्रह्मचारी दावन आशिल्लो दलरी वेदव्यास अवतारान दलरीची ताणें विवाह कार्य केलेलं खंय उल्लेख ना. तशींची त्रेतायुगांत तो रामरूपार अवतार घेवन ताणें एक आदर्श कसन केल्लें म्हळ्यार एकपत्नी व्रतस्थ ताणें आदर्श जगत्या दाखयलें. त्यांचीची मुखावेल द्वापर युगांत तो 16,000 ಜನಾಲ್ ಒಟ್ಟು ವಿವಾಹ ಕಾರ್ಯ ಕೋರ್ನ್ घेवन ವಿವಾಹದ 16,000 ವಿವಾಹದ ಸರದಾರ म्हूण ताणें जगत्यांत दाखोवन दिलें. म्हणटना हे बहुचित्र जगत विवाह जगत्यांत अधिपती कोण म्हळ्यार परमात्मो श्रीनिवासूची तागेले एक एक कल्याण म्हळ्यार जगत्यांत आनंदाक कारण. तसले आजी एक कल्याणपुरांत आनंदमय वातावरण प्रसन्न जावन आशिल्ल्या प्रकृतीले हे एक सानिध्यांत प्रदोष समयाचरी परमपूज्य गुरुवर्य सोमेश्वरा दुकून तांगेले मोक्कामा दुकून घेवन सायंकालाचेर ह्या कल्याणपुरांत येवन पावताच. कसलक म्हळ्यार आमगेलो समाज केदनाची धर्मिश्ट जावन आसका आचार विचार संपन्न जावन आसका एक आचार विचार संपन्नत मेळका म्हणून जाल्यार त्या गांवचे देवालय म्हळ्यार निरंतर अभिवृद्धी कारण जावका. म्हणटना कालमानाक अनुगुण जावन घेवन देवालयांत विशेष वैभव करचें भक्तांगेल कर्तव्य. त्या प्रकार भक्त महाजनाल मनांत आयला आमकां कशकी देवान आमकां बरेपण केलां आज आमी कशकी नवे नवेच आमगेल आमगेल घरांत एक वास्तव्य करताची तशींची देवालय म्हळ्यार एक शिथिलावस्थे आयिल्ल्या संदर्भाचेर जीर्णावस्थेर आयिल्ल्या संदर्भाचेर ताजें कसल प्रतिफलन आसा भक्त महाजनांगेर पडचें नज देवान संतोशारी तागेले नूतन दावनशील एक आलयांत संतोशार विराजमान जाल्लें म्हणून जाल्यार ताजें प्रतिफलन कसलक म्हळ्यार बिंब आनी प्रतिबिंब म्हणतच. बिंबाक तरी आमी अलंकार केल्ले म्हणून जाल्यार सगळे जगत्य प्रतिबिंब समान म्हणतच ते ताजे भक्तांक ताजें प्रतिफलन मेळटा म्हळ्यार एक उद्देशान आयच्या दिवसाक जीर्णोद्धार पुनःप्रतिष्ठा कार्याचे प्रथम सोपान म्हळ्यार म्हणकेची परमपूज्य गुरुवर्य तांगेले अमृतहस्तान श्रीनिवासाक महामंगलारती करून घेवन देवाल सन्निधानांत विशेष प्रार्थना करून घेवन जीर्णोद्धारा कार्यक्रमाक विद्युक्त जावन आशिल्लें चालना दिताच. आमगेल कर्तव्य भरती आसा गुरुवर्यान आमकां मार्गदर्शन करचें जाल्यार मुखारसून कशी चोलका म्हळ्यार विशयारी हांगाचे सर्व महाजनान भक्त महाजनान एक मेळेर मेळून घेवन आमगेल कालगतींतू आमगेल जीवमानांत मेळत तसले अति पुण्याचे एक समय अत्यपूर्व जावन आशिल्लो अवकाश हांत आमी सहभाग घेतले म्हणून जाल्यार कशी मालगडेन उपासन केलें पुण्योदयान आज आमकां बरेपण जाला तशी हे सत्कर्मांत आमी भाग घेतिल्ले कडेन भविष्यांत तलतलांतरांत आमगेल पिळगेक आमगेल मुखावेल जनांगाक देव केदना बरेपण करता म्हळ्यार विश्वासारी हे महत्व कार्यांत सकडान भाग घेवचे अति अगत्य जावन आसा. त्या प्रकार हे आयच्या दिवसा दावत तसलो कार्यक्रम देवाल अनुग्रहान गुरुवर्याल आशीर्वादान चंद रीतीर संपन्न जावं म्हणून घेवन पुनरपी लक्ष्मी वेंकटेशाला सन्निधानांत प्रार्थना करता. ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಮಹೋತ್ಸवाचो देवाल भेटी हांगा येवन केल्ल्या देवाच्या अनुग्रहान आमगेले जिवनांत कुशल मनांत देव प्रार्थना करता. मुहूर्त निरीक्षण लावून घेऊन मालाधारण कन्यादान तशीची विवाह कार्य संपन्न जावन घेऊन कार्यक्रमात तयार जाता. लौकिक विवाहांतू मुहूर्त निरीक्षणाक भारी प्राशस्त्य. आम्ही लेखील मुहूर्तांत करू जाता म्हूण सांगू जायना. आज तेवें 11:30 मुहूर्त वागदान करून घेवन देवाले मालगडेले सन्मुखांतू उदक धारापूर्वक कन्यादान करून दिवचेची आज्जिके संप्रदायांत आशिल्ले ब्राह्मविधी म्हणतच. तशी संस्कार मनुष्याक ऑप्शनल न्हय, मॅन्डटरी. अर्थात आज आमी उल्लोच उतरांक धरून उपयोग करचे वस्तूक समेत संस्कार जावका, संस्कार नातील खंयचेच कार्य जायना. तशें आसतना वस्तूक जड जावन आशिल्ले वस्तूक समेत संस्कार जाता म्हणटना चैतन्यशील मनुष्यांक अति अगत्य संस्कार दावका. जन्मा येतना जंतू रुपार आशिल्लो एक जन म्हणून घेवका म्हणून जाल्यार ताका सकालार संस्कार जावका. तशी एक मनुष्य परिपूर्ण दावका म्हणून जाल्यार 32 संस्कार दावका म्हणटा. चाजी होरडिक्यांत म्हणचे 32 गुण मेळणेवका म्हूण. तशी 16 पूर्व संस्कार आणि 16 बाह्य आणि 16 आंतरिक संस्कार. तशी बाह्य संस्कारांतू कडेवेल संस्कार म्हळ्यार विवाह संस्कार. विवाह संस्कार जाल्या नंतर वापास तक संस्कार कार्य म्हूण ना. तशी संप्रदायबद्ध जावन चांग कुलाद कोण कन्यादान स्वीकार करून घेवन गृहस्थाश्रम प्रवेश केल्ले मात्रान अनेक नावन आशिल्ले दुर्मरण दवतसले कसल तगेले ग्रहगती दलदले रीची दूर दवचक साध्य दत्ता. कसलक म्हळ्यार ಹೊರಡಿ ಜಗತ್ತಲ್ಲಿ ಬೈಲೆಲ್ಲ ಸೌಭಾಗ್ಯಾಚ ಲಕ್ಷಣಾನ್ ಮಳಲ್ ಕಡೆನ ಚಾಂಗ ಕಡೆನ ಚೆಲ್ಲಿಕ್ ಪೊಳೋನ್ಗ್ಯೂನು ವಿವಾಹ ಕಾರ್ಯ ಕೊರ್ಚಂತೂ ಭರ್ತಿ ಮಹತ್ವ ಉಲ್ಲೇಖಕ್ಕೆಲ್ಲ ಆಜಿ ಸಂತನ್ म्हणतची पंचलकार युक्तां भार्यां पुण्यक्रतः लभन्ते म्हणून. पांच लकार आशिल्ले चेल्ली मेळका म्हणून जाल्यार ताण जिवनांत भरती पुण्य कोरका काय. ते पांच लकार कसं न्हय म्हळ्यार विमलां परिशुद्ध जावन आशिल्ली, कोमलां पळोवच्याक अत्यंत सुकोमल सुंदर जावन आशिल्ली, कुशलां कुशलां म्हळ्यार सक्कड काम करतसले सामर्थ्य आशिल्ली, अनेक कसं न्हय म्हळ्यार सुशील गुणसंपन्नाम चांग गुण आशिल्ली, अनेक कसं न्हय म्हळ्यार चांग फॅमिलींत कुलांत उत्पन्न जालेली. असल पांच लक्षण आशिल्ली चेल्ली मेळ्ळ्या म्हणून जाल्यार तागेलें जीवन म्हळ्यार धन्य. तशी पांच लकार आशिल्ली चेल्ली केदन दावका की चांग चल मेळका जाल्यार चेल्लीन पुण्य कोरका काय. ताका मालगडेन म्हणू अस केदनाची जातक पळयतना चल्लेल कांय पूण एबीसीडी गोत्तस्वे म्हूण. एबीसीडी म्हळ्यार कसं न्हय कांय न्हय काय एबीसीडी म्हळ्यार ए म्हळ्यार एज. आज फर्स्ट प्रिफरन्स कसं म्हळ्यार एज डिफरन्स चड जावचें ना बट माम एज पळोवका सुरवेक. कडे बी म्हळ्यार चेल्लीन सुरवे पळोवचें कसं न्हय म्हळ्यार कन्या वरयते रूपम चल्लो हँडसम दावका चंदू चल दावका म्हूण. सी मालगडेन पळोवचें कॅरेक्टर कशें आसा चल्लेलें म्हूण. कडे डी डी म्हळ्यार काय ना कन्यादाना वट कसन सकड मेळता म्हूण dowry. A B C D E कडे चेल्लील आन पळयतके चल्ल कशी एज्युकेशन आनी आसवे म्हूण. A B C D E अशी पळोवच्या गेल म्हणून जाल्यार जी म्हळ्यार गोत्र, एच म्हळ्यार हायट, अशी प्रत्येक पळोवन घेवन चल्ले कन्यादान करून दिवचे. ताकाची ए बी सी डी गोतस्वे म्हणचे. कसले असो ಚಾಂಗ್ ಚೆಲ್ಲೇಕ ಚಾಂಗ್ ಚೆಲ್ಲಿ ಮೆಳಕ म्हणून जाल्यार पूर्वजन्माच्या सुकृत दवका ರಣಾನುಬಂಧ ದವಕ ಮಳಲ್ಕತಿರದವನು ಮಲಗಡೆನ ಬಯಸುನು ಜಾತಕ ನಿರ್ಣಯ ಕೋರ್ನ್ घेवन ಸುಮುಹೂರ್ತರ ಕನ್ಯಾದಾನ ಕೋರ್ನ್ ದಿವಚ ಉದ್ದೇಶ ಅಂಗೆಲ ದಾಂಪತ್ಯ ಮಳಲೆ ಚಿರಕಾಲ ಪರ್ಯಂತ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣ ಮಣಕೆ ಭವ್ಯದಾವನ ಶೆಲೆ ದಾಂಪತ್ಯದಾವ म्हणून ಸಕಾಲಾಚೇರಿ ಕನ್ಯಾದಾನ ಕೋರ್ನ್ दिवचे. हे कन्यादान ಅಂತೂ ಮುಹೂರ್ತ ನಿರೀಕ್ಷಣೆಗೆ ಭರ್ತಿ ಮಹತ್ವ. फुडें कालांतू एंगेजमेंट अंतू चल्ल्याक चेल्लीन पळोवचें चेल्लीक चल्ल्यान पळोवचें नियम ना. आज हरडीक फिक्स जावचें केदना म्हळ्यार चिकेराबा भटमाम चेल्लीन चल्ले पळोवंक घेवका चेल्ल्यान चेल्ली पळोवंक घेवका म्हूण कडेरी हरडीक फिक्स जावचें. जाल्यार मुहूर्त निरीक्षण म्हळ्यार संप्रदाय कशी म्हळ्यार चल्ल्यान चेल्लीक चेल्लीन चल्ल्याक हात दवरून भोंवल्यार आसच्या पुरो कितले पळोवन आसच्या पुरो भरती उरलो नासच्या पुरो जाल्यार मुहूर्ता वेळार मलगडेल सन्मुखांतू देवाल सानिध्यांतू भटमामान वेदघोश म्हणतना वाद्यघोश दत्तना चेल्लीन चल्ल्याक पळोवचें एक नोटस के कसलें म्हळ्यार इतले दिवस मिगेल बामण जातालो म्हणून मात्र पळयलें आनी मुखार सून हो मगेल बामण जातालो म्हळ्यार एक दृश्टीन पळोवचें के त्या नोट म्हणतात त्या नोट दीर्घकाल पर्यंत दवका त्या चेल्लेन ही चेल्ली मिगेल बायल जातली म्हळ्यार एक दृश्टीन पळोवचें पळया त्या दृश्टीक मुहूर्ताचे बल दवका गुरुल दई दवका मालगडेल आशीर्वाद दवका म्हणल खातीर दावन घेवन मुहूर्त अंतू अंतरपट धारण अंतू होरे तोकलान परस्पर दृष्टी विनयमय करून घेवन पळोवचें त्या पळोवच्या मुहूर्ताक भरती महत्व आसके तक्का दैव बल दवका गुरु बल दवका म्हणल खातीर दावन मुहूर्त अंतू आज आमी देवाला प्रार्थना करची कसं नाही म्हळ्यार देवा आम्ही निर्णय केलेलो मुहूर्तांत आमकां विवाह कार्य करू जायनी जलदलरीची आम्ही तुगेले चरणकमल स्मरण करतच. तदेव लग्नं सुदिनं तदेव ताराबलं चंद्रबलं तदेव विद्याबलं दैवबलं तदेव लक्ष्मीपते तेंग्रियुगं स्मरामि. मुहूर्तार कार्य करू जायनी जलदलरीची देवाल पाय धोरनो चरणकमल स्मरण कोरनो मलगडेल सक्कड पाय धरून आशीर्वाद घेऊन देवाला स्मरण करून कन्यादान करून त्याची लग्न सुलग्न जातले त्याची मुहूर्त सुमुहूर्त जातले. म्हणून खातीर जावन हरडिकेंत पळया कितले गडबड आसतली 5 मिनट दित म्हणपा सक्कड मलगडेल पाय दवरले सगळे सगळे पैशे सक्कड मलगडेल पाय दवरून जातो 2 मिनट भितर. म्हणून खातीर जावन कडेन एक नियम आसा सगळ्यांक पाय दवरता पळोवचो चिंता करूं नाका सगळे राबा आणि पाय पडा सगळ्यांक त्या नमस्कार दृष्टीने सभेक बंधन करून घेवचे मुहूर्त निरीक्षण करून कन्यादान करून दिवचे. तशी आकाशरायाने नारायणपुरांतू विश्वकर्मा विनिर्मित दिव्य भव्य मंडपांतू अत्यंत लज्जित जावन घेवन पद्मावती विवाह मुहूर्त निरीक्षणेक प्रवेश करता आसत. भाग्यदा लक्ष्मी बारम्मा. ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ. ಗೆಜ್ಜೆ ಕಾಲ್ಗಳ ನಾದವ ಬೀರುತ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಮೇಲೊಂದೆಜ್ಜೆಯ ನೀಕುತ ಗೆಜ್ಜೆ ಹಾಲ್ಗಳ ನಾದವ ಬೀರುತ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಮೇಲೊಂದೆ ಸಜನ ಸಾಧು ಪೂಜೆಯ ವೇಳಗೆ ಸಜನ ಸಾಧು ಪೂಜೆಯ ವೇಳಗೆ ಮಜ್ಜಿಗೆಯೊಳಗಿನ ಬೆಣ್ಣೆಯಂತೆ ಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ ನಮ್ಮಮ್ಮ ನೀ ಸೌಭಾಗ್ಯದ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಬಾರಮ್ಮ. ಸಂಖ್ಯೆ ಇಲ್ಲದ ಭಾಗ್ಯವ ಕೊಟ್ಟು ಕಂಕಣ ಕೈಯ ತಿರುವುತ್ತ ಬಾರೆ ಸಂಖ್ಯೆ ಇಲ್ಲದ ಭಾಗ್ಯವ ಕೊಟ್ಟು ಕಂಕಣ ಕೈಯ ತಿರುಗುತ್ತ ಬಾರೆ ಕುಂಕುಮಾರ್ಚಿತೆ ಪಂಕಜ ಲೋಚನ ಕುಂಕುಮಾರ್ಚಿತೆ ಪಂಕಜ ಲೋಚನೆ ವೆಂಕಟರಮಣ ಮಣದ ರಾಣಿ ವರ್ತಮಾನ ವ್ಯವಹಾರಿಕೆ ಶೋಭಕೃಣಾಂ ಸಂವತ್ಸರೆ ಉತ್ತರಾಯಣಿ ಗ್ರೀಷ್ಮಋತೌ ಜ್ಯೇಷ್ಠಮಾಸೆ ಕೃಷ್ಣಪಕ್ಷೇಸ್ಮಿನ್ಯಾಮಧ್ಯಮಾಸರಃ ಸ್ಥಿರವಾಸಯುಕ್ತಾಯಾಂ ಅನಂತ ಕಲ್ಯಾಣ ಗುಣ ಪರಿಪೂರ್ಣ ಕ್ಷೀರಾಬ್ಧಿಶಾಯೇ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೇರಣೆಯ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೀತ್ಯರ್ಥಂ ಕನಕ ವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಮಲೆಯ ಸೀತೆಯ ತೋರೆ ಕನಕ ವೃಷ್ಟಿಯ ಕರೆಯುತ್ತ ಬಾರೆ ಮನ ಕಮಲೆಯ ಸೀತೆಯ ತೋರೆ ದಿನಕರ ಕೋಟಿ ತೇಜದಿ ಹೊಳೆಯುವ ಸೋಮೇನಾದಿತ್ಯಾವಲಿನ ಸೋಮೇನ ಪೃಥಿವೀ ಮಹಿ ಅಥೋ ನಕ್ಷತ್ರಾಣಾಮೇಷಾಮುಪಸ್ಥೆ ಸೋಮ ಆಹೀತಃ ಸೋಮಂ ಮನ್ಯತೆ ಪಪಿವಾನ್ಯತ್ಸಂ ಪಿಂಶಂತ್ಯೋಷಧಿಂ ಸೋಮಯ್ಯಂ ಬ್ರಹ್ಮಾಣೋ ವಿದುರ್ನತಸ್ಯ ಅಶ್ನಾತಿ ಕಶ್ಚನ ಆಚ್ಛದ್ವೇದಾನೈರ್ಗುಪಿತೋ ಬಾರ್ಹತೈ ಸೋಮರಕ್ಷಿತಃ ಗ್ರಾವಣಾಮಿಚ್ಛೃಣ್ವಂತಿಷ್ಠತಿ ನತೆ ಅಶ್ನಾತಿ ಪಾರ್ಥಿವಃ ಯತ್ವಾ ದೇವ ಪ್ರವಿವಂತಿ ತದ ಆಪ್ಯಾಯಸೆ ಪುನಃ ವಾಯುಃ ಸೋಮಸ್ಯ ರಕ್ಷಿತಾ ಸಮಾ ನಾಮ ಆಸಕೃತಿಃ ರಯಿಭ್ಯ ಆಸೀದನುದೇನಾರಾಶಂಸೇನ್ಯೋಚನಿ ಸೂರ್ಯಾಯ ಭದ್ರಮಿದವಾ ಸೋಗಾತಯೈತಿ ಪರಿಷ್ಕೃತಂ ಚಿತ್ತಿರ ಉಪಬರ್ಹಣಂ ಚಕ್ಷುರಾಭ್ಯಂಜನಂ ದ್ಯೌರ್ಭೂಮಿಕೋಶ ಆಸೀದ್ಯದಯಾ ಸೂರ್ಯಾಪತಿಂ ಓಂ ಲಕ್ಷ್ಮೀರ್ಯಸ್ಯ ಪರಿಗ್ರಹ ಕಮಲಭೂಃ ಸೋನುರ್ಗರುತ್ಮಾನ್ಮತಃ ಪೌತ್ರಶ್ಚಂದ್ರ ವಿಭೂಷಣಃ ಸುರಗುರುಃ ಶೇಷಶ್ಚ ಶಯ್ಯಾಸನಃ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡಂ ವರಮಂದಿರಂ ಸುರಗಣಾ ಯಸ್ಯ ಪ್ರಭೋ ಸೇವಕಾಃ ಸತ್ರೈಲೋಕ್ಯ ಕುಟುಂಬ ಪಾಲನ ಪರಃ ಕುರ್ಯಾಧರಿರ್ಮಂಗಲಂ ಸುಮುಹೂರ್ತೆ ಸಾವಧಾನ ಸುಲಗ್ನೆ ಸಾವಧಾನ ವಸಿಷ್ಠವಾಗೇಶ್ವರಾಭ್ಯಾಂ ನಮಃ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಹೋತ್ಸವಾಂಗ ಮಾಲಾಧಾರಣಾದು ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ಮಿತಿ ಭವಂತೋ ಬ್ರುವಂತು ಮುಹೂರ್ತ ಅಸ್ಯ ಶ್ರೀ ನಾರಾಯಣಸ್ಯ ಅನಂತಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕಸ್ಯ ಅನಂತ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯಾಗಣಿತ ಗುಣಮಾಣಿಕ್ಯ ವಿಶದ ಪ್ರಭಾಜಾಲ್ಲೋಲಾಸಭಾತ ಸಕಲವದ್ಯಾತಮಸಃ ಇಚ್ಛಾ ಮಾತ್ರೇಣ ಜಗದುತ್ಪತ್ತಿ ಸಂಹಾರ ನಿಯಮನ ಜ್ಞಾನಾಜ್ಞಾನ ಬಂಧ ಮೋಕ್ಷ ಪ್ರದಸ್ಯ ಸಕಲ ಸಾಕ್ಷಾತ್ರಾದಿ ಪ್ರತಿಪಾದಿತಸ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಗುಣ ಗಂಭೀರಸ್ಯ ದಿವ್ಯಮಂಗಳ ವಿಗ್ರಹಸ್ಯ ಶಂಖಚಕ್ರಾದಿ ದಿವ್ಯಾಯುಧರಸ್ಯ ಮಹಾವೈಕುಂಠ ಮಂದಿರಸ್ಯ ಅನಂತವೇದ ಶಾಖಾಧ್ಯಾಯಿನಿ ಅಚ್ಯುತ ಪರಬ್ರಹ್ಮಣೆ ಆದಿನಾರಾಯಣ ವಾಸುದೇವ ಸಂಕರ್ಷಣ ಪ್ರದ್ಯುಮ್ನ ಅನಿರುದ್ಧ ಪ್ರದ್ಯುಮ್ನ ರೂಪ ಪಂಚಾವತಾರಸ್ಯ ಪರಬ್ರಹ್ಮಣಃ ಪರಬ್ರಹ್ಮಣಃ ವಸಿಷ್ಠಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನಸ್ಯ ಯಯಾತಿವರ್ಮಣಃ ಪ್ರಪೌತ್ರಾಯ ಶೂರಸೇನವರ್ಮಣಃ ಪೌತ್ರಾಯ ವಸುದೇವವರ್ಮಣಃ ಪುತ್ರಾಯ ಸಕಲಲೋಕಪಾಲಕಾಯ ಸಚ್ಚಿದಾನಂದಸ್ವರೂಪಾಯ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಖ್ಯೇವರಾಯ ಶ್ರೀ ಲಕ್ಷ್ಮೀನಾರಾಯಣ ರೂಪಾಯ ಮತ್ಸ್ಯಾದಿ ದಶಾವತಾರ ವೈಭವ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಹೋತ್ಸವಕರ್ತ್ರೆ ಶ್ರೀನಿವಾಸನಾಮ್ನೇ ವರಾಯ ತಥಾ ಚ ಅವಸಾರ ಆತ್ರೇಯಾರ್ಚನಸ ಶ್ಯಾವಾಶ್ವೇತಿ ತ್ರಿಪ್ರವರಾನ್ವಿತ ಅತ್ರಿಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನಾಂ ಚತುರ್ಮುಖ ಬ್ರಹ್ಮಣಃ ನಪ್ತ್ರೀಂ ತಥಾ ಚ ತ್ರಿಪ್ರವರಾನ್ವಿತ ಕಾಶ್ಯಪಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನ ಆತ್ರೇಯಾರ್ಚನಸ ಶ್ಯಾವಾಶ್ವೇತಿ ತ್ರಿಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನಾಂ ಸುವೀರವರ್ಮಣಃ ಪ್ರಪೌತ್ರೀಂ ಸುಧರ್ಮವರ್ಮಣಃ ಪೌತ್ರೀಂ ಆಕಾಶರಾಜವರ್ಮಣಃ ಪುತ್ರೀಂ ಸರ್ವಲೋಕಜನನೀಂ ಚಿಚ್ಛಕ್ತಿರೂಪಿಣೀಂ ವರಾರ್ತಿನೀಂ ಶ್ರೀರೂಪಿಣೀಂ ಪದ್ಮಾವತೀಂ ಇಮಾಂ ಕನ್ಯಾಂ ಭಾರ್ಯಾತ್ವಾಯ ವ್ರಣೀಮಹೇ ವ್ರಣೀತ್ವಂ. ಓಂ ಗಂಗಾ ಸಿಂಧು ಸರಸ್ವತಿ ಚ ಯಮುನಾ ಗೋದಾವರಿ ನರ್ಮದಾ ಕೃಷ್ಣಾ ಭೀಮರಥಿ ಚ ಫಲ್ಗು ಸರಯೂ ಶ್ರೀಗಂಡಕೀ ಗೋಮತಿ ಕಾವೇರಿ ಕಪಿಲಾ ಪ್ರಯಾಗ ವಿನತಾ ನೇತ್ರಾವತೀತ್ಯಾದಯೋ ನದ್ಯ ಶ್ರೀಹರಿಪಾದ ಪಂಕಜ ಭವಾಃ ಕುರ್ಯಾಧರಿರ್ಮಂಗಲಂ. ಸುಮುಹೂರ್ತೆ ಸಾವಧಾನ ಸುಲಗ್ನೆ ಸಾವಧಾನ ವಸಿಷ್ಠವಾಗೇಶ್ವರಾಭ್ಯಾಂ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಹೋತ್ಸವಾಂಗಮಾಲಾ ಧಾರಣಾದೋ ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ಮಿತಿ ಭವಂತೋ ಬ್ರುವಂತು. ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ತು. ಅಸ್ಯ ಶ್ರೀ ನಾರಾಯಣಸ್ಯಾನಂತಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕಸ್ಯ ಅನಂತಕಲ್ಯಾಣಸ್ಯ ನಿತ್ಯಾಗಣಿತ ಗುಣಮಾಣಿಕ್ಯ ವಿಶದ ಪ್ರಭಾಜಾಲ್ಲೋಲ್ಲಾಸೋಪಹತ ಸಕಲಾವದ್ಯತಮಸಃ ಇಚ್ಛಾಮಾತ್ರೇಣ ಜಗದುತ್ಪತ್ತಿ ಸಂವಾರ ನಿಯಮನ ಜ್ಞಾನಾಜ್ಞಾನ ಬಂಧ ಮೋಕ್ಷ ಪ್ರದಸ್ಯ ಸಕಲಶಚ್ಛಾತ್ರಾದಿ ಪ್ರತಿಪಾದಿತಸ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣಗುಣ ಗಾಂಭೀರಸ್ಯ ದಿವ್ಯಮಂಗಳ ವಿಗ್ರಹಸ್ಯ ಶಂಖಚಕ್ರಾದಿ ದಿವ್ಯಾಯುಧರಸ್ಯ ಮಹಾವೈಕುಂಠ ಮಂದಿರಸ್ಯ ಅನಂತವೇದ ಶಾಖಾಧ್ಯಾಯಿನೇ ಅಚ್ಯುತ ಪರಬ್ರಹ್ಮಣೇ ವಸಿಷ್ಠಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನಸ್ಯ ಯಯಾತಿವರ್ಮಣಃ ಪ್ರಪೌತ್ರಾಯ ಶ್ರೀ ಶೂರಸೇನವರ್ಮಣಃ ಪೌತ್ರಾಯ ವಸುದೇವವರ್ಮಣ ಪುತ್ರಾಯ ಸಕಲಲೋಕಪಾಲಕಾಯ ಸಚ್ಚಿದಾನಂದ ಸ್ವರೂಪಾಯ ಶ್ರೀಧರ ಸ್ವರೂಪಿಣೆ ಕನ್ಯಾರ್ಥಿನೇ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಶರ್ಮಣೇ ವರಾಯ ಆತ್ರೇಯಾರ್ಚನ ಸ ಶ್ಯಾವಾಶ್ವೇತಿ ಅತ್ರಿಗೋತ್ರೋದ್ಭವಾಂ ಸುವೀರವರ್ಮಣ ಪ್ರಪೌತ್ರೀಂ ಸುಧರ್ಮವರ್ಮಣ ಪೌತ್ರೀಂ ಆಕಾಶರಾಜವರ್ಮಣ ಪುತ್ರೀಂ ಸರ್ವಲೋಕಜನನೀಂ ಚಿಚ್ಛಕ್ತಿರೂಪಿಣೀಂ ವರಾರ್ಥಿನೀಂ ಪದ್ಮಾವತೀಂ ಇಮಾಂ ಕನ್ಯಾಂ ಭಾರ್ಯಾತ್ವಾಯ ವ್ರಣೀಮಹೇ ವ್ರಣೀಧ್ವಂ. ಓಂ ಆದಿತ್ಯಾದಿ ನವಗ್ರಹ ಶುಭಕರ ಮೇಷಾದಯೋ ರಾಶಯೋ ನಕ್ಷತ್ರಾಣಿ ಸಯೋಗಕಾಶ್ಚತಿತಯಃ ತದ್ದೇವತಾಸ್ತದ್ಗಣಾಃ ಮಾಸಾಬ್ದಾರತಮಸ್ತಥೈವ ದಿವಸಾಃ ಸಂಧ್ಯಾಸ್ತಥಾ ರಾತ್ರಯೋ ಸರ್ವೇ ಸ್ಥಾವರಜಂಗಮಾ ಪ್ರತಿದಿನಂ ಪುರ್ಯಾಧರಿರ್ಮಂಗಲಂ. ಸುಮುಹೂರ್ತೆ ಸಾವಧಾನ ಸುಲಗ್ನೆ ಸಾವಧಾನ ವಸಿಷ್ಠವಾಗೀಶ್ವರಾಭ್ಯಾಂ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಹೋತ್ಸವಾಂಗಮಾಲಾ ಧಾರಣಾದೋ ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ತಿ ದೇವವಂತೋ ಬ್ರುವಂತೋ ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ತು. ಅಸ್ಯ ಶ್ರೀ ನಾರಾಯಣಸ್ಯ ಅನಂತಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕಸ್ಯ ಅನಂತಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯಾಗಣಿತ ಗುಣಮಾಣಿಕ್ಯ ವಿಶದ ಪ್ರಭಾಜಾಲ್ಲೋಲ್ಲಾಸೋಪಹತ ಸಕಲಾವದ್ಯತಮಸಃ ಇಚ್ಛಾಮಾತ್ರೇಣ ಜಗದುತ್ಪತ್ತಿ ಸಂಹಾರ ನಿಯಮನ ಜ್ಞಾನಾಜ್ಞಾನ ಬಂಧ ಮೋಕ್ಷ ಪ್ರದಸ್ಯ ಸಕಲಶಚ್ಛಾತ್ರಾದಿ ಪ್ರತಿಪಾದಿತಸ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣಗುಣಗಾಂಭೀರಸ್ಯ ದಿವ್ಯಮಂಗಳ ವಿಗ್ರಹಸ್ಯ ಶಂಖಚಕ್ರಾದಿ ದಿವ್ಯಾಯುಧರಸ್ಯ ಮಹಾವೈಕುಂಠ ಮಂದಿರಸ್ಯ ಅನಂತವೇದ ಶಾಖಾಧ್ಯಾಯಿನೇ ಅಚ್ಯುತ ಪರಬ್ರಹ್ಮಣೇ ವಸಿಷ್ಠಗೋತ್ರೋತ್ಪತ್ರ ಕೌಂಡಿನ್ಯಮೈತ್ರಾವರುಣ ವಸಿಷ್ಠಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನಾಯ ಯಯಾತಿವರ್ಮಣ ಪ್ರಪೌತ್ರಾಯ ಶ್ರೀ ಶೂರಸೇನವರ್ಮಣ ಪೌತ್ರಾಯ ವಸುದೇವವರ್ಮಣ ಪುತ್ರಾಯ ಸಕಲಲೋಕಪಾಲಕಾಯ ಸಚ್ಚಿದಾನಂದ ಸ್ವರೂಪಾಯ ಶ್ರೀಧರರೂಪಿಣೆ ಕನ್ಯಾರ್ಥಿನೇ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಶರ್ಮಣೇ ವರಾಯ ಆತ್ರೇಯಾರ್ಚನ ಸಶ್ಯಾವಾಶ್ವೇತಿ ಅತ್ರಿಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನಾಂ ಸುವೀರವರ್ಮಣ ಪ್ರಪೌತ್ರೀಂ ಸುಧರ್ಮವರ್ಮಣ ಪೌತ್ರೀಂ ಆಕಾಶರಾಜವರ್ಮಣ ಪುತ್ರೀಂ ಸಕಲಲೋಕಜನನೀಂ ಚಿಚ್ಛಕ್ತಿರೂಪಿಣೀಂ ವರಾಹೋದ್ರತಾಂ ಕ್ಷೀರಸಾಗರೋತ್ಪನ್ನಾಂ ವಿಶ್ವಂಬರಾಂ ವರಾರ್ಥಿನೀಂ ಲಕ್ಷ್ಮೀಂ ಪದ್ಮಾವತೀಂ ಇಮಾಂ ಕನ್ಯಾಂ ಭಾರ್ಯಾತ್ವಾಯ ವ್ರಣೀಮಹೇ ವ್ರಣೀಧ್ವಂ. ತದೇವ ಲಗ್ನಂ ಸುದಿನಂ ತದೇವ ತಾರಾಬಲಂ ಚಂದ್ರಬಲಂ ತದೇವ ವಿದ್ಯಾಬಲಂ ದೈವಬಲಂ ತದೇವ ಲಕ್ಷ್ಮೀಪತೆ ತೇಂಗ್ರಯುಗಂ ಸ್ಮರಾಮಿ. ಸುಮುಹೂರ್ತೆ ಸಾವಧಾನ ಸುಲಗ್ನೆ ಸಾವಧಾನ ವಸಿಷ್ಠವಾಗೀಶ್ವರಾಭ್ಯಾಂ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣ ಮಹೋತ್ಸವಾಂಗಮಾಲಾಧಾರಣಾದೋ ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ತಿ ದೇವವಂತೋ ಬ್ರುವಂತೋ ಮುಹೂರ್ತ ಸುಮುಹೂರ್ತಮಸ್ತು. ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಹರೇ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಹರೇ ವೆಂಕಟೇಶ. ಅಶಿ ವೇದಘೋಷ ವಾದ್ಯಘೋಷ ಮಂಗಳವಾದ್ಯ ಪುರಸ್ಸರದ ಅವನ ಶಿಲೆ ನಾರಾಯಣಪುರ ಅಂತೂ ದೇವದೇವಾದಿ ಮುನಿಗಣ ದೈವ ದೇವ ಗಂಧರ್ವ ದಾನರವ ಕಿನ್ನರ ಕಿಂಪುರುಷ ಅನೇಕ ಜನ ದೇವಗಣ ಅಂತೂ ಉಪಸ್ಥಿತಿಂತು ಸಗಳೇ ನಾರಾಯಣಪುರ ಅಂತೂ ಸಂಭ್ರಮ ಅಂತೂ ಆಕಾಶರಾಯ ಅನಿ ಧರಣಿ ದೇವಿಲೆ ಉಪಸ್ಥಿತಿಂತು ಸ್ವತಃಚಿ ಪರಮಾತ್ಮಕ ಜಗನ್ನಿಯಾಮಕ ದಾವನಶಿಲೋ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ದಾವನಶಿಲತೆ ಪರಮಾತ್ಮಕ ಅತ್ಯಂತ ಮಂದಹಾಸಪೂರ್ವಕ ಮಹಾಲಕ್ಷ್ಮಿನ ದೃಷ್ಟಿದವರ್ನು ಸಂತೋಷಾರಿ ಸಗಳೇ ಜಗತ್ಯಾಕ್ ಸನ್ಮಂಗಲದ ಉಚ್ಕತಿರಿ ಅಪ್ರಾಕೃತ ಗೃಹಸ್ಥದಾವನಶಿಲತೋ ಪರಮಾತ್ಮ ತಕ್ಕ ಕೆದನಾಚಿ ಲಕ್ಷ್ಮಿಲಿ ವಿಯೋಗ ಮಳಲ್ನ ದಲರ್ ಜಗತ್ಯಾಕ್ ಆನಂದದಿ ಉಚ್ಕರ್ತಿರಿ ಪರಮಾತ್ಮನ ಪುರಹಾಚಿ ಲಕ್ಷ್ಮೀ ಸನ್ನಿಧಾನ ಶಿಲ್ತ ಸಲ್ತೆ ಪದ್ಮಾವತಿಲಿ ವಿವಾಹ ಕಾರ್ಯ ಮುಖಾಂತರ ಜಗತ್ಯಾಕ್ ಕಲ್ಯಾಣ ಕೆಲಕೆ. तसल ते आकाशराय धरणी देवी कृतार्थ म्हणून चिंतन करताची पद्मावतीक मुखार करून घेवन दोन्ही हातान साक्षात त्या परमात्माक माला धारण करून घेवन संतोष पावलीची म्हणून घेवन भारी चंद उल्लेख केला. तशी सगळे जगत्याक सन्मंगल दवचेच परमात्माला कल्याणा निमित्तान आज एक जगत्यांत कल्याण दवचे परमात्माला कल्याणान केदनकी तसल हे कल्याणपुरांतु आज संभ्रमांतुल वातावरण अनेक भक्तजन समूहाचे सन्मुखांतु साक्षात परमात्मालेदुरु पद्मावती त्या परमात्माक माला धारण करून घेवन सगळे जगत्याक सन्मंगल दवो म्हणून प्रार्थना करतके कसलक म्हळरी ಯಾವ ಕಡೆಗಣ್ಣ ನೋಟದಿಂದ म्हणून आज सगळे हे जगत्य नियमन करचे कोण आहे म्हळ्यार महालक्ष्मीन कೈ. त्या महालक्ष्मी निमित्तानं हे सगळे जगत्य चलचे विश्वस्थिती प्रलय सर्ग महाविभूती म्हणतच यस्याह अपांग लव मात्रत ऊर्जितासा श्रीही यत कटाक्ष बलवती अजितन्नमामी. तशी त्या परमात्माला केवल कडेगण्ण नोटांतूची महालक्ष्मी कशी जगत्य चलनवनल करता तसल त्या पद्मावती संतोषारी श्रीनिवासाक माला धारण करता म्हणून उल्लेख केला. तशी पद्मावतीनं माला धारण करचे माला धारण श्रीनिवास वेंकटरमण गोविंद गोविंद. ओम अघोर चक्षुरपतिग्नेदि शिवा पशुभ्य वीरसूर देव भवद्विपदे शंचतुष्पदे. आणि ते शुभ्य सुमना सुवर्चाः वीरसूर्देवकामा सन्यो शन्नो भवद्युपदे शंचतुष्पदे. गुण बहिष्कार एक संकल्प दत्त संकल्प दावन कन्यादान दत्त कन्यादान ಕೂಡ ಮಾಡದ सकडान मनांत वरका परमात्माक विवाह कार्य म्हणले कसले अपेक्षा दलरी लोक दृष्ट्या कशी की आज आमकां आमगेल घरांतू एक विवाह मंगल कार्य जाले नंतर आमगेल जीवनांतू सुख संतोष मेळता म्हणलें आमगेल एक भावना. त्या प्रकार नित्य तृप्त जावन आशिल्लो तो परमात्मो लक्ष्मीक आनी परमात्मा केदना वियोग मेळल ना जाल्यार पुनः पुनः अवतार घेवन तागेल अवतारांतू दिव्य जावन आशिल्ली लीला परमात्मा दाखयता. त्या दिव्य लीलेंतू कल्याण कार्य समेत परमात्माल एक लीला तशी जगत्यांतु विवाह संस्कार म्हणले अति पवित्र शास्त्रबद्ध संप्रदाय प्रकार विवाह संस्काराक विशेष महत्व म्हणले जगत्यान दाखोवन दिवचे खातीर परमात्मान कसलक म्हणरी अनेक विवाह कार्य जाले परमात्मो ताका अव्याकृत ग्रहस्थाय रमा प्रणयिने नमः म्हणतच तागेलंत कसले विकार ना जाल्यार लोक विडंबने दृष्टीरी परमात्मो लक्ष्मीक संतोष दिवचे खातीर भक्ताला वाक्य सत्य करचे खातीरची परमात्मा तागेले दिव्य लीला दाखयता. तशी परमात्मान श्रीनिवास रूपार अवतार घेवन आवसूल वाक्य सत्य करचे खातीर आनी बायलेक दिल्लेले युगांतरांत बायलेक दिल्लेले वाक्य सत्य करचे खातीर स्वतःची वेंकटगिरींतू अवतार घेवन नारायणपुरांतू प्रकट जाल्ले पद्मगर्भ संभवा अर्थात आकाशरायान संतती नत्तील निमित्तान संतती खातीर यज्ञ कार्य करू वतना केदन ते भूकर्षण करता ते भूगर्भांतू सहस्रदल पद्मपत्रांत प्रकट दलल ती पद्मावती स्वतःची तागेले धू म्हूण तो लेखतकय अशरीरवाणी जाता. ही सामान्य धूव न्हय, साक्षात जगज्जननी. मुखारसून तुगेल घर कडेन परमात्मा येवन कन्यादान स्वीकार करता तुका सन्मंगल दत्ता म्हणून आकाशवाणी जाता गे. केदंती पद्मावती तगेल अंतपुरांत प्रकट जाली. तत्क्षण तगेल बायल दलरीच गर्भवती जावन घेवन एक चल्ले संततीक जन्म दिता म्हणून घेवन उल्लेख केला. तशी पद्मावतील भावाल नाव कसं न्हय म्हणल्यार वसुदान म्हणतच. तशी परमात्माले अनेक लीलेंतु दिव्यदावनशैली लीला हे कल्याण महोत्सव. तम यथा यथा उपासते तदेव भवती. आमी देवा कशी आराधन करतची आमकां त्याची रुपार देव पावता म्हूण दुःख दूर करता म्हूण आमी प्रार्थना केल्यार देव आमगेले दुःख दूर करता. इष्टार्थ देव आमकां अनुग्रह करता म्हूण आमी प्रार्थना केल्यार आमगेले इष्टार्थ देव अनुग्रह करता. कामितार्थ प्रदायिने म्हूण देवाला प्रार्थना केल्यार आमी कामन कसन करताची त्या सकड देव आमकां अनुग्रह करता. देव मंगल करता म्हूण आमी प्रार्थना केल्यार आमगेले जीवनांत सकड सन्मंगल करता. म्हणल खातीर जावन घेवन देवाल कल्याण जाल्लें म्हणून जाल्यार त्या सगळे जगत्याक कल्याण दत्ता, त्या गांव पावन दत्ता, त्या जनपदांक पावनत्व मेळता. म्हणल खातीर जावन घेवन कल्याण महोत्सवाक भरती जावन आशिल्लें महत्व उल्लेख केला. तसल त्या कल्याण महोत्सवांत कोण भाग घेता, कोण श्रवण करता, कोण पठन करता, कोण मनन करता, कोण चिंतन करता तंगेल जन्मांतरांतुलो पापनाश जावन घेवन तंगेल जीवनांतु सन्मंगल जाता म्हणून घेवन पुराणांत उल्लेख केला. त्या प्रकार आकाशराय आनी धरणी देवी तगेल पुरोहिताल सन्मुखांतु साक्षात परमात्मा कन्यादान करून दिवचे बदल जावन घेवन कन्यादानाचे संकल्प केलेलो आसा. हांव वापास त्या कन्यादानाचे संकल्पाचे एक वेळार तुमकां सांगता. प्रत्येकल्यान त्या कन्यादानाचे संकल्पाचे मंत्र पठन करून घेवन तुम्ही प्रार्थना करका आनी देवा लागीं प्रार्थना करून घेवका. अनंत कल्याण गुण परिपूर्ण क्षीराब्दिशायी श्री विष्णु प्रेरणया श्री विष्णु प्रीत्यर्थम वर्तमान व्यवहारिके शोभकृन्नाम संवत्सरे उत्तरायणे ग्रीष्म ऋतौ ज्येष्ठ मासे कृष्ण पक्षे अद्य अष्टम्याम अद्य वासरः स्थिरवासरयुक्तायाम अनंत कल्याण गुण परिपूर्ण क्षीराब्दिशायी श्री विष्णु प्रेरणया श्री विष्णु प्रीत्यर्थम अस्माकं मणा सर्वेषां महाजनानां क्षेम स्थैर्य विजय अभय आयुः आरोग्य ऐश्वर्याभिवृद्ध्यर्थम धर्मार्थ काममोक्ष चतुर्विध पुण्यपुरुषार्थ सिद्ध्यर्थम समस्त सन्मंगलावाप्त्यर्थम श्रीनिवास कल्याण महोत्सवांगत्वेन श्रीनिवास कल्याण महोत्सवांगत्वेन कन्यादानमहं करिष्ये इति संकल्प्य. थंय दोनी मोगरे माळ टच करून दवर. भरणेरुताम दास्यामि विष्णवे तुभ्यं ब्रह्मलोक जिगीषया विश्वंभरः सर्वभूता साक्षिण्यः सर्व इमां कन्यां प्रदास्यामि जगदुत्पत्ति हेतवे कन्यां तारयतु पुण्यवर्धतां शांतिरस्तु पुष्टिरस्तु शांति पुष्टिस्तुष्टिश्चास्तु पुण्याहं भवन्तो ब्रुवन्तु स्वस्ति भवन्तो ब्रुवन्तु श्रीरस्तिति भवन्तो ब्रुवन्तु समस्त सन्मंगलानि भवन्तु। आत्रेयार्चन सस्यावाश्वेति त्रिप्रवरान्वित त्रिगोत्रोद्भवां सुवीरवर्मण प्रभोत्रीं सुधर्मवर्मण पौत्रीं आकाशराजवर्मण पुत्रीं वराहोद्रतां क्षीरसागरोत्पन्नां विश्वंभरां पद्मावतीं इमां कन्यां कौण्डिन्यमैत्रावसिष्ठगोत्रोत्पन्नाय ययातिवर्मण प्रपौत्राय शूरसेनवर्मण पौत्राय वसुदेववर्मण पुत्राय ವಾಸುದೇವ ಸಂಕರ್ಷಣ ಪ್ರದ್ಯುಮ್ನ ಅನಿರುದ್ಧಾತ್ಮಕ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಖ್ಯೇವರಾಯ ಜಗದುತ್ಪತ್ತಿ ಹೇತ್ವರ್ಥಂ ಇಮಾಂ ಕನ್ಯಾಂ ತುಭ್ಯಮಹಂ ಸಂಪ್ರದದೆ ಕನ್ಯಾಂ ತಾರಯತು ಪುಣ್ಯವರ್ಧತಾಂ ಶಾಂತಿರಸ್ತು ಪುಷ್ಟಿರಸ್ತು ಶಾಂತಿ ಪುಷ್ಟಿಸ್ತುಷ್ಟಿಶ್ಚಾಸ್ತು ಪುಣ್ಯಾಹಂ ಭವಂತೋ ಬ್ರವಂತೋ ಸ್ವಸ್ತಿ ಭವಂತೋ ಬ್ರವಂತೋ ರದ್ಧಿಂ ಭವಂತೋ ಬ್ರವಂತೋ ಶ್ರೀರಸ್ತಿ ಭವಂತೋ ಬ್ರವಂತೋ ಸಮಸ್ತ ಸನ್ಮಂಗಲಾನಿ ಭವಂತು. ಆತ್ರೇಯಾರ್ಚನಸ ಶ್ಯಾವಾಶ್ವೇತಿ ಯತ್ರಿಗೋತ್ರೋದ್ಭವಾಂ ಸುವೀರವರ್ಮಣ ಪ್ರಪೌತ್ರೀಂ ಸುಧರ್ಮವರ್ಮಣ ಪೌತ್ರೀಂ ಆಕಾಶರಾಜವರ್ಮಣ ಪುತ್ರೀಂ ವರಾಹೋತ್ರತಾಂ ಕ್ಷೀರಸಾಗರೋತ್ಪನ್ನಾಂ ವಿಶ್ವಂಬರಾಂ ಲಕ್ಷ್ಮೀಮಿಮಾಂ ಕನ್ಯಾಂ. ಕೇವರಾಯ ಇಮಾಂ ಕನ್ಯಾಂ ಲಕ್ಷ್ಮೀಂ ಕ್ಷೀರಾಬ್ಧಿತನಯಾಂ ಮಾನಿನೀಂ ಜನಕಾತ್ಮಜಾಂ ದಾಸ್ಯಾಮಿ ಲೋಕನಾಥಾಯ ಅರವಿಂದಾಲಯಾಮಿ ಮಾಂ ವಿಶ್ವಂಭರಾಂ ವಸುಮತೀಂ ಬಲಾಂ ಸರ್ವಸಹಾಮಿ ಮಾಂ ಅಪ್ರಮೇಯಾಯ ದಾಸ್ಯಾಮಿ ಭೂಮಿಂ ಭದ್ರಗುಣಾನ್ವಿತಾಂ. ಕಾಯೇನ ವಾಚಾ ಮನಸೇಂದ್ರಿಯೈರ್ವಾ ಬುದ್ಧ್ಯಾತ್ಮನಾ ವಾ ಸ್ವಭಾವಾತ್ ಕರೋಮಿ ಯದ್ಯತ್ ಸಕಲಂ ಪರಸ್ಮೈ ನಾರಾಯಣಾಯೇತಿ ಸಮರ್ಪಯಾಮಿ. ವರ್ತಮಾನೇ ವ್ಯವಹಾರಿಕೆ ಶೋಭಕರ್ಣಾಮ ಸಂವತ್ಸರೆ ಉತ್ತರಾಯಣೆ ಗ್ರೀಷ್ಮರತೋ ಜ್ಯೇಷ್ಠಮಾಸೆ ಕೃಷ್ಣಪಕ್ಷೇ ಅಷ್ಟಮ್ಯಾಂ ಸ್ಥಿರವಾಸರಯುಕ್ತಾಯಾಂ ಅನಂತಕಲ್ಯಾಣಗುಣಪರಿಪೂರ್ಣ ಕ್ಷೀರಾಬ್ಧಿಶಾಯಿ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೇರಣೆಯ ಶ್ರೀ ವಿಷ್ಣು ಪ್ರೀತ್ಯರ್ಥಂ ಕೌಂಡಿನ್ಯ ಮೈತ್ರಾವರುಣ ವಸಿಷ್ಠ ಗೋತ್ರೋತ್ಪನ್ನಾಯ ವರಾಯ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಖ್ಯೇವರಾಯ ಆತ್ರೇಯಾರ್ಚನ ಸಶ್ಯಾವಾಶ್ವೇತಿ ತ್ರಿಗೋತ್ರೋದ್ಭವಾಂ ಇಮಾಂ ಪದ್ಮಾವತೀಂ ಕನ್ಯಾಂ ಸಾಲಂಕೃತ ಕನ್ಯಾದಾನೇನ ಭಗವಾನ್ ತತ್ತದ ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣಾರ್ಪಣಮಸ್ತು. ಶ್ರೀನಿವಾಸ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ. ಸ್ವಾಮಿ ಸೋಮೇಶ್ವರ ಅದಕ್ಕೂ ತಂಗೆಲ್ಲ ಪ್ರಯಾಣ ಪ್ರಾರಂಭಕ್ಕೆಲ್ಲ ಸಕಡಾನ ಸ್ವಾಮ್ಯಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ ಕೊರ್ಚ ಬದಲ ಕೊಣಕೋಣಾಂಕ ಸೂಚನ್ ದಿಲಲಸ ತನ್ನಿ ಪೂರ್ಣ ಕುಂಭ ಧಾರಣ ಕೋರ್ಗ್ಯೋನು ದೇವಾಲಯ ಎದುರು ಉಪಸ್ಥಿತ ಸುನ್ಗ್ಯೋನು ಸ್ವಾಮ್ಯಕ ಸ್ವಾಗತ ಕೋರ್ಚ ಬದಲ तुम्ही अनुकूल कोरंगे होका म्हणून विनंती करता. आणि ಸ್ವಲ್ಪ वेळानं परमपूज्य गुरुवर्य हंग येऊन पावतल सची सकडान स्वागताक पूर्ण कुंभ कोणा धरचेक सूचन दिलेलं आसा तांणी थंय राबून घेवन स्वाम्याले स्वागताक अनुकूल कोरका म्हणून विनंती करून घेता. ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಅವತಾರ घेऊन गेलो जगत्या सर्वंगल कोचकते पद्मावती कल्याणकारी केलं तसं ते परमपावन कल्याणानिमित्तानं जगत्या आजीवे दरनीची सर्वंगल यात्रा मला कल्याण महोत्सवात अनेक नामशिल्पन उल्लेख केला. यौत्सवं कारयन्ति वेंकटेशितुः तस्योत्सवो भवेद् राजन् वेंकटेश प्रसादतः. कोण हे परमात्माने उत्सव आचरण करता घेऊन परमात्मा ताका अनुग्रह करता म्हणून घेऊन पुराणांत भारी चंद उल्लेख केला. तशी त्या पद्मावतीला कल्याण संपन्न जालें आसा. आतां कौतुक बंधन जाता. ओम परित्वा गिर्वणो गिर्जम भवन्तु विश्वताः वृद्धायो वृद्धायो जुष्टा भवन्तु जुष्टायः तान् वेंकटेश दशाभिषुभ्यो अर्चतादरेभ्यो दशयुक्ता महद्भ्यः ते अद्रायो दश यन्त्रास आशवस्तेषामाधानं पर्येति हर्यतं तवु सुतस्य सौम्यस्यान्दसोनिंशतो सुन्धुवन्तो अध्यासते गवी तेभिर्दुग्धं पापिवान्यत् सौम्यं मध्विन्द्रो वर्धते प्रसादे वृषायते वृषावो अंशुर्नकिलारिशाता नेळावन्तः सदमिश्राशिताः रैवत्येव ವೆಂಕಟೇಶ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವಗಳ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವಗಳ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ. ಬ್ರಹ್ಮರುದ್ರರು ಇಂದ್ರಚಂದ್ರರು ಮುಕ್ಕೋಟಿ ಸುರರರು ಬಂದಿಹರು ಬ್ರಹ್ಮರುದ್ರರು ಇಂದ್ರಚಂದ್ರರು ಮುಕ್ಕೋಟಿ ಸುರರು ಬಂದಿಹರು ಮನ್ಮಥ ಜನಕನ ಮದುವೆಯ ಮಾಡಲು ಲಕ್ಷ್ಮಿಯ ಬಂದಳು ಬಕುಳೆಯ ಬಂದಿಹಳು ಮನ್ಮಥ ಜನಕನ ಮದುವೆಯ ಮಾಡಲು ಲಕ್ಷ್ಮಿಯು ಬಂದಳು ಬಕುಳೆಯ ಬಂದಿಹಳು. ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ. ಬನ್ನಿರಿ ವೈಶಾಖ ದಶಮಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಬನ್ನಿರಿ ವೈಶಾಖ ದಶಮಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ನೋಡಿರಿ ವೈಭವ ಪುರಿತ ಕಲ್ಯಾಣ ನೋಡಿರಿ ವೈಭವ ಪುರಿತ ಕಲ್ಯಾಣ ಶ್ರೀನಿಧಿ ಕಮಲ ನಾಭಲ ಕಲ್ಯಾಣ ಶ್ರೀನಿಧಿ ಕಮಲ ನಾಭನ ಕಲ್ಯಾಣ ಲೋಕದ ಕಣ್ಮನ ಸೆಳೆಯುವ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ. ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವ ಸೇವೆಯ ಮಾಡೋಣ ಶ್ರೀನಿವಾಸನ ಕಲ್ಯಾಣ ನೋಡೋಣ ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವ ಸೇವೆಯ ಮಾಡೋಣ ಶ್ರೀನಿವಾಸನ ಕಲ್ಯಾಣ ನೋಡೋಣ ಕಾಣಿಕೆ ಸಲ್ಲಿಸಿ ಸವಿಸೋಣ ಕಾಣಿಕೆ ಸಲ್ಲಿಸಿ ಸವಿಸೋಣ ಕಾಣಿಕೆ ಸಲ್ಲಿಸಿ ಸವಿಸೋಣ ಕೈವಲ್ಯ ಸುಖವನ್ನು ಪಡೆಯೋಣ ಕೈವಲ್ಯ ಸುಖವನ್ನು ಪಡೆಯೋಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ. ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವಗಳ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯೋತ್ಸವಗಳ ಕಲ್ಯಾಣ ನಿತ್ಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಪದ್ಮಾವತಿಯ ಕಲ್ಯಾಣ ಭಾಗ್ಯದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ. ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ವೆಂಕಟೇಶ ಕಲ್ಯಾಣ ವಿಶ್ವದ ಕಲ್ಯಾಣ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಅನಾಥ ರಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಅನಾಥ ರಕ್ಷಕ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಹರಿ ಗೋವಿಂದ ರಮಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ. ಕಮಲದಳ ನೇತ್ರೆ ಕಮಲ ಸುಗಂಧಿಯೇ ಕಮಲದಳ ನೇತ್ರೆ ವಿಮಲ ಕಮಲ ಶೋಭಿತೆ ದೇವಿ ವಿಮಲ ಕಮಲ ಶೋಭಿತೆ ಕಮನೀಯ ಹಸ್ತಪಾದ ಕಮಲ ವಿರಾಜಿತೆ ಕಮನೀಯ ಹಸ್ತಪಾದ ಕಮಲ ವಿರಾಜಿ ಕಮಲೆ ಕಾಯೇ ಎನಲು ಕಮಲೆ ಕಾಯೇ ಎನಲು ಸಿರಿಲ ಕುಮಿಯೇ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ತಾಯೇ ತಾಯೇ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ಅರವಿಂದ. ನಿನ್ನ ಕರುಣಾ ಕಟಾಕ್ಷ ವೀಕ್ಷಣದಿಂದಲೇ ನಿನ್ನ ಕರುಣಾ ಕಟಾಕ್ಷ ವೀಕ್ಷಣದಿಂದಲೇ ತನು ಮನಗಳಗೆದ್ದೆ ದೇವಿ ತನು ಮನಗಳಗೆದ್ದೆ ಅಜಭ ಕಮಲೆ ಕಾಯೆ ಎನಲು ಸಿರಿಲ ಕುಮಿಯೇ ಕಮಲೆ ಕಾಯೆ ಎನಲು ಸಿರಿಲ ಕುಮಿಯೇ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ತಾಯೇ ತಾಯೇ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ಅರವಿಂದಾಲಯೇ ತಾಯೇ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಉರದಲ್ಲಿ ಧರಿಸಿದನೆಂಬಂತ ಹರಿ ನಿನ್ನ ಉರದಲ್ಲಿ ಧರಿಸಿದನೆಂಬಂತ ಗರುವದಿ ಮೆರೆಯದಿರೆ ದೇವಿ ಗರುವದಿ ಮೆರೆಯದಿರೆ ನಿರತಯನ್ನಯ ಮುದ್ದು ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ನಿರತಯನ್ನಯ ಮುದ್ದು ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಮುದ್ದು ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ನಿರತಯನ್ನಯ ಮುದ್ದು ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ವಿಠಲ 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 ನಿರತಯನ್ನಯ ಮುದ್ದು ಪುರಂದರ ವಿಠಲನ ಚರಣ ಕಮಲ ತೋರಿಸೆ ಶ್ರೀಲಕುಮಿಯ ಚರಣ ಕಮಲ ತೋರಿಸೆ ಅರವಿಂದಾಲ ತಾಯೇ ಅರವಿಂದಾಲಯ ಚರಣು ಹೊಕ್ಕೆನು ತಾಯೇ ಚರಣು ಹೊಕ್ಕೆನು ತಾಯೇ ಶ್ರೀರಮಣನ ಪ್ರಿಯ ಅರವಿಂದಾಲಯ ಅರವಿಂದಾಲಯ ಅರವಿಂದಾಲಯ. ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದಾನಿ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದಾನಿ ದೇವಿಯೇ ಬಾರೋ ವಿಶ್ವಂಬರನೆ ಬಾರೋ ಭಕ್ತವತ್ಸಲನೆ ಬಾರೋ ವಿಶ್ವಂಬರನೆ ಬಾರೋ ಭಕ್ತವತ್ಸಲನೆ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದಾನಿ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದಾನಿ ವೇದ ಗೋಚರಣೆ ಬಾರೋ ಆದಿಕವಿ ಕಶ್ಯಪ ಬಾರೋ ವೇದ ಗೋಚರಣೆ ಬಾರೋ ಆದಿಕವಿ ಕಶ್ಯಪ ಬಾರೋ ಮೇದಿನಿ ಸುರರೊಡೆಯ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವ ಬಾರೋ ಮೇದಿನಿ ಸುರರೊಡೆಯ ಬಾರೋ ಪ್ರಹ್ಲಾದನ ಕಾಯ್ದವ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದಾನಿ ದೇವಿಯೇ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದಾನಿ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೇ ಬಾರೋ ರಾಮಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ವಾಮನ ಭಾರ್ಗವನೇ ಬಾರೋ ರಾಮಕೃಷ್ಣನೇ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮನಿ ಬೌದ್ಧನೆ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಕೇಶನೆ ಬಾರೋ ಪ್ರೇಮದಿ ಬೌದ್ಧನೆ ಬಾರೋ ಸ್ವಾಮಿ ಕಲ್ಕೇಶನೆ ಬಾರೋ ಬಾರಯ್ಯ ವೆಂಕಟರಮಣ ಭಾಗ್ಯದಾನಿ ಗುರುಮಧ್ವಪತಿಯೇ ಬಾರೋ ವರದ ಕೇಶವನೇ ಬಾರೋ ಗುರುಮಧ್ವಪತಿಯೇ ಬಾರೋ. वरद केशवने बारो गुरुमध्वपतिये बारो वरद केशवने बारो परमात्मानी बारो पांडुरंग पुरंदर विठ्ठला परमात्मानी बारो पांडुरंग पुरंदर विठ्ठला वारय्या वेंकटरमणा भाग्यदानी या वेंकटरमणा भाग्यदानी बारो विशुंबरने बारो भक्तवत्सलने बारो विशुंबरने बारो भक्तवत्सलने वारय्या वेंकटरमणा भाग्यदानी. आता अष्टावधान प्रारंभ जाता. वैदिक मुखार येवका पटमा मुखार या. ओ देव देवोत्तमा देवता सार्वभौमा अखिलांड ब्रह्मांड नायक ऋग्वेद प्रिया सेवाधारया. ओम अग्निमीडे पुरोहितं यज्ञ देवं रत्रियं ओंकारं रत्नदातामं. ओम देव देवोत्तमा देवता सार्वभौमा अखिलांड ब्रह्मांड नायक यजुर्वेद प्रिया यजुर्वेद सेवा मोधारया. ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मोक्षे मामृतात्. ॐ ओ देव देवोत्तमा देवता सार्वभौमा अखिलांड ब्रह्मांड नायक सामवेद प्रिय सामवेद सेवा मोधारया. हरि ओम अग्निजादय संवादन्ते सोमेन सराज्ञां यस्मै कृणोति ब्राह्मण सौराजन भारयामसि. भो देव देवोत्तमा देवता सार्वभौमा अखिलांड ब्रह्मांड नायक अथर्ववेद प्रिय अथर्वेद सेवा मोधारया. भद्रं कर्णे विशृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्रा स्थिरैरङ्गैस्तुष्टवां सस्तनोभिर्व्यशेम देवहितं यदायुः. ॐ ओ देव देवोत्तमा देवता सार्वभौमा अखिलांड ब्रह्मांड नायक वेदांत शास्त्र प्रिय वेदांत शास्त्र सेवा मोधारया. चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्. ॐ भो देवदेव देवता सार्वभौम अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक वेद पुराण प्रिय पुराण सेवाम अवधारय. ॐ देव्याहते तत्र महासुरेन्द्रे सेन्द्रासुरावन्य पुरोगमस्तां कात्यायनीं तृष्टुपुरुष्टलाभात् विकाशि वक्त्राब्ज विकाशिताशाः. ॐ देवता सार्वभौम अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक गद्यपद्य प्रिय गद्यपद्य सेवाम अवधारय. हरि ओम. ತಥೋ ಹನುಮಾನ್ ದಶಕಂಠನೀತಾಂ ಸೀತಾ ವಿಚೇತುಂ ಪತಿಚಾರಣಾನಾಂ ಮಹೇಂದ್ರಶೈಲಸ್ವ ಖಗೇಂದ್ರ ವೇಗಃ ಪ್ರಸ್ತಾತ್ ದಸ್ತಾತ್ ಪ್ರಥಮಾನ ವೇಗಃ ತತಸ್ತಸ್ಯಾಂ ನಾಗ ಪುನ್ನಾಗ ತಾಲ ಹಿಂತಾಲ ತಮಾಲ ಕೃತಮಾಲ ಸರಳ ಬಕಲ ವಂಜಲ ತಿಲಕ ಆಮಲ ಕಲಿಕ ಜಗತಕ ಕಕ್ಕೋಲ ಅಂಕೋಲ ಲವಂಗ ವಿಕಂಕದ ಕೇತಕಿ ಕದಂಬ ಉದಂಬರ ಕಪಿತ್ತ ಅಶ್ವತ್ಥ ಕುರಬಕ ಮಾರಭಕ ಮಾಕುಂದ ಕುಂದ ದಿಂದುಕ ಸಂಧ್ಯನ ಚಂಪಕ ಜಾಂಪೇಯ ಪರಸಮೇತ ಸವಲ ಪಲಾಶ ರಸಾಲ ಪ್ರಿಯಾಲ ಪ್ರಾಯೈ ಅನೇಕೋ ಅನೇಕಾನಿ ಮಹೇ ಅಭ್ರಂಗಶ ಬೇಡಪನ ಬೆಳೆದ ಗಗನ ಪರ್ವಂಚಾಂ ಕಾಂಚನ ಕಾಂಚನಮಯಿ ಶುಂಶಮಾಪಾರರೋಹ ದೇವದೇವೋತ್ತಮ ದೇವತಾ ಸಾರ್ವಭೌಮ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ಅಷ್ಟಕ ಪ್ರಿಯ ಅಷ್ಟಕ ಸೇವಾಂ ಅವಧಾರಯ. ಚಂದ್ರಕೃಪಾಳು ಭಜಮನ ಹರಣ ಭವ ಭಯ ದಾರುಣ ನವಕಂಜಲೋಚನ ಕಂಜ ಮುಖಕರ ಕಂದ ಪದ ಕಂಚಾರುಣ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ. ಕಂದರ್ಪ ಅಗಣಿತ ಅಮಿತ ಕವಿನವ ನೀಲ ನೀರಜ ಸುಂದರಂ ಪಟಪೀತಮಾನೌ ತಟಿತ ರುಚಿಯುತ ನೌಮಿ ಜನಕ ಸುಧಾವನಂ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ. ದೀನ ಬಂಧು ದಿನೇಶ ದಾನವ ದಮನ ದುಷ್ಟನಿ ಕ್ರಂದನೌ ರಘುನಂದ ಆನಂದ ಚಂದ ಕೌಸಲ್ಯ ಚಂದ ದಶರಥ ನಂದನಂ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ. ಪ್ರಪೀಕ ಕುಂಡಲ ತಿಲಕ ಧಾರು ಉಧಾರ ಅಂಗ ವಿಭೂಷಣ ಆಜಾನು ಸುರ ಚರ ಚಾಪಕರ ಸಂಗ್ರಾಮಿತ ಖರ ದೂಷಣ. ಇತಿ ವದತಿ ತುಳಸೀದಾಸ ಶಂಕರ ಮುನಿ ಮನರಂಜನ ಮಮ ಹೃದಯ ಕಂಜ ನಿವಾಸ ಗುರುಕಾ ಮಾದಿಕರ ಕಂಜನ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ ಶ್ರೀರಾಮಚಂದ್ರ ಕೃಪಾಳು ಹರಣ ಭವ ಭಯ ದಾರುಣ ಕಂಜಲೋಚನ ಕಂಜ ಕಂಜ ಪದ ಕಂದಾರುಣ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ಶ್ರೀರಾಮ ಜಯ ರಾಮ. ಭೋ ದೇವದೇವೋತ್ತಮ ದೇವತಾ ಸಾರ್ವಭೌಮ ಅಖಿಲಾಂಡ ಕೋಟಿ ಬ್ರಹ್ಮಾಂಡ ನಾಯಕ ಸಂಗೀತ ಪ್ರಿಯ ಸಂಗೀತ ಸೇವಾಂ ಅವತಾರಯ. ಆಶಪಾಶಗಳಲ್ಲಿ ಘಾಸಿ ಬಿದ್ದೆನು ರಂಗ, ಆಶಪಾಶಗಳಲ್ಲಿ ಘಾಸಿ ಬಿದ್ದೆನು ರಂಗ, ದೋಷರಹಿತ ಪರಮೇಶ ರಕ್ಷಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನೆನಿಸೋ ನಿನ್ನ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕ್ಷಮಿಸು ಎನ್ನ ದಾಸನೆನಿಸೋ ಎನ್ನ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕ್ಷಮಿಸು ಎನ್ನ. ಆಶಪಾಶಗಳಲ್ಲಿ ಘಾಸಿ ಬಿದ್ದೆನು ರಂಗ, ಆಶಪಾಶಗಳಲ್ಲಿ ಘಾಸಿ ಬಿದ್ದೆನು ರಂಗ, ದೋಷರಹಿತ ಪರಮೇಶ ರಕ್ಷಿಸು ಎನ್ನ ದೋಷ हॅलो स्वामी 5 निमिष भितरी कळव कल्याणपुरा पावता ती कळ पूर्ण कुंभ स्वागत बाकीच्यान सकड पुराची स्वाम्यांक स्वागत करका. आतां शंखनाद करून घेवन गेलो हांगा मुक्ताय जाता. शंख भो देव देवोत्तम देवता सार्वभौम कलांड कोटी ब्रह्मांड नायका शंखनाद प्रिय शंखनाद सेवाम अवधारय. वेद घोषाक हा फ्लूट काणगे वेता फ्लूट संगीत. भो देव देवोत्तम देवता सार्वभौम कलांड कोटी ब्रह्मांड नायका वेणुनाद प्रिय वेणुनाद सेवाम अवधारय. हॅलो ऑन आसा. कल्याणपुराच्या वेंकटरमण देवस्थानाच्या जतश श्रीनिवास कल्याणोत्सव विषयांत अत्तांगड उलोवच्याक वेदमूर्ती संदेश भटमाम सची तांगे लागीं निमगुव्या. नमस्कार भटमाम. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. हंगा कल्याणपुरांतु विराजमान जावन आशिल्ले लक्ष्मीपती वेंकटरमणाक मना उडगास करता जी आमगेले संस्थानाचे परमपूज्य गुरुवर्य श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यांक मना आठव करता जी, आत्ता विद्यमान संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक मना उडगास करता जी. तांणी अनुनित्य समाजा बऱ्यापणा खातीर आराधन करचें व्यास रघुपती नरसिंहाक उडगास करून घेवन दोन उत्तर उलोवच्याक प्रयत्न करता. हांगा कल्याणपुर म्हळ्यार सगळे जगत्याक कल्याण करता एक वेंकटरमणाल गांव. तशेंच हांगा ಅನುನಿತ್ಯ ತ್ರಿಕಾಲ ಪೂಜೆಗೆ ತಶೇ ವಿಶೇಷ ರೂಪಾರಿ ಕಸನ್ಕಿ ಹಿರಿಯರು ಮಾಡಿದ್ದನ್ನು ಉಳಿಸಬೇಕು, ಸಾಧ್ಯವಿದ್ದರೆ ಬೆಳೆಸಬೇಕು ಮಣಿಗೆನು ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮಲ್ಗಡೆನಿ ವಿಶೇಷ ರೂಪಾರಿ ಆರಾಧನೆಗೆ ಅರ್ಚನೆಗೆ ಪೂಜನ ಕೋನ್ಗೆನು ತಕ್ಕ ಜಾವಕಶಲ ಪಂಚಪರ್ವ ಇತ್ಯಾದಿಕ ವಿಶೇಷ ರೂಪಾರಿ ಹಂಗ ವಿಶೇಷ म्हणून सांगल्यार एक कार्तिक पुन्नव तशें हांगा सप्ताचे एक भजना सप्ताह तशेंच हें विशेष रुपारी मलगड करून कष्ट कितलेय कष्ट आसले की न्ही देवाला आराधन करका देवाला आराधन आमकां बरें जालें म्हणल्यार एक विशेष एक प्रीती दवरून घेवन घेवन तांणी आराधन की अर्चन पूजन करून घेवन घेवन विशेष रुपार आज पर्यंत होरोथ तांडून हाडच्याक भारी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणटना आमगेले एक परमपूज्य गुरुवर्याले एक मार्गदर्शनाचेर हें एक देवस्थान जीर्णोद्धार जावका पुनःप्रतिष्ठा जावका देवाक विशेष रुपार आमी तागेले एक वैभव पळोवका म्हणल्यार एक उद्देशान करतना स्वाम्याला आदेश घेवन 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 हांगाचे आडळीत मंडळकी हांगा सर्व भजक विशेष रुपार मेळ घेवन घेवन हांगा एक जाव कशें तसो ते कसन ते परिहारा मार्ग प्रश्न मार्गार सांगितलं तसो सर्व परिहारा मार्ग संपन्न जालें. तशेंच हें एक कार्यक्रमाक मुखार सरून चालन दिवका म्हणल्यार उद्देशान करतना स्वाम्याला मार्गदर्शन तशेंच स्वाम्याला एक आशीर्वाद हें एक कल्याण नगरी म्हणटना म्हणून सांगतात हाका. तशेंच विशेष जावन घेवन जगत्याक कल्याण करता चलता वेंकटरमणाक एक मंगल कार्य तागेले मंगलोत्सव एक तागेले पळोवन घेवन घेवन मुखार सरून हे कार्यक्रमाक चालना दिवका म्हणल्यार उद्देशान करतना स्वाम्याना तांगेले उपस्थितीर हे सर्व कार्यक्रम जावन घेवन घेवन आमकां आशीर्वाद करून घेवन मुखार सरून हे एक कार्यक्रम कसन कश जावका कस कसन जावका म्हणून तांगेले मार्गदर्शन दिवन घेवन घेवन हे प्रतिष्ठा अथवा जीर्णोद्धार की हे सर्व चंद्रोपार जावका म्हणून तांणी हेज्जे हेज्जेर तांगेले मार्गदर्शन इत्यादिक तांणी आमकां दिता आसा ती म्हणटना आमगेलें एक सौभाग्य म्हणून सांगता. कसं म्हणून सांगल्यार देवाक एक कल्याण करचें आमकां म्हणल्यार एक विशेष एक आमगेलें भाग्य भाग्यम फलती सर्वत्र न च विद्या न च पौरुषम काही एक देवाला अनुग्रह म्हणून जाल्यार जनबलय संपादन करूयत धनबलय संपादन करूयत म्हणटना यदेव विद्यया करोति श्रद्धया करोति उपनिषदा तदेव वीर्यवत्तरम भवति म्हणून सांगता. यदेव विद्यया करोति आमी खंयचेय विशयांत कार्यक्रम कोरका म्हणून जाल्यार त्या विशयांत एक मार्गदर्शन जावका म्हणटना आमगेलें एक समाजाक चांग मार्गदर्शन दिवता जाल्यार एक धर्मपीठ असं म्हणटना तांगेले एक मार्गदर्शन घेवन घेवन तांगेले एक कसन ते आमी कार्यवैखरी आमकां घालून दिला की ताका समजावन हे सकड कार्यक्रम करता आसत. म्हणटना मुखार सरून श्रद्धया करोति कसनय करचें जाल्यार ते श्रद्धा आसता त्या विशयांत म्हणटना यो मे भक्त्या प्रयच्छति पत्रं पुष्पं फलं तोयं यो मे भक्त्या प्रयच्छति कृष्ण परमात्मानाची भगवद्गीतेन सांगिल्लें पत्र पुष्प फल तोय हें सकड आमकां परिसरांत कोण मेळत जाल्यार जी Jai विशेष जीर्णोद्धार जे आमकां कसमकीची कोमतस कितकी वर्ष तुगेल तांगेले मनांत मत बेजार तुगेले गर्भगृहाचे कोमतस तागे जीर्णोद्धार जे आमकां 8-10 वर्ष तुगून तांगेले मनांत प्रयत्न करता आशिल्ली कसमकी एक 4 वर्ष फुडें कसमकी तांगे एक प्रेरणा दी तुगेले दयेन विशेष एक प्रश्न दवर ताका जे आमकां जाल्यार परिहार कष्टान तांणी करून समर्पण केलें देवा प्रथम जाम तुगेले प्रार्थना करची कसली सानिध्य अभिवृद्धी तेजी प्रश्न विशेष जाम तुगेले जीर्णोद्धार आदिपुरकार भय भयनाशना मनांत सगळे भय आशिल्लें तेदाम करचें तेच करचें विशेष जाम तांणी कसली तुगेले प्रेरणा कसली अर्थाची मस्त वर्ष आतां मस्त एक प्रयत्न करून मुखार सुरू ताचो विशेष जाम आयच्या दिसा कसली सर्वे महाजनांनी एकत्र जामता आनी तुगे सेवा जामता व्हड सेवा जीर्णोद्धाराची कसली आमचे महाभाग्य लेखून तांणी जनपदा सर्वांक एकत्र करता म्हूण लेखून आयच्या दिसा तुगे सन्निधानांत विशेष जावन हे कल्याण सोजमचें आसा चंद्र रुपार तूं करून घेता आसा ती मात्र न्हय देवा हे कल्याण सुवादीने सगळे विश्वाक कल्याण जामता मात्र न्हय तेजरी कल्याण जामता मात्र न्हय सर्वांनी न्हय उणें दोन दोन तीन व्हड तुगेले भजक आसा ती देवा देवा समजून पावले व्हड मनुष्य आसा ती विशेष जावन तांकां सर्वांकूय तुवें एकत्र कर हे जीर्णोद्धारा सर्वांनी मेळून तुगेली व्हड एक सर्व भाग्य तूं अनुग्रह करता सर्वांकय सर्व व्यवस्थेन तुवें कसलें उणें पडना तुवें तुवें मनांत व्हड भंय कसं नाही जाल्यार शांतान काय जाल्यार भजक व्हड आसा ती तुगेली जीर्णोद्धार करची कशी कशी म्हूण भंय देवा तूं आतां प्रेरणा दी सर्वांनी एकत्र जावन व्यवस्थेक एक रूप मेळ्ळें आसा मुखार गेले सर्वांनी मेळिल्ले सर्व व्यवस्थेन कसलें परिणाम तुगेले शिलामय काम विशेष तांगे मनांत इच्छा शिलामय जावन जी ग्राही तूं जाय आनी येवन बसून तुगेले सर्व करचें तशें भाग्य मात्र न्हय तूं शिलामय जावन तुज्या पळोवचें तशें भाग्य तूं सर्वे महाजनांक भजकांक दी सर्व विशयांत तूं रक्षण कर तुगेले सर्व मात्र न्हय तुगे गीत केले वृद्धी करून दी अनुग्रह करून दी. श्रीनिवास जीर्णोद्धाराचे जीर्णोद्धार आपण समितीचे सतीशा नारायण सोमिनो मय्यं ददातु सोमिनाः न क्रोधो न च मात्सर्यं न लोभो नाशभामतिः भवन्ति कृतपुण्यानां भक्तानां श्रीसूक्तं जपेत्। सरसिजनिलये सरोजहस्ते धवलतरां शुभगन्धमाल्यशोभे भगवति हरिवल्लभे मनोज्ञे त्रिभुवनभोधिकरे प्रसीद मह्यं विष्णुपत्नी क्षमां देवी माधवे माधवप्रियां लक्ष्मीं प्रियसखी देवी नमामिच्छतवल्लभां महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्। आनन्दकर्दमश्चैव चिक्लेतैव विश्रिताः ऋषयस्त्रीपुत्राश्च स्वयं श्रीर्देवी देवताः श्रीर्वर्चस्वमायुष्यमारोग्यमाविदः च भवानं महीयते। धनं धान्यं पशुं बहुपुत्रलाभं शतसंवत्सरं दीर्घमायुः ऋणरोगादिदारिद्र पापक्षतुपमृत्यवः भयशोकमनस्तापा नश्यन्तु मम सर्वदा। ॐ सप्तधामाभिः इदं विष्णुर्वेदानिददे पदं समूढमसतां सुरे त्रीणि पदा विचक्रमे विष्णुर्गोमाभ्यः अतो धर्माणि धारयन् विष्णो कर्माणि पश्यत यतो व्रतानि पश्यते इन्द्रस्य युध्यस्लकाः तद्विष्णो परमं पदं सदा पश्यन्ति दिवेव चक्षुराततं तद्विप्रासो विपन्यवो जाग्रमां तत्समिन्दते विष्णोर्यत्परमं पदम्। यज्ञेन यज्ञाय धर्माणि प्रथमान्याः विश्वे देवाः सभासदैः संसृष्टन्दनमुभयं समाग्रतमस्मभ्यं दत्तां वरुणश्च मन्युः। विशेष जाम सर्वांनी थोडी एक सेवा जाम का तांचो वेंकटरमणा थोडी सेवा कल्याण सो सांगता ती विश्वाक कल्याण करचें तसोच कल्याण सो करून तुगेल्या चरणां कडेन हे पेंटेच्यान समर्पण केला देवा कसो की एक छान उद्देश दवर तुगेले प्रारंभ करता ते म्हणटा एक संकल्प करून चांग एक मनान आयच्या दिसा ह्यो कल्याण सुरू केलेलो आसा, चांग रुपार केलेलो आसा, तुवें श्रद्धेन रितीन केल्ली ही सेवा स्विकार करता मात्र ते खंयचे रुपार आमचे अडवणे तांकां क्षमापण करून विशेष जावन तुगेले दयेन तशीच स्वाम्याले आमगेले स्वाम्याले दयेन विशेष ह्यो जिर्णोद्धारा काम छान रुपार जावन तांणी लेखिल्ल्या भशेन छान रुपार करून घेतले आमी कसले हात गेला की आमकां कसले रुपार कश्ट नतीने नश्ट नतीने तुवें चलासिने कीर्ती काडून विशेष तूं दय करून बरें पण करून. स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमि स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु. ॐ सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै. ॐ शान्ति शान्ति शान्ति. ॐ पवित्रेण श्रीहेन पूजादि पाप्मानमरात्मकरीम अत्र इदं वेदमासनमस्तु सुखासनं गन्धद्वारान्तुरादृढां नित्यवृत्तां माळकम् ईश्वरीं सर्वभूतानां दामिह पृथ्वी श्रियं बृहस्पतिप्रसूतास्तानो श्री हरिगुरुभ्यो नमः। कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिनि श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः। विशेषान अम्यल पेंटे आराध्य देವು सश्रीक सपरिवार श्री वेंकटरमणाले चरणारविंदाक पांयपोणु श्री संस्थान आराध्य देವು श्री व्यासरघुपती नरसिंहदेवाक तशी आजी विशेष हांगा उत्सव जाल्यात आसल ते कल्याणोत्सवाचे पद्मावत सहित श्री वेंकटरमणा श्रीनिवासा उडगास काणू आमकां अत्यंत प्रीती करून आशीर्वाद केलेले वृंदावनस्थ श्रीमद सुधीन स्वामीले चरणारविंदा वंदन कोन विराजमान श्री काशी मठाधीश संयमींद्र स्वामीले चरणारविंदा वंदन करून दोन स्वागत पुष्प समर्पण करूंक अनुज्ञ मागता। विशेष रुपारी आमी केन्नाय म्हणचे आमगेले सान गांव सान गांव म्हूण जाल्यार देवाल स्वामीले दयेन हांगा मस्त कार्यक्रम हाजे फुडें चलल आसा। जाल्यार कल्याणोत्सव एक देवस्थाना तर्फेन 10 जाणां तर्फेन म्हूण जाल्लो ना। एक कल्याण मंटपांत वैयक्तीक जावन जाला, गिरिजा कल्याण जाला, रुक्मिणी कल्याण जाला। जाल्यार कसंकी हें एक देवस्थान जिर्णोद्धार जावचे फुडें हें एक सेवा बाक आशिल्ली म्हूण आमकां दिसता। कसंकी स्वामीले तोंडा दाखोवन तें आयलें ते केल्यार मुखार सून आमकां सकट बरें आसा म्हणून ते शिरसा मानी करून आज आमी ते कल्याणोत्सव करून विशेष स्वामी आमंत्रण करून स्वामीले वस्तूना विशेष ताका आरती करून आमी सेवा करून प्रसाद घेतिल्लो आसा। तशी आयचे ह्या कल्याणोत्सव समारंभाक आयिल्ले विशेष स्वाम्यांक सगळे आमगेले पेंटे तर्फेन समाज तर्फेन स्वागत करता। तशींच आज हे समारंभ आयिल्ले आमगेले सकट समाजाचे आबालवृद्ध स्त्री पुरुषांक परगांवतल्याक विशेष जावन सोमेश्वरा दाखोवन आयिल्ले सकट आडळीत वर्गाक गांवचे परगांवचे सकट प्रतिनिधीक विशेष जावन स्वागत करता। भारी एक विशय काकतळी जावन आसा आमी जिर्णोद्धार करता म्हूण स्वामी लागीं मेळ्ळेले सोमेश्वरांत। तशी आज ह्या कल्याण महोत्सवाक स्वामी आयिल्ले जाल्यार सोमेश्वरा दाखोवन अशी मुखार सून आमकां व्हड जबाबदार आसा शिलामय देवळान देवाक एक प्रतिश्ठा करची। आमी स्वामीला सांगून प्रश्न दवरनो परिहार जाले तिगेनी भारी कश्टार जाल्ले सगळ्यांक वता आसा। त्या वेळार कोरोना महामार आयली तद निमित्त एक 2-3 वर्स गेल्ले जाले तिकीनी हें आमकां सकट जाणां ಒಟ್ಟು करची कशी भारी एक तडे तडे येता आशिल्ले। आमी तत्तवळ स्वामीला घेवन प्रार्थना केल्ले कसंकी आज आमकां भार विशेष उजवाड दिसता, एक धैर्य दिसता. स्वाम्यान देवाल्या दरबार आमकां करा करच्याक प्रसाद एक अनुमती दिलेलो आसा. तशी हांगा श्रीनिवास वेंकटरमणाले दुर प्रसाद दिलेलो आसा. संतोष कसो म्हळ्यार आमगेले सक्कड कुळावी जन की आमगेले देवस्थान अभिमान सकड आजी सक्कड चड जन मेळ्ळेले आसाची. एक यज्ञ या केल्यार ಸ್ವಲ್ಪ जन मात्र मेळू जावचे असले कल्याण महोत्सवांतू सक्कड जन मेळू जाता म्हूण स्वाम्यान केन्नाय सांगचे. आज ते वाक्य सत्य जालेलें आसा. सक्कड आमी समाज तर्फेन स्वाम्या लागीं प्रार्थना करता ती मुखार आमकां व्हड जबाबदार आसा. शिलामे देवळांतू देवा प्रतिश्ठा करचें ते सक्कड भक्तजनां सहकारान तनुमनदानान स्वामीला आशीर्वादान आमी लेखील मणके पूर्ण जावका. मुखार ते बालालया प्रतिष्ठिकी निधी कलश स्थापन की पुनर्प्रतिष्ठापन की सक्कड योग रुपारी भव्य जावन चंदायर जाव तशी देवाला अनुग्रह स्वामीला आशीर्वाद पेंट असून स्वामीने आमकां तर कल्याण करका म्हणून दोन स्वागत पुष्प स्वामीला चरणार अर्पण करता. श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की, श्रीमद संयमींद्र तीर्थ स्वामी सद्गुरु महाराज की, काशी मठाधीश की, काशी मठ संस्थान की, वेदव्यासा बादरायणा गोविंदा. सोमेश्वर सोमेश्वर जगन्नाथ कामत मंगळूर. कल्याणाद्भुतगात्राय कामितार्थप्रदायिने श्रीमद्वेंकटनाथाय श्रीनिवासाय ते नमः. आनंदतीर्थवरदे दानवारण्यपावके ज्ञानदायिनि सर्वेशे श्रीनिवासे अस्तु मे मनः. आपादमौलिपर्यन्तं गुरूणाम् आकृतिं स्मरे तेन विघ्नाः प्रणश्यन्ति सिद्ध्यन्ति च मनोरथाः. हांगाचे सपरिवार वेंकटरमण आराध्य देवाक साष्टांगवंदन करून संस्थानाचे आराध्य देव व्यासरघुपतीक मनांत स्मरण करतची प्रातस्मरणीय सगळे आमगेल्या समाजाक प्रीती करून उद्धार केले तसले देवांश संभूत साक्षात देवस्वरूपी प्रातस्मरणीय सुधींद्र स्वामीले दिव्य चैतन्याक वंदन करून घेवन सदाकाल हसनमुख जावन सगळे आमगेल्या समाजाक बरेपणा खातीर निरंतर मार्गदर्शन करून घेवन अनुग्रह करून आशीर्वाद करतसले धर्मपीठारी विराजमान जावन आशिल्ले संयमींद्र तीर्थ स्वामीले चरणकमलाक साष्टांग वंदन करून घेवन गुरुवर्याला आज्ञा घेवन हे एक शुभ संदर्भांतू दोन उत्तर गुरुवर्याले चरणकमलांतू समर्पण करता. आजी हे कल्याणपुराचे सक्कड महाजनांक जीवनांतुले व्हड एक सौभाग्यांतुले दिवस म्हूण म्हाका दिसता. इन्नितरे गांवांतू कल्याण महोत्सव कोरून त्या गांव कल्याण जाला म्हणून जाल्यार हे स्वाभाविक जावन ह्या गांवाक कल्याणपूर म्हूण नांव आसा. कसं की त्या कल्याणपुरांतू कल्याण महोत्सव दावत तसले एक अवकाश आशिल्ली की म्हूण तशी ते गुरुवर्याले एक मार्गदर्शनारी तांणी अनुग्रह करून आशीर्वाद केलेलो प्रकार एक पुनःप्रतिष्ठा जीर्णोद्धारा कार्यदवका म्हणून जाल्यार अनेक भक्त महाजनान एकत्र संमेलन दवका आमगेले जबाबदारी कसले आमगेले कर्तव्य कसले आमगेले मालगडेन कष्टकालांत दलदलरीची कसले एक धर्म आचार विचार सोणतिले त्या संदर्भाचेर जाल्यारीची देवाल उपासन कोर नाईल तसल ते पुण्य फलान आज आमकां असले एक व्हड एक सौभाग्य आमचो देवता आराधन करतसल भाग्य मेळ्ळां. भविष्यांतू आमगेले पिळगेक निरंतर जावन घेवन देवाले गुरुले अनुग्रह मेळका म्हणून जाल्यार आमगेलें कर्तव्य आमी मनांत व्हरून घेवन कोरका जाल्यार भरती आमगेलें कार्य आसा. तातूंय आज आमगेलें एक घर शिथिलावत आयल तवळी आमगेले मनांत येता की हें घर म्हणलें आनी वासाक योग्य न्हय, नूतन जावन आशिल्लें एक गृहनिर्माणा कार्य कोरका म्हणल्यार आमगेले मनांत कसलें एक चिंतेता. त्या प्रकार आमी निरंतर उपासन कोरने तसल देवालया कार्य देवालयांत जाल्यारीची शैथिल्य आयिल्ल्या संदर्भाचेर कसलक म्हणल्यार म्हालगड सांगताच ऊर नोडुव मुन्न ऊर देगुलव नोडू म्हूण. आज एक गांव कशी बरें जालां म्हूण पळोवका म्हणून जाल्यार तें गांवचें भजकान जनपदान आराधन कोरने तसलें धर्मस्थान देवस्थान कशें आसता म्हूण पळोवपाक तें देवालयांत तरी सर्वतराचे समृद्धी जाल्ल्या म्हूण जाल्यार सक्कड जनपदांक ताजें प्रतिबिंब रुपारी शीघ्र जावन आशिल्लें समृद्धीक कारण जाता म्हूण. कसलक म्हणल्यार आज आमी पुजा पुरस्कार करतना ते पुजेंतून रहस्य विचार कसो न्हय म्हणल्यार बिंबोसी प्रतिबिंबोसी म्हूण. देवा हें सगळें जगत्याचें चलल मलल कोरका म्हणून जाल्यार तुगेलें चैतन्य म्हणल्यार शक्ती आमगेल वयर आसका. कसलें म्हळ्यार ह्या लोकांत आमी पळयतच द्रव्यं कर्म च कालश्च स्वभावो जीव एव च यदनुग्रहतः संती न संती यदुपेक्षया म्हूण. आज आमगेले खंयची एक वस्तू आसच्या पुरो ते वस्तू सार्थक दावका म्हणून जाल्यार देवाल दय दावका. आज आमगेले एक संपत्ती आसच्या पुरो ते सद्विनियोग दावका म्हणून जाल्यार त्या देवाक इच्छा आसका काय हागेले संपत्ती मिगेल कार्याक विनियोग दावका म्हूण. आज आमी लोकांत पळयताची अनेक जनां लागीं सर्वतराचे संपत्ती आसच्या पुरो जाल्यार योगू आनी योग्यता कोणा लागीं आसा देव तांगेले करान घेवन घेवन ते योग्य रुपार सेव करून घेता म्हूण. त्या प्रकाराचेर हें एक गांव म्हणलें श्री क्षेत्र म्हणून हाका नांव आसा कल्याणपुर म्हूण. म्हणल्यार हाका नमगून कोण आयला की तांकां सगळ्यांक कल्याण करतसलें विशेश जावन आशिल्लें देवालें एक सन्निधान अत्यंत पुरातन आनी प्राचीन जावन आशिल्लें हें पवित्र जावन आशिल्लें क्षेत्र. हाजी इतिहास सक्कड काडली म्हणून जाल्यार देवान कशी रक्षण केलां देवान कशी बर केलां म्हणल्यार सक्कड अनुभवांतूल विचार मालगड्यांक सगळ्यांक गोत्त आशिल्लो विचार हें देवाल कारणीक कसं न्हय म्हूण घेवन. तशें आसतना एक देवालय निर्माण कार्य म्हणल्यार सुलभ विचार ना, एक शतमानांतू दावत तसले एक विचार म्हणतना कसं की आमगेल मालगड्यान केलेले एक सुक्रता बलान करतना आमगेल कालगतींतू देवाक एक देवालय निर्माण करतसले एक आमकां अवकाश मेळ्ळा व्हय म्हणून जाल्यार ते अनेक जन्माचे सुकृत पूर्वजन्माचे एक सुकृत जाल्यार मनुष्याल प्रयत्नांतू दावचे विचार न्हय म्हणतना देवाल दय कशी जावका म्हणले विशयारे आमी प्रयत्न केले तवळी ताका एक एक मार्ग कसो न्हय म्हणल्यार यादृशी भावना सिद्धिर्भवती तादृशी म्हूण. मंत्रे देवे भिषजे गुरौ आमी एक मंत्रा वयर उपासन करतना कसले एक विश्वास दवरताच. देहाक अनारोग्य येयलें तवळी वैद्यान दिलें औषधा वयर आमी कितले एक विश्वास दवरताच. तशीच एक सत्कर्म करतना ताजें मार्गदर्शन करतसल ते ब्राह्मणाल वयर आमी कसले एक विश्वास दवरताच. ताजे पशी होड खंयचें म्हणल्यार आमगेल्या धर्मपीठान आमकां एक मार्गदर्शन केलें तवळी ताजेर आमी कशी विश्वास दवरताची त्या विश्वासाक अनुगुण जावन खंडितकची देव आमगेल करान ते करूंक घेता. मुख्य कसं न्हय म्हळ्यार ताका गुरूल अनुग्रह जावका गुरूल एक मार्गदर्शन जावका म्हणल खातीर जावन मालगड म्हणटाच कसं न्हय म्हळ्यार यस्य देवे पराभक्ती यथा देवे तथा गुरौ तस्यैते कथिता ह्यर्थाः प्रकाशन्ते महात्मनः. आज आमी देवाल वयर कशी दृढ विश्वास दवरताची देवूची आमकां जंगम रुपारी साक्षात देवांश संभूत जावन घेवन देवाल नडेर आमकां मार्गदर्शन करतसलें एक स्थान आसवय म्हणून जाल्यार आमगेलें एक धर्मपीठ म्हणटना आमगेलो समाज म्हणलें अत्यंत पुनीत पावन कसलें का म्हणल्यार कालकालाचेर आमकां मार्गदर्शन करतसलें एक धर्मपीठ आसा. म्हणटना असल एक संदर्भाचेर आमगेल्या गांवाक आमगेल्या जनपदांक बरेपण जावका आमगेल्या देवालयांत अभिवृद्धी कार्य जावका देवाल सकड पुनर्निर्माण देवालयाचे पुनर्निर्माण कार्य कशें जावका म्हणल विशयारी आमकां त्या विशयारी मार्गदर्शन घेवत तसलें अत्यंत पवित्र जावन आशिल्लें एक स्थान आसा. म्हणटना कसंकीची हें गांवांतू अनेकानेक भक्तवर्ग गांवांत परगांवांतू देश विदेशांत आसून घेवन घेवन कसं की ह्या देवालयाचे शैथिल्य आयिल्ल्या संदर्भाचेर मनांत व्हरून कसं की भरती काळ दुखून घेवन निरंतर प्रार्थना करता आसाची त्या प्रार्थना केलेले केदन उत्कृष्ट दत्त पळया तेदन देव समेत बसच्याक जायना काय देव खंडितक ते करून घेता म्हूण म्हणटना तसल ती प्रार्थना एककंठान समाजाचे सक्कड हंग नमगून आयिल्ले समाज बांधवान गुरुवर्याल सन्निधानांतू विनंती दवरल तवळी तांणी प्रितीन अनुग्रह कोण आशीर्वाद केलो. एक देवालय निर्माण कार्य जातना सन्निधानांत आमगेल निमित्तान आमगेल मालगडेल निमित्तान एका हंग चोलचे तसल ते आचार विचारान कोण की कळनाशी की अनेक रूपारे अपराध घडचे साध्य आसा. कसला म्हळ मनुष्य मात्र कसला म्हळ चुकी करची मनुष्यान विना इन्नितरे प्राणी वर्गाची चुकी गणनेक याना कसल्याक म्हळ्यार चिंतन करचें सामर्थ्य देवान मनुष्याक मात्र दिला वायट कसं न्हय चांग कसं न्हय म्हणून समजून घेवचें सामर्थ्य मनुष्यांक मात्र आसा. म्हणटना आमी केल्ले चुकी देवा क्षम करी म्हूण ते प्रायश्चित रुपार देवाक प्रार्थना केली म्हणून जाल्यार कसल दोश आसतलो जाल्यार रिची परिहाराक कारण जाता म्हणल खातीर जावन गुरुवर्यान दैवज्ञाल मुखांतर ते सक्कड प्रायश्चित्ताचे विधिविधान सक्कड कार्य केला. म्हणटना मुखावेल कार्य कसं न्हय म्हळ्यार दावकदलेले मार्गदर्शन घेवन घेवन पुनर्प्रतिष्ठापनाचे विधिविधान सकड प्रारंभ करचे. त्या संदर्भाचेर गुरुवर्यान प्रितीन अनुग्रह कोण आशीर्वाद केल्ले कसं न्हय म्हळ्यार कल्याण महोत्सव करा म्हूण. अर्थात कल्याण महोत्सव करचे उद्देश कसं न्हय म्हळ्यार केवल विवाह म्हळ्यार चिंतन न्हय आमकां मंगल दवका सन्मंगल दवका कल्याण दवका म्हूण. कल्याण दवचें म्हळ्यार बरेपण दवचें सक्कड विशय तांत येता. म्हणटना खंयच्या संदर्भाचेर आमी देवाल सन्निधानांत आमकां चांग जावका म्हूण त्या कल्याणोत्सव करताची मुखारसून आमगेले येवत तसल कसल एक विघ्न आसा त्या विघ्न सक्कड परिहार जावन घेवन कार्य म्हणलें देव सुललित रुपार करून घेता म्हूण घेवन गुरुवर्यान मार्गदर्शन केलें. आजी प्रकृतीचें वातावरण पळया स्वर्णातीरार पवित्र जावन आशिल्लें क्षेत्र प्रकृतींत जाल्यार आल्हादमय वातावरण प्रदोष समय गोधुळी लग्न सुमुहूर्ताचेर देवाले दिव्य सानिध्यांतू परमपूज्य गुरुवर्यान जाल्यार सन्निधान आसा. म्हणटना देवाल सन्निधानांत मक्का म्हणून जाल्यार गुरूंक एदूर दवरून आमी मागलें म्हणून जाल्यार देव ते खंडितकची वाक्य सत्य करता म्हणलेलो विचार त्या प्रकार हांगाचे सक्कड महाजनान प्रितीन गुरुवर्याला एक विनंती दवरला प्रकार तांणी येवन पावन घेवन देवाल सन्निधानांत प्रार्थना करून आशीर्वाद केलेलो आसा. मनुष्याल प्रयत्ना पशी चड देवाल एक अनुग्रह जाल्यार देवाल दय दत्ता म्हळ्यार आमगेलो आत्मविश्वास बलिश्ट जावंक वय जाल्यार केवल आत्मविश्वास मात्रश्च नज त्या आत्मविश्वास दवरून घेवन आमी कोरका जालेले खंडितकची प्रयत्न आमी कोरका त्या प्रयत्नाक देव केदनाची फाटीबला आसून घेवन रक्षण करता. त्या प्रकार हे गांवचे महाजनान करतसले सर्व प्रयत्नाक कसलेय विघ्न येनातिले कसलेय एक तोंद्र जायनातिले सुललित जावन सुव्यवस्थित जावन घेवन खंयचे प्रकारार ते देवालय निर्माण कार्य जावका म्हणून मनांत कल्पना केल्या त्या देवान संतोषारी तांतू विराजमान जावन घेवन शीघ्रातिशीघ्र भव्य दिव्य जावन आशिल्ल्या देवालयांतू प्रतिष्ठापना महोत्सव पळोत तसल भाग्य सगळे हांगाचे जनपदांक देवान अनुग्रह करतशी गुरुवर्यान अनुग्रह करून आशीर्वाद कोरका म्हणून घेवन गुरुल सन्निधानांत प्रार्थना करता. उलयल्यांत कसलेय चडून आसतलें गुरुवर्यान क्षम कोरका म्हणून घेवन विनंती करून घेता. प्रथम जाम देवालय तशीच आमगेल स्वाम्याने स्मरण करून हांगा मेळ्ळेले सर्वांकय प्रितीन आशीर्वाद करतात. कल्याण सोबू इत्तिके कल्याण सोब कल्याणम म्हूण मलयाळमाने सांगतात म्हणल्यार वर्तु इत्तें विवाहू वार्डीक तेजी विवाह तद्भव न्हू आमी ती सांगचे वार्डीक तशी वार्डीक कोणा वार्डीक देवाक देवा वार्डीक करूंक आमी कोण रे ताका वार्डीक न्ही कल्याण उत्सव उत्सव रथोत्सव सांगता ती महोत्सव म्हूण सांगता ती अशी उत्सव सांगता ती बंडी उत्सव म्हूण सांगता ती हे ते कल्याण उत्सव देवालय इत्या वार्डीकच विवाह जाल्यार आमगेल म्हणकी न्हय देवाक आमी कसलकीची संसार आसून कसलकी वार्डीक इत्यादी करची देवाक देवान आमगेचेर अनुग्रह आमकां कल्याण जे आमकां म्हूण कल्याण सो करची आमकां म्हळ्यार भजकांक भजकां मात्र वे आमी म्हणटा ती विश्वद कल्याण वेंकटेश कल्याण विश्वद कल्याण विश्वाक कल्याण जे आमकां विश्वाक म्हळ्यार रे सर्वे ब्रह्म रुद्रादि देवांक वरक्यान कल्याण करचे खातीर खंय देवान कल्याण सो करून घेतलो तिरुपतींतू होडी सेवा म्हळ्यार खंयची कल्याण सोबू होडी सेवा देवाक तुम्ही वेंकटेश महात्म्य म्हूण आयकिलें नास 14 पुराण इतकी आसा ते पुराणांतू ಒಟ್ಟು ಕೋನು ಪುರಾ ಒಟ್ಟು ಇಕೊಂಡು ವೆಂಕಟೇಶ ಮಹಾತ್ಮ್ಯ म्हूण केलें नास ತಂತು ವಿಶೇಷ ವಿಂಗ ವಿಂಗಡ ಪುರಾಣಾಂತು राम भवलोले तिरुपती महात्म्य ते महात्म्य हे महात्म्य पुरा सांगता ते जाल्यार अत्यंत श्रेष्ठ सांगचे म्हळ्यार रे ते वेंकटेश महात्म्यांतू वेंकटेश कल्याण होड महात्म्य सांगचे तांतू देवालय वार्डीक भायर सरलो केदान भायर सरलो चैत्रांत एक महिने लगन खंय एक महिने लग त्रयोदशी भायर सरलो खंय देव आकाश रयाले नारायण वन देवा कल्याण सो जलो जाग्या नाव नारायण वन तेंगे देवाक हें जाल्यार आजेलरी तें चमकला री व्हड व्हड हें न्हेस इतलें दांते दांत्या कन्नड आनी तिकी आमकां आं बीस वकल दांते पुरास हाजेलरी पक्की नोड घास येयलेलो आमगेले येयले स्वामी वेंकटेश महात्म्य जाल्ले कडेन अतुलू येयलेलो स्वामी ते इत्याक म्हूण आमकां न्ही वेंकटरमणाक एक विशेष संबंद आसा स्वामी तो जाग एक घेमका ताणें जाग घेतल्या तो मठान घेमका आनी एक सान एक मूठ बंदुका आमकां नाका रे मिगीन आसे चला सुद्दां तूंच करी सांगला रे केल्या थंय आमकां आपोवन व्हेलो ते दीस कारण कितें देवाक आमकां न्ही ते विशेष संबंद आसा आमी विशेष न्ही ते सांगून वचना ती जाल्यार तो विशय सत्यच इथे आम्हाला अनुभव आनी आमगेलो विश्वास तशें इथे आम्हाला आमगेले आमी सांगून आयकिल्ले कारकळ भट्ट आसा ती ते थंय देवा थंय पुजेक आशिल्ले मागीर थंय दुखून थंय येयलेले आमगेले प्रमाण निमगिल्यार आमगेले ना रे आयकून येयले प्रश्न जाल्यार येयल्या ते जालें मनांगलो तुका नारायण मनान तुका म्हणल्यार रे आमकां न्ही एक विशेष संबंद जाल्यार आसा तशी कल्याण सो म्हणल्यार व्हड विश्वाकच आतां कोची दिकट जाल्यार देवाक व्हड एक सेवा करची म्हणल्यार कल्याण सोबू आमगण सांगून घेता ती वार्डीक जाय न्ही जाल्यार आमी कल्याण सो करता ती इत्या तुतूर व्हड एक विशय कल्याण सोबू विश्वाकच देवान भायर सोर वचून कितू देवाल कल्याण सोबाक मेळ्ळे लोक हजार खंय हजार न्हय 33 कोटी देव खंय बा विश्वाकच सांगेन 33 कोटी देव खंय जाल्ले खंय आकाशरायान व्हड सावकार सरी व्हड सावकार तो आ कितले हांव राय यो देव कोण तो तागेले कांय ना तो अशी भोमतालो रानान कसं गीच मिगेल धुवेक ताणें भोमचें ना मिगेल धुवेन पळयलें पद्मावती तिका पळयल्या तिका वारडी कोर निमगा तिका मोद चुकलें ते खातीर मागीर कोण की सांगून वारडी कोर कामणाम कोर निमचें कसं नास ताणें लेखणी तागे लागीं 33 कोटी देव आसय म्हूण लागीं तेच देवान पळया लिला रीण घेतली हांकां वारडी घेता गेली दुडू ना 33 कोटी देवा मेल्ल्या जाले ना न्हय 33 कोटी जणांक हें करचे खातीर रीण घेतन काय गोविंद रायाली तोजी तो पळया घेतल काय आनी आतां तें जाल्यार वारडीक जालें देव मेजितच खंय ताका पुरो सुस्तू जाता खंय बा सुस्तू जावन तो न्हिदेला खंय देवा लॅक कोर सगळे वाल्लीला तेच देवा हें कोर न्हू त्या देवा कळ्ळा हांवें तेच विवाहा वळेरी पद्मावतीन थंय आकाशरायाल थंय पुरा कैद जाता हारू पुरा कैद जाता मिगलेल वळेरी पद्मावती गणपती एकलोच आनी कोणेय न्हय गणपती एकलो जमकलो न्ही गा पुरा आशिल्ले कटारांत सोंडील घाल्लें ताणें कुनसान गिनसान काय ना सोंडील घाल्लें पिमचे आशूर केलें ताणें पुरा खाली तिकोरचे आकाशरायाल हे खंयचे वैभव पुरा कैद गणपती नाकल्यान 33 कोटी न्हय एक गणपती लास्टी तिकोरचे गेल्ली खंय पद्मावतीलीच महालक्ष्मीली गेल्ली खंय पद्मावतीन सांगीन खंय काय ना काय तुळसी दळ दिलें खंय आम दिलें म्हणून दी एक तुळसी दळ दिलें खंय ते गणपतीक ताणें खेल्लें खंय तागेन पोट भरलें तागेल मात्र सगळेच ते येयले देवान पुरा हे सर्वे देवा लिला देवाक विवाह करूं आमी कोणय न्हय हे लिला तांगेल संबंद कशी देवान महालक्ष्मी खंय रे कांड दवरल्या तागेल वक्षस्थलाक आनी खंय न्हय तिणें केदनाय वास करचे देवाल हृदया भितर वर्तुकी महालक्ष्मी जाल्यार देवाल भक्ती देवाल सेवा करू म्हणटा ती आमी येनू धन्यलो देवाल सर्वे सेवा करची तिणें ती जीव न्हय ती परमात्मा परमात्मूय न्हय देवाली ती विंगडच देवाल धर्मपत्नी तिका अविनाभाव संबंद देवा आनी तिका ते खातीर देवान तिका हृदयान दवरल्या तशें आशिल्लें ते पद्मावती कोणी करचें मागीर त्याग आमकां चांग जामकां आमकां बरेपण जामकां कित्याक आमी व्हड एक काम धरल्या इतलें जिर्णोद्धारू कितलीं वर्सां जालीं जिर्णोद्धार करका आमकां दिसता एक 8 9 वर्सां जालीं आमगेले मागशी भोमतस ती स्वामी एक जिर्णोद्धार जामकां जिर्णोद्धार जामकां वय रे करची कोणें हें आमगेले समाजाक एक आसा बा करची कोणें फेरी पुरा वेवस्था जाल्या ते कांजंगाडांत मना गेलो तुका दुडवा वेवस्था जाली न्हू तो थंड बसल्या करची कोणें उचक्यार म्हणी घेट्टूम दोरक्याल गुण तो मस्त दोरक्यांक चांग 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 गुण आसा ती तातूंत एक गुण तो यो कसं न्हय माजराक एक एक माज केदनाय करता म्हणल्यार एक विंद्र आशिल्लें खंय व्हड घरांत पुरा विंद्रा नेमचे खंय बा हे माज्जारत खंय येयले न्ही ह्या विंद्रान पुरा मारू सुरू केलें विंद्रान पुरा मारू सुरू केलें माजरान तवळे आतां माज्जर म्हणजे शब्द कशे मार्जार आहा संस्कृत शब्दच तद्भव तो ते भितर गेले खंय तवळ खात्तस पुरा मेळ्ळी खंय विंद्र कसन करचें आमी एक कंडिशन घालया कॉन्ट्रॅक्ट करुया दिसाक आमकां कॉन्ट्रॅक्ट करुया कसं न्हय माजराक ओटू करुया कसं म्हटल्यार माजरा घांट बांदुया गळ्याक गांठ मंदू का वय कोण मंदूचे मांजरा लागीं गेला तो मारता जाल्यार आतां उलटा जालें रे. आमी पळयलें ते हांगा खंय तुगेले बॉम्बेंत व्हड व्हड कोळविंदर आसा ती. आतां एक 10, 12, 10, 15 वर्स फुडें ते कोळविंद्र कशी म्हळ्यार माजर थंय बेसल्या, कोळविंदूर थंय बेसला थंड. मला आतां माजरा पशी ओड आसा तो कोळविंदूर. आक बी मारूंक गेल्यार तो ताका मारता. हे जाल्ले आमी पळयलें अशी बेसला ती ते आसता ती ड्रेनेज आसता न्हय लायन सो बरें. ओ मला उलटा जाल्या पुरा कली न्हय थंय माजराक घांट मजूची कोण मंदूचे तशी आमकां जाल्यार रे दोरक्यांक कोण दिता न्ही. 8 वर्स जाली, एक 4 वर्स फुडें आमकां दिसता एक प्रश्न दवर का स्वामी जायत रे दवरया. प्रश्न दवरलो मनाक गेलो परिहार कसलो होड काय सांग न्ही आमी सानसन परिहार वय न्हय. आं म्हणल्यार स्वामी तांणी सुरवेक आमगेले सांगलां आमी हास्सी न्ही स्वामी परिहार आमगेली जे आमकां जल वेवस्थे ना स्वामी धन ना स्वामी म्हण हास्सी न्ही आमी. देवा धन ना म्हण सांगताय वे तांतूय आजे भजक कितले आमुंजे नायक होड कुटुंब आसा ती एक नाम 1 2 3 तोंडसे पय्य आसा ती देवान बाळीक आसा ती कितले आसा ती जाल्यार देवान मन दिल्ल्यार जालें ना. आतां सांगीना दिमचे तशी मन दिमका तें व्हड स्वामी काय ना कोरया रे म्हण हास्सी न्ही. सानसना परिहार तो सानसना परिहार करूं सरी कश्ट तांकां. हवन बिवन कसं नाही सांगा न्ही आमी तांदो प्रदक्षिण की इतकीच काश येयल्या आनी आमी आसा थंय ते वेळार जाल्यार कशकीची कोण ताजे दुडू दिवचे म्हूण ट्रेडाचे मला ती अवस्था. मला रे देवान दिल्ल्यार जालें ना दिमचे तशी आमकां चांग मन नसुका कोरका आनी देवाल विशय केदनाय जीर्णोद्धार जे कोरका स्वामी जीर्णोद्धार कोरका. वय परिहार जालो कोरोना आमगेले खंयचे देवस्थानांत देवान एक बर केलें आमगेले समाजाक खंयचेच एक एक आमी काम कोरका म्हणलें किल जालें देवान करून घेतल्या. प्रयत्नूय जावं देवाल दय जावं आमकां प्रयत्नूय जावं आमकां धैर्य आत्मविश्वास वय जामका जाल्यार देवाल दय एक आमी देवाल मागू का देवान आमगेले करान करूंक का नुस्तो बेसता ती कशी करचें अर्थ कसनकीच उमेदी दवरून कमिटी करता ती म्हण आमकां दिसता कोटेश्वर कॅम्पा वळे आमगेले लेन पुरा जायत रे कसनकीच मुखार तशी केल्या ताजे प्रारंभ जाम कसनेपणी आमकां कोरका जनपदांक एकत्र कोरका इत्या जनबल खंय होड बल देवा जाल्यार ही एकल्यान मागुचे न्ही 4 जाणान मागुचे व्यत्यास आसा. सर्वांनी मेळ्ळू देवाल एक सेवा करून आमी प्रारंभ कोरका. आमगेले येयलेले खंय एर्नाकुलमान गायत्री नाक्करे कल्याण सौकर्य वेळूय ना समयूय ना तशी कसरकी आयचे दिसा कल्याण सौ करून प्रारंभ केल्या जाल्यार इत्तें म्हूण जनबल जाम आमी आतां सांगिना भाई आमी पळयना येद्दोळ वर्ग्यान हे कल्याणपूर गांवां इतलो लोक मेळोलो आमी पळयली खंयच्याकच वय न्हय आं त्या वेळी आमी प्रयत्न केल्यार खंयचे जाता म्हूण जाता आमी ताका संबंद जावन काम करपाक जालें नास. आज आमी उल्लमचे न आमी लेखू का की आमी आमी उल्लमच्या कांय ऊण कांय ना रे. 1 मैल जे आमकां जे उलयता न्ही 2 मैल जाल्ले उरले आमचे करचे कांय ना मस्त उल्लमच्याक आत्तां आमी लेखू का की भारी एक पंथ व्हड उरले स्वामी आले आमगेले मुखार स्वामी भितर गेले कांय आमचें ना हें अनुभव आमी पळयले हे आमी जालें न्हू आतां आमी काकी आमी अशी करता ती तशी करता ती सर्वे करता ती सांगून गेल्ली एक वार उमेद आसतली मागीर निमगी दवरल ना तेजें आमचें ना हें आमगे दवळ प्रिती आमकां प्रिती आमचें तशी कोरका देव आमगेलो आम देवाच्या जीर्णोद्धारू खंडीत नाका ताका आमी मालगड्यान मागूंक घेतले देवा तूं आमकां प्रतिश्ठापन करता तूं आमकां जामगा प्रतिश्ठे वळेर मागूचे आसा मी देव रे देवा मुहूर्ता वळेर अर्घ्य दिवन आपोवचें ताका सांगील व्हर तूं तशें ते देवाक आमी प्रतिश्ठापन करचें ताका कसलें नाका जाल्यार आमकां बरेंपण जें आमकां म्हूण आमी तागेलें प्रतिश्ठापन कर न्हू ताका पुजा पुरस्कार करचें तें मनां व्हरका जालें नासा आमी तें देखून आमी प्रयत्न करका आमी सर्वांनी मेळून करका चांग मन केल्यार सर्वय करयता आज कशें की ताजें प्रारंभ केलेलो आसा देवाले प्रार्थना करून आमी मस्त कांय उलोवचें आनी पुजे आसा पुजे आसा पुरा आसा देवाली प्रार्थना करतात विशेष जान व्यासरूपती नरसिंहाली तशी लक्ष्मीपती वेंकटेश आली विशेष सर्वांनी एकत्र जावन देवाल व्हड एक जीर्णोद्धारा कामाक प्रारंभ केल्या एदोळ वर्ग्यान विलंब जाला मुखार खंयचे रुपार विलंब जावन तेन्ना सर्वय महाजनांनी एकत्र जावन छांग मनान परस्पर प्रितीन ऐक्यमत्यान ती देवाल ती व्हड एक सेवा करची तशी भाग्य देवान अनुग्रह करून शीघ्रादी एक शिलामय जाम चांग होड बंद केल्या आज आमगे दवळ शिलामय न्हय आज कसन की आसा शिलामय जाम काम ते शिलामय जमचे तशी देवान विशेष शीघ्र करून ताका जाम काज सर्व वेवस्था देवान करून विशेष प्रिती पेंटेंत आमगेले देव म्हूण एक विश्वास आमगेले देव म्हण एक प्रिती जनपदान वर्दी करचे तशी देवान करून घेवन सर्व विशयी चंद्ररुपार करून घेवन का म्हूण व्यासरूपती नरसिंहाले तशी लक्ष्मीपती वेंकटेशाले प्रार्थना करून ताज्यान सर्वय समाजाक तशी पेंटेक बरेंपण करून दिम का म्हूण देवाल प्रार्थना करून रबेतात. विशिष्ट सेवा आणि अतिविशिष्ट सेवाचे सेवादार नाव अपेताचे कुठले येऊ का अतिविशिष्ट सेवादार मुरलीधर बाळिगा मुरलीधर बाळिगा परवागी निखिल बाळिगा नेवका आणि प्रशांत प्रशांत बाळिगा सुरेश बाळिग मामा नेवका आणि संतोष शेणै मँगलोर, टी सतीश पै उडपी, संदेश भट. आणि विशिष्ट सेवाचे उपेंद्र पै आणि शशीधर बाळिगा परवा विष्णुदास भट राजाराम नायक आणि म्हणजे यशवंत नायक वेंकटेश नरसिंह पै KPR Keni B Narayan Pai. Venkatesha Veer Venkatesha विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा वीर वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा धणी वेंकटेशा चिंतामणी वेंकटेशा धणी वेंकटेशा चिंतामणी वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपती वेंकटेशा फणिशयन देवा श्रीपती वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वेंकटेशा रमा वेंकटेशा नमो वेंकटेशा रमा वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा श्याम सुंदर कामित दात वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा रंग वेंकटेशा उत्तुंग वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री हरि वेंकटेशा मंगळपुरवासा श्री प्रभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश विभो वेङ्कटेश प्रभो प्रभो वेङ्कटेश। प्रसाद दिवची गाली, प्रसाद दिवची गाली। भजन गाल, भजन गाल। वेङ्कटेश रक्ष मां, वेङ्कटेश पाहि मां, वेङ्कटेश पाहि मां, वेङ्कटेश पाहि मां, वेङ्कटेश रक्ष मां, वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज जनक दिविजपति गरुड ध्वजने अजमिळ वरदा गज मोक्ष प्रदने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजन पालने अज रुद्र सुरवन्द्य सुजन पालने अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो अज्ञान परिहरिसि निजानंद नीडो पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा। वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारिजापते अघ परिहारने वारि सुदुरिता दया पारवारने वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा आ आ आ वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनाभा करुणा वारिधिये वारि जनेत्र वरद श्री हरिये वारि जनेत्र वरद श्री हरिये पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश शिष्टरक्षका सर्वश्रेष्ठा विशिष्ठा पाहि मां मम इष्टदेवा श्री वेङ्कटेश पाहि मां पाहि मां पाहि मां मम इष्टदेवा। पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश पाहि मां वेङ्कटेश रक्ष मां वेङ्कटेश। गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद वेंकटरमण गोविंद संकटहरण गोविंद अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जांबक निखिल व्याप्त तोय जांबक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जांबक निखिल व्याप्त तोय जांबक मकर कुंडलधर मदन जनका मकर कुंडलधर मदन जनका संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक संकर्षण सर्व लोकपालक। तो इतिहास कशी म्हणतात सांगतात। नमस्कार भटमाम, कसा म्हणतात? उडुपी लागींची कल्याणपुराक नांवूच श्री क्षेत्र श्री क्षेत्र म्हण कुठले उलोवचें ना। सोण्ण नदी तीरांतू अति सुंदर दावन आशिल्लें भारी प्राचीन आमगेले कल्याणपुर वेंकटरमण देवस्थान हांगा आतां जिर्णोद्धार कार्याक हात घाला। हरिगुरु कृपा स्वाम्यालो व्हड आशिर्वाद चंद्रुपरी प्रति एक कार्यक्रम पूर्वभावी जावन जातची आयज दिवसाक श्रीनिवास कल्याण श्रीनिवास कल्याण म्हळ्यार कशें न्ही विश्वद कल्याण खाली आमकां मात्र न्ही सगळे आमगेले समाजाक सर्वांकय अतिश्रेष्ठ जावन आशिल्लें फल मेळका म्हूण परम पूज्य काशी मठाधीश श्रीमद सेमिंती स्वामीन आतां आशिर्वचन केलेलें आसा। देव देवालय देवालय आमी कसले येवका नित्य देवाला भेट कशी घेवका अर्चक नित्य देवालय कसल मागताची संकल्पांत आसा अस्माकं सर्वेषां महाजनानां आमकां महाजनाकय शुभ दावका भक्तवृंदाकय शुभ दावका। खाली कल्याणपुरा मात्र न्ही कल्याणपुरा क्षेत्रा दाखोवन परिसरा आशिल्ले सर्व गांवचे गांवांतू परगांवांतू विदेशांतू वांटून आसाय तांणी सर्वांनी हे जिर्णोद्धार कार्य हात मेळका मेळण घेवन काया वाचा मनसा तनु मन धन सहकार दिवन हांगा भव्य जावन आशिल्लें देवालय अतिशीघ्र देवान ते करून घेवन सर्व लोकांक शुभ दावका। आनी एक कसं म्हळ्यार आमगेले सर्व मालगड्यान म्हळ्यार कल्याणपूर क्षेत्राचे कोण कोण धर्मदर्शी आसा कोण कोण सदस्य आसाची कोण कोण अर्चकवृंद आसा तांगेले मालगड्यान मस्त कश्ट काडला। त्या समयेचेर आमगेल देव आमगेल देवालय जावचे परबो आमगेल देवालय जावता आसतना प्रति एक उत्सव आमी कशी मेळका आतां युवावृंद मेळताच जालें की पुनः युवावृंदांक प्रितीन सांगचें तुमी सर्वान मेळ्ळ कार्यक्रमांतू आमगेल देव आमगेल इश्ट देव आमी उत्सवा पावका, आमी सप्ताह पावका, आमी सर्व कार्यक्रमा पावन चंदू कोण मेळका म्हणले एक ते एक मन देवान दिवन घेवन सगळे पेंटे बर जावका. आनी आज सगळे गांवतलो पुरा लोक गांवचे परगांवचे पबील आसत तांणी कसन पुरा मागून आयलस देवान चलोवन दिवका. घरांत मंगलाकारी जावचें आसा देवान ते अनुग्रह करका. आनी एक संदेश एक सांगता, आमगेले गौड सारस्वत ब्राह्मण समाजाचे चेल्ले चेरडुवान आसो चेल्ले चेरडुवान आसो प्रयत्न करून आमगेले समाजाचेच चेरडुवां वट्टू मंगल कार्य हट दोन कोरका चुक्कून वसन अशी आमी चोलका म्हूण सांगताच सर्वांक शुभ जावं. आनी हें एक विशेष आमगेले यूथ ऑफ GSB मुखांतर जनपदा मेळता आसा. खाली आमगेले गांव मात न्हय, भारत देश मात न्हय, विदेशे पळयता आसा. सर्वांक शुभ जावं म्हूण हे समयेचेर देवाले मागणी कोण घेवन प्रार्थना करता. हरि ओम. धन्यवाद. पुराधीशु मंगलापुराधीशु मंगलापुराधीशु वीर वेंकटेशु. ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು, ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ತಿರುಮಲರಾಯನ ದರ್ಶನದಿಂದ ಗುರುತರ ಕಿಲ್ಬಿಷ ಗೋವಿಂದ. ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು, ಆ ಪರಮಾತ್ಮನ ಆರಾಧಿಸಲು ಅಪರಾಧಗಳೇ ಗೋವಿಂದ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು, ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ವೇದ್ಯನು ವೆಂಕಟರಮಣನು ಭೇದವ ಮಾಡನು ಗೋವಿಂದ. ಇಂದಿರೇಶನ ವಂದಿಪ ಜನಗಳ, ಇಂದಿರೇಶನ ವಂದಿಪ ಜನಗಳ ಬಂಧವ ಕಳೆಯುವ ಗೋವಿಂದ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು, ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು, ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ವೆಂಕಟರಮಣನು ಎಂಥವನು, ಶರಣರ ಕಾಯುವ ಕರುಣಾಮೂರ್ತಿ. ಏಳು ಬೆಟ್ಟದ ಮೇಲೆ ಏನಿಹುದು, ತಿರುಮಲರಾಯನ ದೇವಳವಿಹುದು. ಅಂಗೆಲೋ ದೇವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ಅಂಗೆಲೋ ದೇವುತ ವೆಂಕಟರಮಣ, ವೆಂಕಟರಮಣ, ವೆಂಕಟರಮಣ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ ಗೋವಿಂದ. ಅಂಗೆಲೋ ದೇವ, ಅಂಗೆಲೋ ದೇವ ವೆಂಕಟರಮಣ, ವೆಂಕಟರಮಣ, ವೆಂಕಟರಮಣ. तीन वेंकटरमणू तो आमगेलो देवू तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देवू तो आमगेलो देवू तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देवू तो वेंकटरमणू तो वेंकटरमण गोविंद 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 वेंकटरमण गोविंद गोविंद गोविंद. दयाळुतो पूर्ण कृपाळुतो दीन दयाळुतो पूर्ण कृपाळुतो दीन दयाळुतो पूर्ण कृपाळुतो दीन दयाळुतो पूर्ण कृपाळुतो मनाले किल दिवनु आमकां राखतलो देवतो मनाले किल दिवनु आमकां राखतलो देव तो मनांत आसतलो तो दोळ्यांक दिसतलो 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 तो ध्यान तगेले कल्याण धांवनु येतलो तो ध्यान तगेले केल्यारी धांवनु येतलो तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देव तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देव तो. भक्तांक राखतलो तो दैत्यांक मारतलो तो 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 शक्तीच्या अवतारू घेतिलो वेंकटरमणू तो शक्तीच्या अवतारू घेतिलो वेंकटरमणू तो चंदू चंदू देव तो लक्ष्मी वेंकटेशु तो चंदू चंदू देव तो वीर वेंकटेशु तो चंदू चंदू देव तो लक्ष्मी वेंकटेशु तो चंदू चंदू देव तो वीर वेंकटेशु तो हंगा येवनु आमकां राखतलो पंकजनयनु तो हंगा येवनु आमकां राखतलो पंकजनयनु तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देव तो वेंकटरमणू तो आमगेलो देव तो. गोडु गोडु तो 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 संकटहरणु तो संकटहरणु. आतां आमगेलो मंगळूर रथबीदी श्री ವೆಂಕಟರಮಣ ದೇವಸ್ಥಾನದ ಟ್ರಸ್ಟಿ ಸಿ ಎ ಜಗನ್ನಾಥ್ ಕಾಮತ್ ಅಸಚಿ ತಂಗಿಲೆ ನಿಮಗೂ ತಾನಿ ಹಂಗ ಕಲ್ಯಾಣಪುರಾಚ ಶ್ರೀನಿವಾಸ ಕಲ್ಯಾಣೋತ್ಸವ ಅಂತೂ ಭಾಗ್ಯ ತೆರಸಚಿ ತಂಗಿಲ ಅನುಭವ. ನಮಸ್ಕಾರ ಜಗನ್ನಾಥ, ಕಸ म्हणताच. सर्व समाज बांधवांक नमस्कार. आज एक कल्याणपुरा पेंटेक तशीच कल्याणपुराचे आनी आसपासाचे समाज बांधवांक एक व्हड दीस कित्याक म्हळ्यार मस्त एक 7-8 वर्स देखून हे देवस्थान जीर्ण जाला, जीर्णोद्धार करका आमी नवे नवे घर बांदला म्हणल्यार देवाक एक चांग सुंदर जावन आशिल्लें आलय बांदूका म्हणून मस्त जनाले अपेक्षा आशिल्लें. कशें की कारणांतर जावन ते मुखार आशिल्लें. मस्त पटी आमगेले काशीमठाधीश स्वामी लागीं स्वयं स्वामीला चमकल्लींची स्वाम्यान तांकां पयर एर्नाकुळमान एक मार्गदर्शन दिलें. इत्याक रप्तास अडेतडे कसले येता कशें की देवाल सेवेंत कसले उण जावन आसता पुरो म्हणल खातीर स्वाम्यान तांकां एक अनुवाद दिले, तुमी चंद विजृंभणे श्रीनिवास कल्याणोत्सव करायची. मंगल कार्य केन्ना केले नंतर ताजें फल कशें आसता म्हळ्यार चांग आसता मनांत चांग लेखून आमी देवाले स्वाम्याले सेव केल्यार खंडीत ताजें फल चांग जावन आसता. तशी आजी तांणी हे प्रायशः तावळी सांगलां म्हणल्यार स्वामीले प्रवचनांतू आशीर्वचनांतू आयकलाल पैकी हे कल्याणपुरांतू इतले जन मेळचे एक व्हड विशय. एक 700-800 जन तवळ दुखून एक 3 गंटे दुखून सकाळ दुखून हांगा आयली जे रक्त आसाची हे विजृंभणेर जावचे कल्याणोत्सवांत आमी भाग घेवका, देवाला आशिर्वाद घेवका आनी मुखारसून जावचे हे जिर्णोद्धार कार्यक्रमांतू आमी हृत्पूर्वक जावन म्हणल्यार हे जिर्णोद्धार कशें म्हळ्यार कितलेगे वर्सां एक फावट जावचे आमी आमगेले मालगड्यान पळयला की ना म्हूण म्हाका गोतना. आमी आज आसाची आमी आज आसतना आंत भाग घेतला रे मुखारसून कशें म्हळ्यार एक 100 वर्स नंतर एक आमगेले चेल्डुव तांगेले नत्र तांणी पुरो सांगताचे कसं म्हळ्यार तेन्ना जिर्णोद्धार जालेले, जिर्णोद्धार पुनर्प्रतिष्ठा जालेले तेन्ना मेगेले आज्यान मेगेले अन्नान तांचो भाग घेतला म्हळ्यार एक संतोश तांगेले मनांत केन्ना आसता आमगेले चेल्डुवालगी नात्राल मनांत. आज असेल एक आतां तुमी पळोवन आसता बरो संक्षिप्त जावन आशिल्लो प्रोग्राम एक 1.5 घंटे प्रोग्राम जाल्यार मस्त संख्येन जन आयिल्ले आसाची. त्या जन आयिल्ले कसं म्हळ्यार तांगेलें जीवन धन्य जावका म्हणून स्वाम्यान तांतू तवळे सांगेल आसा देवाक दिवक जाल्यार श्रीकांत भट्टा मान सांगेल आसा देवाक कसं म्हळ्यार योग जावका आमकां योग्यते जावका. देव पुरा जनाला घेना कोणा देव योग्यते आसली ताका योग दिवन तो ते दुड्डू तागेले दान तागेले खंयच्यान ताणें संपादन केलेलें किंचित त्या देवाक समर्पण करता आसलें योग्यत ताका दिता. हांव दिता म्हळ्यार देव आमगेले घेना, आमकां योग्यत जावका आनी आमकां योग जावका. ते खंडीत सर्व समाज बांधवांक कल्याणपूर पेंटेच्याक सुत्तमुतला उडपी हे अशीची तशीच ब्रह्मावर हे सुत्तमुतला समाज बांधवांक देव मन दिता, देव शक्ती दिता आनी तांगेलें एक योगदान आमी कसं हे आमगेलें एक संपत केला की ते संपत देवाक समर्पण करून हे विजृंभणे एक चंद जावन आशिल्लें भव्य जावन आशिल्लें एक सुंदर जावन आशिल्लें देवाक एक देवालय बांदिताची बांदूच्याक आमकां शक्ती दिता आनी मुखारसून जावचे कार्यक्रम चंद रितीर आज तांणी कशें की प्रारंभ केला अपील उद्घाटन करून स्वामीला अमृत आसतना 1 वर्स भितर प्रायशः नेक्स्ट मे जूना भितर देव पुनर्प्रतिष्ठा जाल्ल्या आलयांत बसता म्हळ्यार एक विश्वास आमगेलो. खंडीत देवालय आयचे तुमकां पळयल्यार कळटा आज इतले चंद जावन कार्यक्रम जाल्लो पळयल्यार प्रायशः 1 वर्स भितर कंप्लीट जावन जाता. हे जनाके हांगा समाज बांधवांके सर्व पेंटेके ताजे नंतर कल्याणपुरा म्हळ्यार कल्याण जाता म्हळ्यार एक सांगून आमकां म्हाका एक भाग घेवच्याक मेगेले धूव हांगा कल्याणपुरा दिल्ला बोर्ड लेखता आशिल्लो हांव उडपा देखून कुंदापुरा वतना कल्याणपूर म्हळ्यार भितर आसा हांव येनी बट अर्धा एक 7-8 वर्स देखून मेगेले धुवे रेडी जाल्या नंतर हांगा येवचें सुरू केलां हांव. म्हाका दिसता कसं म्हळ्यार देवाले शरण चमकल्यार देव आमकां खंडीत चांग करता म्हळ्यार एक विश्वास दवरून घेवन मुखारसून सर्व समाज बांधवांक चांग जावो देवालय सुंदर जावन निर्माण जावो म्हणून सांगून हांव आज एक युद्धाभिजयस बेरी सगळे जगत वता आसा जगत वतना सर्व जन हे पळयताची. आज आमकां युद्ध जी एस बी आशिल्ले निमित्त हे कार्यक्रम पळयता आसतना आमकां अवकाश मेळ्ळा. युद्ध जी एस पी म्हाका शुभाहार एक दिवन म्हाका एक दोन उतरां सांगूंक अवकाश दिलेलो आमगेलो नागेंद्र आसा ताका एक धन्यवाद दिवन म्हागेलो 2 रुपया. विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा वीर वेंकटेशा. विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभो वेंकटेशा प्रभो वेंकटेशा विभुदेन्द्रयति पूजित वीर वेंकटेशा. ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭುದೇಂದ್ರಯತಿ ಪೂಜಿತ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವೀರ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಧಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಚಿಂತಾಮಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಧಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಚಿಂತಾಮಣಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಫಣಿಶಯನ ದೇವಾ ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ಫಣಿಶಯನ ದೇವಾ ಶ್ರೀಪತಿ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ನಮೋ ವೆಂಕಟೇಶ ರಮಾ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ಶ್ಯಾಮ ಸುಂದರ ಕಾಮಿತ ದಾತ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ವಿಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ ಪ್ರಭೋ ವೆಂಕಟೇಶ. कोण आसा कल्याणपुराच्या वेंकटरमण देवस्थानाच्या जतशे श्रीनिवास कल्याणोत्सव विषयांत ಅತ್ತ आमगे उलोवच्याक ವೇದಮೂರ್ತಿ ಸಂದೇಶ್ ಭಟ್ ಮಾಮ ಸಚಿ ತಂಗಿಲಾಗಿ ನಿಮಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ ಭಟ್ ಮಾಮ. ಕಲ್ಯಾಣ ಅದ್ಭುತಗಾತ್ರಾಯ ಕಾಮಿತಾರ್ಥಪ್ರದಾಯಿನಿ ಶ್ರೀಮದ್ ವೆಂಕಟನಾಥಾಯ ಶ್ರೀನಿವಾಸಾಯ ನಮಃ. ಹಂಗ ಕಲ್ಯಾಣಪುರ ಅಂತೂ ವಿರಾಜಮಾನ ಜಾವನ ಶಿಲೆ लक्ष्मीपती वेंकटरमणाक मना उडगास करता जी आमगेले संस्थानाचे परमपूज्य गुरुवर्य श्रीमद सुधींद्र तीर्थ स्वाम्यांक मना आठव करता जी आत्त विद्यमान संयमेंद्र तीर्थ स्वाम्यांक मना उडगास करता जी तांणी अनुनित्य समाजा बऱ्यापणा खातीर आराधन करचे व्यासरघुपती नरसिंहाक उडगास करून घेवन दोन उत्तर उलोवच्याक प्रयत्न करता. हांगा कल्याणपुर म्हळ्यार सगळे जगत्याक कल्याण करता जाल्यार एक वेंकटरमणाल गांव ತಶೇಂಜಿ ಹಂಗ ಅನುನಿತ್ಯ ತ್ರಿಕಾಲ ಪೂಜೆಗೆ ವಿಶೇಷ ರೂಪಾರಿ ಕಸನ್ಕಿ ಹಿರಿಯರು ಮಾಡಿದ್ದನ್ನು ಉಳಿಸಬೇಕು, ಸಾಧ್ಯವಿದ್ದರೆ ಬೆಳೆಸಬೇಕು ಮಣಗೇನು ಅಮ್ಗೆಲ್ ಮಲ್ಗಡನಿ ವಿಶೇಷ ರೂಪಾರಿ ಆರಾಧನಕ್ಕೆ ಅರ್ಚನಕ್ಕೆ ಪೂಜನ ಕೋನ್ಗೇನು ತಕ್ಕ ಜಾವಕಶಲ ಪಂಚಪರ್ವ ಇತ್ಯಾದಿಕ ವಿಶೇಷ ರೂಪಾರಿ ಹಂಗ ವಿಶೇಷ म्हण सांगल्यार एक कार्तिक पुन्नव तशी हंगा सप्ताहाचे एक भजना सप्ताह तशेंजी हे विशेष रुपारी मलगड दुकोन कष्ट कितलेय कष्ट असले की न्ही देवाला आराधन करका देवाला आराधन आमकां बरें जालें म्हणून म्हणल्यार एक विशेष एक प्रीती दवरून घेवन घेवन तांणी आराधन की अर्चन पूजन करून घेवन घेवन विशेष रुपार आज पर्यंत होरोथ तांडून हाडच्याक भारी प्रयत्न केल्लो आसा. म्हणटना आमगेले एक परमपूज्य गुरुवर्याले एक मार्गदर्शनाचेर हें एक देवस्थान जिर्णोद्धार जावका पुनःप्रतिष्ठा जावका देवाक विशेष रुपार आमी तागेले वैभव पळोवका म्हणल्यार उद्देशान करतना स्वाम्याला आदेश घेवन घेवन हांगाचे आडळित मंडळकी हांगा सर्व भजक विशेष रुपार मेळून घेवन हांगा एक जावक कशें तसलें तें कसन ते परिहारा मार्ग प्रश्न मार्गार सांगितलें तसो सर्व परिहारा मार्ग संपन्न जालें. तशेंच हें एक कार्यक्रमाक मुखार सून चालन दिवका म्हणल्यार उद्देशान करतना स्वाम्याला मार्गदर्शन तशेंच स्वाम्याला एक आशीर्वाद हें एक कल्याण नगरी म्हणतना म्हणून सांगतात हाका. तशेंच विशेष जावन घेवन जगत्याक कल्याण करता चलता वेंकटरमणाक एक मंगल कार्य तागेले मंगलोत्सव एक तागेले पळोवन घेवन घेवन मुखार सून हे कार्यक्रमाक चालना दिवका म्हणल्यार उद्देशान करतना स्वाम्याना तांगेले उपस्थितीर हे सर्व कार्यक्रम जावन घेवन घेवन आमकां आशीर्वाद करून घेवन मुखार सून हे एक कार्यक्रम कसन कश कशें जावका कस कसन जावका म्हणून तांगेले मार्गदर्शन दिवन घेवन घेवन हे प्रतिष्ठा की अथवा जीर्णोद्धार की हे सर्व चंद्रोपार जावका म्हणून तांणी हेज्जे हेज्जेर तांगेले मार्गदर्शन की इत्यादीक तांणी आमकां दिता आसती. म्हणटना आमगेलें एक सौभाग्य म्हणून सांगता कसलें म्हणून सांगल्यार देवाक एक कल्याण करचें आमकां म्हणल्यार एक विशेष एक आमगेलें भाग्य भाग्यम फलति सर्वत्र न च विद्या न च पौरुषम खंय एक देवाला अनुग्रह म्हणून जाल्यार जनबलय संपादन करूं धनबलय संपादन करूं म्हणटना यदेव विद्यया करोति श्रद्धया करोति उपनिषदा तदेव वीर्यवत्तरं भवति म्हणून सांगता. यदेव विद्यया करोति आमी खंयचेय विशयांतु कार्यक्रम कोरका म्हणून जाल्यार त्या विशयांत एक मार्गदर्शन जावका म्हणटना आमगेलें एक समाजाक चांग मार्गदर्शन दिवता जाल्यार एक धर्मपीठ असं म्हणटना तांगेलें एक मार्गदर्शन घेवन घेवन तांगेलें एक कसन ते आमी कार्यवैखरी आमकां घालून दिला की ताका समजावन हे सकड कार्यक्रम करता आसत. म्हणटना मुखार न्हू श्रद्धया करोति कसनय करचें जाल्यार ते श्रद्धा आसता त्या विशयांत. म्हणटना यो मे भक्त्या प्रयच्छति पत्रं पुष्पं फलं तोयं यो मे भक्त्या प्रयच्छति कृष्ण परमात्मानाची भगवद्गीतेन सांगिल्लें पत्र पुष्प फल तोय हें सकड आमकां परिसरांत करून मेळत जाल्यार जी आमी कशी ताका समर्पण करका म्हणून सांगलें भक्तीन समर्पण करका म्हणून कसलें म्हणल्यार ते सर्व ताणें सृश्टी केलें पुनः ताका सृश्टी करचें अगत्य ताका ताका दिवचें अगत्य ना ताका घेवचें अगत्य ना जाल्यार आमगेले निमित्तान कसन ताका दिवं येता म्हणून सांगलें भक्ती मात्र दिवं येत. म्हणटना भक्ती म्हणत आसल रस तांतूं भोवन घेवन घेवन विशेष रुपार ताका समर्पण केल्यार तो प्रितीन स्वीकार करता म्हणून घेवन. तशी उपनिषदा उपनिषदा म्हणल्यार हिरी आमकां मालगड्यान कसं की आस्ती करून दवरलो आसा आस्ती म्हणून सांगलें दुड्डो भांगर हें सकड न्हय कसं न्हय म्हणून सांगल्यार देव धर्म आचार विचार संस्कार हें सकड आमकां देवान मालगड्यान करून दवरला आस्ती. म्हणटना ಹಿರಿಯರು ಮಾಡಿದ್ದನ್ನು ಉಳಿಸಬೇಕು ಸಾಧ್ಯವಿದ್ದರೆ ಬೆಳೆಸಬೇಕು म्हणल्यार आमगेलें मालगड्यान कसन करून दवरला ही आस्ती सकड आमी रक्षण करता जाल्यार आमगेलें धर्म म्हणटना आमी मुखार सून हें धर्म आचरण करून घेवन घेवन मुखार सून व्हरता जाल्यार एक व्हड जबाबदारी आमकां आसा. म्हणटना विशेष जावन युव पिळगेक एक चांग एक म्हणल्यार एक वाट मलगड्यान घालून दिलेलो आसा. म्हणटना मुखार सून जाल्यार देवाला आराधन की अर्चन की पूजन करून घेवन घेवन विशेष रुपार आमकां जीवन करता तें एक भाग्य देवान दिलेलें आसा. म्हणटना विशेष जावन घेवन आयच्या दिवसाक हांगा एक कल्याण महोत्सव देवाला जाता आसा. म्हणटना आमकां एक सौभाग्य कसलें म्हणून सांगल्यार म्हाका एक विशेष एक जबाबदारी कसं म्हणून सांगल्यार आमी तीन यजमाना भितर हांव एक यजमान जावन आसा. म्हणटना विशेष एक सौभाग्य मेगेलें. म्हणटना आयज दिवसाक हें सकड कार्यक्रम करच्याक एक अवकाश दिले वेंकटरमणा सन्निधानांतु प्रार्थना करता जी कल्याण अद्भुत गात्राय कामितार्थ प्रदायिनी श्रीमद वेंकटनाथाय वेंकटती म्हळ्यार सर्व आमगेलें कश्ट निवारण करचे तरी थंय एक प्रादुर्भाव जालो तसलो वेंकट तागेले एक देवाले एक अनुग्रह आमकां मेळत तसलें एक विशेष अवसर. म्हणटना विशेष जावन आयज दिवसाक कल्याण अद्भुत गात्राय कामितार्थ प्रदायिनी आमगेले सर्व कामना कसन आसा की कोण कोण हांगा भजक एक नडे राबून घेवन तांकां तांगेले प्रार्थना दवरता की तांगेले सर्व कामना परिपूर्ण कोण दिता तसलो तो वेंकटरमण आयज दिवसाक तागेले एक व्हड एक अवसर आराधन करता जाल्यार अवसर आमकां सगळ्यांक मेळ्ळो आसा. सर्व मेळून विशेष रुपार देवाला प्रार्थना चरणांत प्रार्थना दवरया कसं म्हणून सांगल्यार देवाला एक चरणांत प्रार्थना दवरता कसं म्हणून सांगल्यार एक निवारयाशु अनिष्ठानि साधयिष्ठानि माधव आमगेले जीवनांत येवता जाल्यार कसलेंय अनिष्ट आसा म्हणून जाल्यार सर्व अनिष्ट निवारण करून घेवन साधय इष्टानि माधव आमगेले जीवनांत कसन आमकां इश्ट जावका म्हणस की आमकां आमी कसकसन कामित काम कामना जावका म्हणस की सर्व कामनातो अनुग्रह करून घेवन घेवन हें एक विशेष जीर्णोद्धार जावन घेवन घेवन देवाला एक देवान पीठेर बसून घेवन तो वैभव पळोवता जाल्यार एक विशेष अवसर आमकां सगळ्यांक मेळ्ळो म्हणून देवाला प्रार्थना करचाची मेगेले दोन उत्तरांक राबयता. वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश पाहि मां वेंकटेश रक्ष मां वेंकटेश। वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा सकल कारण कारण देवा सकल कारण कारण देवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेंकटरमण गुणार्णवा वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द वेङ्कटरमण गोविन्द सङ्कटहरण गोविन्द अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जांबक निखिल व्याप्त तोय जांबक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक अखिलांड कोटि ब्रह्मांड नायक निखिल व्याप्त तोय जांबक निखिल व्याप्त तोय जांबक मकर कुंडलधर मदन जनका।